ताचे सवे हे मागणे आमी करुया. ज्या प्रमाणे सगळे मनशाकूळ बापाक आपलो बाप म्हणून ओळखून एकामेका बरोबर जेजूचे सांदे कशे भाव भयण कशी आमी जिवंक ही कृपा सगळ्यांक मेळच्याक आतां आमी बरोबर म्हणया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां थाळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. म्हजे भयणीनो आनी भावांनो, हो वेळ आमी जेजू सवे सारलेलो आसा तो आतां आटापून दुसऱ्या पावंड्यार आतां आमी या. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. तर आमी जेजूच्या एकवटान आतां आमचें जिवीत सारया. प्रत्येक खोंड जो आसा तो जावन आसा जेजूच्या जिवितांतलो एक भाग. आमी ताच्या एकवटान हे परी रावया, ताका चिटकोन रावया, आनी ताचें जिवीत आमचें जिवीत करून हे परी आमी अदीक जेजूच्या सांगाता आमचें जिवीत सारया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. सोत मानता देवाक, सोरपोदीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारीथान जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बोवार्थ बोरवासो आनी प्रितीमोग खोलावन जेजूच्या एकवटान सारच्याक सायबीण माय कडेन मागया, आनी त्याच प्रमाणे सगळ्या सांत भक्तां कडेन, आनी आमचें जिवीत अदीक खालतिकायेन जिवंक आनी हे परी ताका एकवटान रावंक आतां आमी मागया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां थाळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्रा मदत सुदरचो पूज जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या वंशवळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्रा मदत सुदरचो पूज जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या वंशवळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्रा मदत सुदरचो पूज जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या वंशवळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. ल्यूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदुतान म्हणलें, रोमान तुका देवाचे चड पुरबायेचे, सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठाय सावस्रा मदत सुदरचो पूज जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या वंशवळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक, बकूल चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर.
मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिचे कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या तळ्यान उदगारून तिणेन म्हणलें, वस्त्र्यामध्ये सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, जे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्र्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. हो म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नोगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळीत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्र्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. हो म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाची सुमूर्ती प्रमाणे ताची शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समर्पूंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, जे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्र्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. हो म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रे मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्र्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. हो म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्यांक. 5. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर. जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. मात्येव 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो, ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण.
आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, चिराज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मेरे कृपेन मेरेले सर्वेस पोच ठाय आसा, वस्त्र्यामध्ये सुदेवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आमच्या बाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लग्न वस्त्र्यांत जेजूची आप परगटणी. जुआंव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मान मेरे कृपेन मेरेले सर्वेस पोच ठाय आसा, वस्त्र्यामध्ये सुदेवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, बाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर. देवाच्या राज्याची परगटणी. मार्कू 1:14-15. जुआवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मेरे कृपेन मेरेले सर्वेस पोच ठाय आसा, वस्त्र्यामध्ये सुदेवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आमच्या बाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर. जेजूचें रुपांतर. ल्यूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामळाचें रूप बदललें, आनी ताची न्हेसण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मेरे कृपेन मेरेले सर्वेस पोच ठाय आसा, वस्त्र्यामध्ये सुदेवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आमच्या बाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर. मिसाच्या बलिदानाची स्थापणी. ल्यूक 22. 19-20. आनी जेजून उणो घेतलो,
देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समर्पूची आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार. हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, चिराज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्रे मदेत सुदोवन सुदोवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनुष्यार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकाणांतले वजांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, बकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर, गेत्सेमनी मळ्यान जेजू मागणें करता. ल्यूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो, आनी दोनीर गळटले रोगताचे दाट थेंबे वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें करतूच शिश्या सशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्र्या मदेत सुदोवन सुदोवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनुष्यार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकाणांतले वजांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, बकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूची मस्करी करतात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोंड मारूंक लायले. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्र्या मदेत सुदोवन सुदोवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनुष्यार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकाणांतले वजांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर, जेजूचे रुपांतर. ल्यूक 9:29. तिसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. माथ्यू 27:28-29. आनी राजपालीच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो, आनी ताचे भोंवती सगळी पलतून एकठांय केली, आनी ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटे तांबडे लाल आवरण घाले, आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो, आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून केंडूंक ताका म्हणटाले, जुदेवांचे राजा, नोमान तुका. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले, सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्र्या मदेत सुदोवन सुदोवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनुष्यार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां,
निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर्सोका सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे मुळ्ळेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, वस्त्या मदें सुदेवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, पापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या अनशळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर्सोगा सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:46 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, वस्त्रे मदें सुदेवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या अनशळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर्सोगा सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. 5 ओर्काचे मिस्तेर. पयलो ओर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें, भियो नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवंत केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती सुवात पळयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, वस्त्या मदें सुदेवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या अनशळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर्सोगा सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो ओर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19 आनी सोम्यान झुजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, वस्त्रे मदें सुदेवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या अनशळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर्सोगा सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो ओर्काचो मिस्तेर. जेजून बसायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचेर देंवता. धर्मदूतांचो इतिहास 2:2 ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो.
ह्या आवाजान ते आसले ते आख्खे गोर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman Maria Kupendele Service Poach Thai South Shamadit Sudotsuput Jesu Bhagyanti Maria Devachi Maya Bapyan Hatimati Kor Athanam Chavan Chadarame Moimamba Pak Kaniputa Kaniputrotmang Adi Athani Sudan Sarada Amen. O Muja Mogache Jesu Bugosam Kamchi Patka Nivaram Kamkanat Levjantli Warsagasulятmang Bukun Sudgur Zasoliang Zoto Orkatsu Mister Mariek Dew Kudiot Mesoit Sorgar Wata Judith Terra Otra Moje Due संवसारांतले सगळे अस्त्रे भितर भोव व्हडते सर्वेस्परचो आशीर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman Maria Kupendele Service Poach Thai South Shamadit Sudotsuput Jesu Bhagyanti Maria Devachi Maya Bapyan Hatimati Kor Athanam Chavan Chadarame Moimamba Pak Kaniputa Kaniputrotmang Adi Athani Sudan Sarada Amen. O Moje Mogache Jesu Bugosam Kamchi Patka Nivaram Kamkanat Levjantli Warsagasulятmang Bukun Sudgur Zasoliang. Pansvo Orkatsu Mister Ankwar Mariek Dew Kud संवसाराची स्वर्गान संवसाराची राणी कोत्ता प्रकाशनी 12:1 तेन्ना स्वर्गात एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सूर्याच्या पोरजोडान न्हेसुल्ली एक बायल, तिच्या पांयां तोड आसलो चोंद्रीम, आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर्सगासुल्यांक बुकून चुडगूर जासोल्यांक. नमान राणी एकाकूची माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी हे विशीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दोयाळचे रातनी तुजी काकूची नदर घाल. तूं कोणवाळे मोगाळ जुलोब आंकवार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. बागयोन देवाचे माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावचे. मागुया देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरण आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. बागयोन ती आंकवार मोरयेची भोव पवित्र रुजाचे मिस्तर आमी नियाळटाव. तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें करूंक मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपली ल्हानवीक चाकुन्नीचेर ताणें दिश्ट घाली. वया आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता. पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोतल्यांक दिसपडायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळक्यांक उंच उबारता. मुखेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोदता. क्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामान ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणा घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. Amaye, Yomaye, Ge amkan tuja gopal. Amaye, Yomaye, Ge amkan tuja gopal. म्हजे भयणीनो भावनो, आतां आमी तिसऱ्या पावंड्यार ह्या मागण्याच्या आमी प्रवेश करुया. ताचे सोबे आमी जियेता.
भोंवताव आनी आसा. तो आमचे सोबे आनी आमी ताचे सोबे, आमी ताचे कुडीचे सांदे. आनी हे परी हांवच न्हय, आख्खी सृश्टी ताचे कुडीचेच सांदे आमी. तर हे परी देवा सोबे आमचे जिवीत आसा. आमी सगळे जाणांक एकवटून आसा. पूण हो एकवट फकत जेजू वरवीं घडोवंक शकता, कित्याक तो जावन आसा शब्द, आनी शब्दा वरवीं सगळें घडोवन आयिल्लें आसा. आनी सगळें ताचे पासून घडोवन आयिल्लें आसा. सांतिस्मो साक्रामेंताचेर आनी ताची किरणां कुबेची, धोयेची, काकळुची आमचे सगळें शिरोवन आमकां तो नितळकाय हाडटलो. जी पाळां पातकाची आजून आमचे सगळें भितर रुजून आसात, ती सगळीं तो उमटून काडून आमकां भितरल्यान स्वतंत्र करता. आनी हे परी ताच्या जिवितान आमकां अदीक खोलायेन भाग दिता. जेजू हार खांतीन वास तुका. आनी आतां हे परी ताचे सगळें हो आमचो वेळ सारया. जेजू, तुज्या एकवटान तुवें आमकां बाळगून दवरल्याय. तुजो पवित्र आत्मो आमचे सोबे आसा. आनी तुवें आमकां सांगलां, जी कोण तुका एकवटून आसात ती बापाकूय एकवटून आसात म्हणून. कित्याक तूं जावन आसाय वाट, ज्या वाटेंतल्यान तूं आमकां बापा सोबे हो एकवट घडोवन हाडटाय. तर म्हज्या मोगाळा जेजू, तुज्या एकवटांत आमी बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबे एकवटून हो वेळ आतां सारूंक लागल्या. अदीक खोलायेन आमी तो सारच्याक तुवें आमकां कृपा दिल्याय. आनी कृपेन बरोवन आमी तुका आतां बसता. सगळीं जाणां जेजूक आमी नमस्कार करया. काळजान थावन साश्टांगी पडून पर्यंत आमी ताका हो नमस्कार करया भितरल्या भितर. प्रत्येक सुस्कार सारको खोल जावन दी. सारकी भरोन आमी आमचे कुडींत सगळे आमचे सोबे आसा तितले जेजूच्या ताब्यान सुस्कार भायर सुट्टना आमी करया. आनी परी ताच्या एकवटांत तो आमचे भितरूच आसा, ताका चिटकोन रावया.
जेजू, तुझे सोबे आमचे सगळेच जिवीत सारखे भायर काडून तुजेर दवरलेले आसा. पूण ही कृपा तुवेंच आमकां दिल्या, कित्याकूच चिटकोन रावना जावंक. फकत तुकाच, तुज्या नांवांत आमचें जिवीत सारचें.
तुकाच आम्ही आमचे कुडींत अणभवता आनी तूं आमचेच न्हय सवे पूण सगल्या सृश्टींत तूं आसाय आनी सगली सृश्टी तुजे सवे आसा. जेजू ह्या एकवटांत आमच्या जिवितांत आमी सारता. Jesu, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, तुका महिमा, तुका आर्गावंदो, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन, उपकारार्थं करता आमी गायन. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. बोडव्यांचोर तुका भोजन करता, आख्खे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता, सगळी रचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. सूर्या दोगान फुलतात भोंगे फुलां, तुझ्या मोगान पेटतात आमची काळजां, सासणां गाजू आमची आर्गां गितां. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू.
सुर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सुबीत ताणें केली ओचोरिया उजवा त्याच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवून दिली शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली आख्खे पृथ्वे गोंडगोणान सर्वेस्पराच्या मानाक खुशाल गितान घडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड किन्नऱ्यो हातान धरून वेगवेगळी वाजोंतरां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव तुरतुरे सिंगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची थोणथोणीत वांखणी कर देव प्रमाणीक म्हूण तुमी जाणत तर हें खरें म्हूण समजात की जांचें जिवीत प्रमाणीक ती सगळीं ताचे थावन जल्मल्यांत पळयात बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केलें कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आतांच थावन आमी देवाचीं भुरगीं पूण फुडाराक आमी कितें जातलें तें आजून पर्यंत उगडापें जालें ना पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातले कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले हाची आमकां खात्री आसा जसो जेजू निबेल शुद्ध तशी ताचेर वो वरवास धरून आसात ती सगळीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात जो कोण पातक करता तो सुमूर्तीक पाठ करता कित्याक पातक म्हणल्यार सुमूर्तीक पाठ करप तर आमची पातकां काडून उडोवंक तो आयलो आनी ताका कसलेंच पातक ना म्हूण तुमी जाणत ताचे सोबे रावता तो मनीस पातक करिना पूण पातक करता ताणें ताका पळोवंक ना आनी वळखूंकूय ना ताचे सोबे रावता तो मनीस पातक करिना प्रत्येक सुस्कारांत आमी आमची चिंतना भावना चाल आठवणी सगळें ताचे सोबे दोत्ता आनी कसलेंय चिंतप आमचे सोबे उपरासलें जाल्यार रोखडेंच तें जेजूच्या ताब्यांत आमी करून तातूंतली आमकां सुटका मेळटा आनी तो आमचे सोबे आसा ताका आमी अदीक खोलायेन अणभवता पळयता आयकोता आनी ताचे सारके आमी जियेता दुसऱ्या दिसा जुआवान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आनी म्हणलें पळयात हो देवाचो मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हणलां म्हजे उपरांत कोण एकलो येता पूण म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हजे गुण व्हड हांवूच ताका वळखनासलो पूण ताची वळख इस्रायलाक दिवंक हांव उदकान स्नान दीत आयलां आनी जुआंत अशी कवायती दिली पारव्याच्या रुपान स्वर्गांत थावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर थारलो
तो हांवें देखलो. हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण जाणेन म्हाका उदकांत स्नान दिवंक धाडला. ताणेन म्हाका म्हणलें, जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी थारलोलो देखशी, तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हें हांवें देखलें आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गवाय दितां. मोकळा जेजू, तो सदांच तुजे कुडीक, तुज्या सांद्यांक विस्वाशी. जितली आमी तुज्या एकवटान तुजे कृपेन बरोन जियेता, तितलो तूं आमकां शुद्ध निर्मळ करता, आमकां प्रमाणीक करता. कित्याक तुजें प्रमाणीकपण आमचें सगळें आमच्या जिवितांतल्यान, आमच्या चिंतनांतल्यान, आमच्या कर्तुबांतल्यान दिसून येता. आर्गां महिमा वाखाणणी तुका जेजू. सगळ्या तुज्या सांद्यांक, आमच्या भाव भयणांक आमी तुजे सरशीं दवरता जेजू. जी कोण आपल्या जल्माचो दीस मनयता, तांचे पासून मागता, तांकां तुज्या एकवटान दवरता आनी पयलीं तूं तांकां पातकांतलो सुटका दितलो आनी तांचें जिवीत अदीक प्रमाणीकपणान सारूंक तूं तांकां मदत करतलो. कित्याक तूं तांचें सगळें जियेताय म्हणून आमी तांकां सगळ्यांक तुजें सगळें तुजें स्वाधीन करता. कृपेन भरून कितल्याच जाणांक तुवें आपोवणें दिलें काजाराचें. तांचें आपलेपण तुका समर्पून तुज्या देवपणान ती एकवटान तुका रावन तुवें जसो मोग केलाय ते भशेन तूं तांचें सगळें करून राव आनी तांकां तुज्या एकवटान आमी दवरता जेजू.
जी कोण दुयेंत आसा तितले पासून आमी मागता. तरेतरेची दुयेंसां कुडीच्या पावंड्यार, मनाच्या पावंड्यार, आत्म्याच्या पावंड्यार आनी संबंधाच्या पावंड्यार ती सारकी ना तितल्याकूय आमी तुजे ताब्यांत करता. ताका तूं स्पर्श करून पेखोवणी दी. गोठायन तुजे बोर. ह्या सगळ्यांक तरेतरेच्यो गरजो तांचे मदें आसा तितल्योय तुजे सगळें धरून जितून तांकां स्पर्श कर आनी भितरल्यान तांचे कुडीक मनाक वतल्यान सुटका आनी सोडवण फावो कर. तुजो मोग तांचे सगळें आसा तो उगडापो कर आनी तांचें जिवीत तुज्या पवित्र आत्म्याच्या आसम्यान चडय. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकिल्ल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमीन. संस्काराक इतल्या व्हडत्या सासणांगी नमन कोत्ता. सोडून दिवं नादल्यो रिती सेवा दोग नवो दोत्ता. सैमाचे विशय आमचे घुसपट्टात गुटा मुखार. तिरवाडो आमचो बावा सैमोरते विशय दिला. प्रितीच्या बापाक आमच्या जैती बोध पुताक ताच्या. मुरगोटून काळजांत तोंडां वंदुया वाखाणुया. उंचोल्या तांचे मदलो मोगाच्या पवित्र आत्म्याक संस्कार खालतेपणान मान दिवया सासणां सासणां. तुवें तांकां सर्ग चोवणो दिलोय सगळ्या स्वादाचो थोय. मागुया देवा एका वचपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं तामण आसतना तुजे सोडमणण्याचें फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू
जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोहिमा तुका गावंदोन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवून कोता आमी गायोन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 बोडव्यांचोर तुका बोजोण कोत्ता आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रोचना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 सूर्याचो रिमानी तारांचो मोग उजवाड फांकोन पोरकोण कोत्ता तसो तूच मा सूर्या आमी पोरजोळ तुजो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 सूर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां तुझ्या मोगान पेटतात आमची काळजां सासणां गाजू आमची आर्गां गितां प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सुरकेंचे बापा आर्गां दिनवास मोहिमा वाखाणणी तुका कित्याक जेजू सोवें आमी तुजे सुरशी पावता तुजे सुरशी आमी येता कित्याक जेजू जावन आसा आमची वाट ताच्या स्वतांत आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक उगडापें जाता की आमी ताचे खेरीत सांदे आनी हे परी आमी ताच्या एकवटांत आमी आमचें जिवीत सादता जेजूच्या नांवांत आमी रावता आनी भुरग्यां भाशेन आमी आमची चिंतना भावना तुचेर धरून जेजू भितरल्यान सादी खालती जावन तुका एकवटोन आमचें हें जिवीत सादता आनी प्रत्येक घडी प्रत्येक सुस्कार तुज्या एकवटान आमी सादता तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो कोंत घेवन आतां आमी जेजूच्या एकवटान रावया. ताणें आमकां सांगलां म्हजे सोबें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सोबें रिगून रावता. तर सायबीण माय भाशेन आमी खालती जावया. जी कोण खालती जाता तो तांकां उबारतलो तांकां तो
आपल्या जिवितान भरून आमकां सुटका सोडवण समाधान दितलो. तर ह्या वेळार जेजूच्या एकवटान आमी प्रत्येक सुस्कारांत सारया. ह्यो एक मणी जावन आसा प्रत्येक सुस्कार, आनी हे परी आमी ह्या कोंताचेर 59 वेळा जेजूच्या एकवटान आमी रावन अदीक आनी अदीक खोलायन प्रत्येक सुस्कारांत ताच्या जिवितान आमी आसाव ते आमी अणभवया. सुस्कार भायर सुट्टना जेजूच्या नांवान तो भायर काडात. जेजू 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 जेजू. दुसरो सुस्कार मागीर जेजूच्या बरेपणान बरोवन येवया. जेजू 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 जेजू. सुस्कार भितर घेतना कांय म्हणपाचें ना, फकत ताका अणभवया आमी. आमच्या आत्म्याच्या आसण्यांत तो आमच्या कुडींत आनी मनांत त्या आत्म्यान बरोवन येता. हे परी ताच्या नांवांत ताच्या एकवटान आमी हो वेळ सादतना आमचे सगळे कसलेंच पातक आनी येवचें ना, कसलेंच भासकळपण येवचें ना. सगळें तें ताचें दवरलें की तें नपयत जाता. ताच्या पवित्रपणांत आमी भाग घेवंक लागता, कित्याक तो आमचें सगळें आसा. तो जावन आसा आमचें मूळ जिविताचो. तर ताका एकवटान आमी हो वेळ सारया. आनी आमी जितली ताका एकवटान रावता तितली आमी नपयत जाता आनी तो आमचें सगळें वाडत वेता. आमचें तें आपलेपण ना जाल्यार आमी ताचीच हातयारां, ताचीच कुडीचे सांदे जाता. आनी हो सांदो चाकराचो कसो जियेता सदांच खालतेकायेन आनी ल्हानपणांत, आनी देवाक सगलो आपलो सहकार करीत रावता. जावं म्हजी सवय तुज्या उतरा प्रमाणे, म्हाका जाय पळय तशें न्हय, तुका जाय पळय तशें तूं घडोवन हाड म्हाका.
जेजूच्या एकवटान आमी हो वेळ सारलेलो आसा. सुस्कार भायर सोडटना आमी मोत्तांव जेजू सोबें आनी जेजू सोबें आमी पुनर्जीवन जाता तर आमी न्हय जेजू आमचे सोबें जियेता. ह्या जेजूक आमी एकवटोन तेरसांतल्यान हाजीर जावया. पूण आतां ताच्या एकवटान आसा म्हणटोच हांव तो ताका एकवटोन आसा. म्हजे सोबें सगळी रोचना सगळो मनशाकूळ ताका एकवटोन आसा. म्हणून ते भाशेन आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान सारतना ताचें नांव पवित्र जावं, ताचें राज आमचे सोबें येवं म्हणून आतां आमी जेजू सोबें मागया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. म्हणून भावनो, जेजू आमकां सदांच एकवटान आसा. तो आमचे सोबें संवसार सोंप पर्यंत आसा. तो आमकां केन्ना सोडेन. तो विस्वासी आमकां, कित्याक आमी ताचे कुडीचे सांदे. जशे भशेन आमचे कुडीचे सांद्यांक आमी राखता, सांबाळटा, ताचो परामर्श कोत्ता, तेच भाशेन तो आमकां कोत्ता. तो आमकां ताचे सुरशेनी पयस वचोंक दिना. पूण आमी वता, आमी हिसकून आमी ताचे सुरशेनी पयस वता. पूण तो आमकां सोडिना. ही चोरी गेली जाल्यार तो आमचे सोबेंच आसा, कित्याक ताच्यान आपणाक नाकारूंक जायना. तर ये परी ताच्या एकवटान आसा म्हणटोच आतां आमी ताच्या जिवितांची घोडितां आसा, तांचे नियाळ करून तो म्हजे सोबें आसा आमी ताका चिटकोन रावया तेरसांतल्यान. आनी दुसरे भशेन सायबीण मायन आपले खालती खायन ताका ताची येवजण पळोवन सगळें घडोवन येवन दी म्हणून अशे अनुभवान तिणेन सहकार केलो. तेच भाशेन आमी सहकार करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. सोत मानता देवाक, सोरपोदीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बोरवासो आनी प्रिती मोग अदीक खोलायेन जेजूच्या एकवटान आमी सारच्याक सायबण कडेन एक आमचे बाप्पा ती नोमान मेरी म्हणून विनंती करया. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवं दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नोमान मेरी कृपेन मेरेले सुर्वेस पोवचे ठाय सावस्र मध्ये सुदंच पूज जेजू. भगवान मरे देवाची माया बापया हाजेर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. नोमान मेरी कृपेन मेरेले सुर्वेस पोवचे ठाय सावस्र मध्ये सुदंच पूज जेजू. भगवान मरे देवाची माया बापया हाजेर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. नोमान मेरी कृपेन मेरेले सुर्वेस पोवचे ठाय सावस्र मध्ये सुदंच पूज जेजू. भगवान मरे देवाची माया बापया हाजेर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आतां आनी सदां काल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड पोर बायचे सुर्वेस पोर तुजे सोबें आसा.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनीत पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपन मरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदत सुदोइन सुदोच पोच जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बाबया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मन्ना चेडार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्याक आतां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां कोणांतल्या उजांती वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड कर असलोल्यांक दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें अस्तुऱ्यां मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपन मरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदत सुदोन सुदोच पोच जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बाबया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मना चेडार मेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां कोणांतली उजांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलोल्यांक तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेगरांत दुर्बलपणान जेजू जल्मता लूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोडे पुताक जल्म दिलो आनी ताका खाणावळीत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपन मरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदत सुदोन सुदोच पोच जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बाबया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मना चेडार मेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्यांक आतां सदां काल आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां कोणांतली उजांती वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलोल्यांक चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात लूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती परमणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोरपूंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपन मरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदत सुदोन सुदोच पोच जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मना चेडार मेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्यांक आतां सदां काल ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां कोणांतले उजांती वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलोल्यांक पांचवो संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपन मरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदत सुदोन सुदोच पोच जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मना चेडार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां कोणांतले उजांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलोल्यांक 5 उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान मात्यो 3:16-17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच सर्ग उगडलो
आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो, ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायनेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरेले सर्वेस्पोचे ठायन सावस्र्यामध्ये सुदन सुदोच पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या दार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्याक. आतां सदां काल आमेन. ओम म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न वस्त्र्यांत जेजूची आप परगोटणी जुआं 2, 4 ते 6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तुरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां, म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसली, दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायनेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपन मरेले सर्वेस्पोचे ठायन सावस्र्यामध्ये सुदन सुदोच पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या दार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओम म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परगोटणी. मार्कू 1:14 ते 15. जुवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाचे शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायनेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरेले सर्वेस्पोचे ठायन सावस्र्यामध्ये सुदन सुदोच पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या दार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओम म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो ऑर्काच उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचे रुपांतर. लूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामोळीचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायनेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां ना. नमान मरे कृपन मरेले सर्वेस्पोचे ठायन सावस्र्यामध्ये सुदन सुदोच पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या दार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्यांक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. लूक 22:19 ते 20. जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंजी आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार. हें म्हजें रगत हांवें तुमचे पासत वारोवचें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 दुखीचें मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर. गेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें कोत्ता. लूक 2:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळटोल्या रोगताचे दाट थेंबे वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तूच शिश्यां सुरशीं उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरे सर्वेस पोच ठाय सावस्या मदत सुदोच पूज जेजू. भाग्यवन मरे देवाची माये बापया आदी नदी कोर आतां आमच्या मनाच्या डारमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्यांक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्यो मस्करी कोत्तात. जुआंव 19:1. तेदना पिलातान जेजूक धरून ताची जेर बोण मारूंक लायले. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरे सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदत सुदोच पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या डारमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांटेचो मुकुट घालतात. माथ्यू 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलथूण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घाले आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका खेंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरे सर्वेस पोच ठाय सावस्या मदत सुदोच पूज जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या डारमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे मुळ्ळेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरे सर्वेस पोच ठाय सावस्या मदत सुदोच पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या डारमेन. महिमा बापाक म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
Noman Maria Kurpen Maria Service Porchatai Sao Srimadat Sudan Sudot Jesu भगवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाचे डारमे Moima Bapak and Putak and आदी Puetratmian आता सदां काल आमेन O Moja Mogachi Jesu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Konantli Ujantli Word Sorgasogleatmian Bukun Zordgur Zaslolian 5 Orkache Mister Poilo Orkachu Mister आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें भियो नाकात खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जीवन केलो तो हांगा ना ताका दवरलेली ती स्वाद पळयात आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Noman Maria Kurpen Maria Service Porchatai Sao Srimadat Sudan Sudot Jesu भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाचे डारमे Moima Bapak and Putak and Puetratmian आदी आता सदां काल आमेन O Moja Mogache Jesu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Konantli Ujantli Word Sorgasogleatmian Bukun Zordgur Zaslolian 5 Orkache Mister दुसरो orkaचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा मार्कू 16:19 आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Noman Maria Kurpen Maria Service Porchatai Sao Srimadat Sudan Sudot Jesu भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाचे डारमे Moima Bapak and Putak and Puetratmian आदी आता सदां काल आमेन O Moja Mogache Jesu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Konantli Ujantli Word Sorgasogleatmian Bukun Zordgur Zaslolian तिसरो orkaचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता धर्मदूतांचो इतिहास 2:2 ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो ह्या आवाजान ती आसले ते आख्खें घर भरलें आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Noman Maria Kurpen Maria Service Porchatai Sao Srimadat Sudan Sudot Jesu भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाचे डारमे Moima Bapak and Putak and Puetratmian आदी आता सदां काल आमेन O Moja Mogache Jesu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Konantli Ujantli Word Sorgasogleatmian Bukun Zordgur Zaslolian चवथो orkaचो मिस्तेर मारियेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता जुडीत 13:18 म्हजे दुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुरे भितर बोवडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Noman Maria Kurpen Maria Service Porchatai Sao Srimadat Sudan Sudot Jesu भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाचे डारमे Moima Bapak and Putak and आदी Puetratmian आता सदां काल आमेन O Moja Mogache Jesu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Konantli Ujantli Word Sorgasogleatmian Bukun Zordgur Zaslolian 5 orkaचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी कोत्ता प्रकाशनी 12:1 तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली सूर्याच्या पोरजोळान न्हेसलेली एक बायल
तिचे पांय तोळा आसलो चोंदरी आनी तिचे माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. Noman Maria Kupen Maria Service Pojata and South Semadet Sudan Sudan Support Jesu. भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या दारमे. Moima Bapak and Putak and Putrotmyan. आदी आतां सदां काल आमेन. O Mojamogache Jesu, Bugosam Kam Chipatkan, Nivaram Kam Konatle Ujanti, Warsorgat Sogriotmyan, Bukun Surguru Aslelang. Noman Ranie, Kakultimae, Tutske Amche Jivita Amruta ni Borwaso. आम्ही परदेशी येवची बाळका तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोयल शरातनी तुजी काकृची नदर घाल. तुकोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेसू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मोरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे बोव पवित्र रुजारचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशी कर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर्व धरतल्यांक दुस्पडायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळक्यांक कोंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. क्रेस्तांक रिकामे हातांनी परत धाडटा. आब्रामाक तांचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणा घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन. पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेजूच्या जिवितान आतां सारकी आमी गोच भरून आयिल्ली आसा. कित्याक जेजू आमचें सगळें सदांच आसा आनी आतां आमी ताचें सगळें इकुर्पेन बरोवन सायबीणम्या भाशेन ताका हाजीर जालेली आसा. ही कुर्बा आमकांय मेळ्ळ्या. आमी खालतीकायेन आमचें जिवीत सादता. देवा, तूंच तुज्या उतरा परत म्हजें जिवीत घडोवन हाड आनी तूंच म्हजें सगळो वावर कर. हे परी आमी ताका पूर्णपणे 100% सहकार करीत जियेता. आनी आतां तो म्हजें सगळें आसा आनी हांव ताचें सगळें आसा. म्हजेंच सगळें न्हय, सगळे सृश्टीन सगळ्या मनशा कुळा मदें तो तेच भाशेन आसा. फकत आमी आजून जागृत जावंक ना, आजून न्हिदून आसा. तर आमी जागृतायेन हो वेळ ताचे सगळें सारया. आमचे दोळे सांतिस्मू साक्रामेंताचेर थिरावया आनी ताची किरणां कुरपेची, दोयेची, काकुळीची, समजिकायेची, मोगाची आमचे सगळे शिरोन आमकां तो नितळकाय हाडटलो. ती पाळां आजून पातकाची आसा तरेची, ती सगळी तो उमटून काडटलो आनी आमी ताका दिवया. कित्याक जावं म्हजी सगळें तुज्या पुत्रा परमणे म्हणटा म्हणटो तो काडटलो ते आनी ताकाच ते सगळें ओपून दिवया. तो तें घेवन आमकां नितळकाय हाडटलो. हे परी आमचो वेळ आतां ताच्या एकवटान सारया.
मोगाळा जेसू, तुझे आसोप आमचे सोबे आमी अणभवता. आपल्यापणांतली तुवें आमकां निवारली. प्रत्येक सुस्कारांत तुज्या एकवटांत आमकां जियोंक तुवें आमकां कृपा आनी मदत आनी शक्ती दिलेली आसाय. आमकां आनीक कांयच दादोसकाय खुशालकाय आणिना, फकत तूंच. आमचे वस्तुकी जियेली म्हणटत आमी आमचें जिवीत कश्टान बोत्ता. आनी ताका लागून सगळे संकश्ट आमी आमचेर ओडून घेता. पूण जेजू, तुवें आमकां तुज्या पवित्रपणान भाग दिलाय म्हणून उपकारी काळजान आनी भावार्थान तुका आमी नमस्कार करता. साश्टांगी पडून मनांतल्या मनांत पुऱ्यान तुका आमची तकली तुजेर पांयाचेर धरून तुका आमी नमस्कार करता. तुका आमी बसता आनी तुजें व्हडपण आमी परगट्टा. म्हज्या जिवितान तूं सायबा म्हजो दोनी आनी म्हजो देव. जेजू,
आतां म्हजे दोळे तुजेरूच स्थिरावन तूं म्हजें जिवीत जेजू. Cristaच्या आत्म्या म्हाका पोवीत कर, क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारण कर. क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका दादोस कर, नाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका दादोस कर, नाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. पोवीत कोश्टानो म्हाका गोट कोरा, तूं बोरव्या जेजू चिंतान म्हाका. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, वेगळो हांव सोरूंक कोदेंच दिवनाका. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, वेगळो हांव सोरूंक कोदेंच दिवनाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मोर्नाच्या वेळार तूं म्हाका पळय. तुजे सोरचियो तूं म्हाका फोर्माय, मोगता सांगाती तुका वखणच्या. तुजे सोरचियो तूं म्हाका फोर्माय, मोगता सांगाती तुका वखणच्या.
देवा, राजाक तुझें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे परजेची मुनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. ताच्या काळार वस्तुली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसोसोर शेकानशेक ती तोगतली. एका दोर्याथावन दुसऱ्या दोर्यापर्यंत, न्हंयेचे देगेर थावन पृथ्वीच्या सिमापर्यंत ताची राजवट चलयतली. तार्शीसाचे आनी दीप जुव्यांचे राजा आपलो राजदंड घेवन ताचेशी येतले. ताका दाना काणिको घेवन पावतले अरेबियाचे आनी इथिओपियाचे राजा. ताचे मुखार सरपट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतली सोर राष्ट्रां. उलो मारतल्या गरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुर्बळांक तो पावतलो. दळदिराची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. उठ, पोरजुळीत जा, उदेलो सुर्या. जरी पृथ्वीमेर अजून रात चलता आनी पोरजांचेर काळोख विस्तारला, तरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोळटा. तुजेर सर्वेस्पर आतां वयर सोदता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांकता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक. तुज्या उदेवाक, ताच्या पोरजोळाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सरभोंवती फिरय, सरभोंवती पळय. एकठांय जावन सगळीं तुजेशी येतात. पयस सोट्यां येतात. सगळे पूत तुजे आनी तुज्या धुवांक अंतरदोदीन हाडटात. अजाप जावन सगळींच पोरजोळीत जातली. ओय, तुजें काळीज दादोशी जातलें. तो तुजे उंटयेंत सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्तकाय राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भरूंक हिंडांनी येतली उंटां, मिद्यानांची आनी एफाची. शीप भायर कोर्रां, शेबा थावन येवन भांगार तूप हाडून देवाची स्तुती गायतली सगळीं. देवान तुमकां फुंक्याचें देणें दवरलां. तें तुमकां पावचें मुन्यारपण ताणें म्हजे आदीन केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें. आनी हांवें
तेंच थोड्याच उतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करूंक देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकांच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना, पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या भाग्यवान धर्मदुतांक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभवर्तमाना उदेशी क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत ओन भावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे ते सांदे जाल्यात आनी तेच भासावणेंत तांकांय वांटो आसा. सुम्याचे नखेत्र उदोवलेले पळोवन आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्या. हेरोड राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेयाच्या बेतलेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत उद्दोंती थावन कांय विद्वान जेजू जाल्याक आयले आनी अशें ताणें विचारलें, तोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचे नखेत्र उदोवलेले आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोड राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुसलेम समेस्त मुखेल याजनिकांक आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्रांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसा ते विशयी तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. ताणें ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेमांत, कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरलां. आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें सगळ्यावून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे थावन निपजवतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोरचेक गवंड्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानाक कुशीन आपूण व्हरून नखेत्र केन्ना दिश्टी पडलें ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेमाक धाडटना
म्हणलें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे जावन म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी ताणें उदेताना देखलोले ते नखेत्र तांचे मुखार वचूंक लागले आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावन थांबले. नखेत्र पळोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळूक आपली आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सरपुटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी समर्पिली: भांगार, दूब, गोंदरोस. पूण हेदरूय दिशी परत वचना जावंक देवान ताका सपनांत शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसांत ते परतले. जेजू, जितलो हांव म्हजे दोळे तुजे थिरायता आनी जितली तुजी किरणां म्हजे सगळे भितर सरोन म्हज्या भितरल्यान म्हजें जिवीत काळीज उजवाडायता, तातूंतल्यान म्हाका आयज एक स्पश्ट जाता की बापाची येवजणे प्रमाणे सगळें घडटा. ताची येवजण आसा ती लोक तुका एकवटान रावत तर ते येवजणे प्रमाणे जिवीत आपलें सादतलो आनी तुका सहकार करून सुर्गेचें राज तांचे उद्देशी बांदून येतले.
आनी तरी पूण तूं केन्नाच तूं येवजून निर्फळ जावंक दिवचो न्हय. आमी तें निर्फळ करीत आमचें सगळें आनी तरी पूण तूं आमकां सुटकान सोडवून दिताय. इतलो तूं आमचो मोग कोत्ताय जेजू. आर्गां दिनवास महिमा वाखाणणी तुका. तुजे एकवटान रावन जेजू सगळी तुजे कुडीची हातयारां सांदे नोकरां चाकरां ह्या सगळ्यांक तुज्या ताब्यांत कोत्ता. आनी आयज आपल्या जल्माचो दीस जी संभ्रमतात तांकां सगळ्यांक तुज्या एकवटान दवरता. तूं ताका स्पर्श कर आनी कुडीची मनाची आत्म्याची पेखोवणी ताका दी. तेच परी जी पार्टनर सोदतात आनी आजून मेळोंक ना ताका फावो कर. मेळ्ळां ताका काजाराच्या संबंदांत तुज्या एकवटान ताका बाळगून दवर आनी तुजे सगळे एकामेकाचो मोग करूंक तांकां कृपा दी. आनी तर हे भाशेन ती जियेना जाल्यार तांकां तूं आतां तुज्या एकवटान हाड. ताचें जिवीत परिवर्तीत करून तूं ताचें सगळेंच जा. जी दुयेंत आसात कुडींत थोडीं जाणां बाकीची मनांत बाकीची संबंदांनी बाकीची आत्म्यांत तरेची दुयेंसां ताचे मदीं आसात. तितली जेजू तुजे ताब्यांत करून तूं तांकां स्पर्श कर. कित्याक तूं तांचे सगळें जियेताय. तूं सगळें ताचें जाणय. ताची मनां उजवाडाय आनी तांकां तुज्या एकवटान रावंक कृपा दी. कित्याक तुजें सगळें एकवटान रावत तर बाकीचें सगळें नपयत जातलें आनी तुजें बरेंपण तांचें सगळें वाडटलें. हो गूट तांकां शिकय जेजू. पातकांत जियेतात तितल्यांकूय तूं स्पर्श कर जेजू आनी ताचे काळीज परिवर्तीत करून तुज्या मोगान तें पेटय. जांची मेलिल्लीं आसात तांकां बुजवण दी. जी प्रवास करूंक ताची दणवण चालू आसा ताका बरे भशेन प्रवास करच्याक सगळें थाऱ्यार येवच्याक आमी ताचे कडेन विनंती करता. ताचें आयक बाबा. आनी सगळीं बाकीची इंतेसां आमच्या मनांत आनी काळजांत धरून जेजू तुजें राज आमचें सगळें
तूं स्थापन कर आनी आमचे वरवीं दुसऱ्याय बरोबर ताकाय तुज्या मोगान ओडून घेवंक आमकां गोठाय दी. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. संस्काराक इतल्या व्हडक्या साश्टांगी नमन कोत्ता, सोडून दिवं नादल्यो रिती, सेवा दोर नवो दोत्ता. सैमाचे विशय आमचे घुस्मटात गुटा मुखार, थिरवाणो आमचो बावा, सैमोरते विशय दिना. प्रितीच्या बापाक आमच्या, जैतिवो पुताक ताच्या, मुरगोटून काळजांक तोडा, वंदुया वाखाणुया. चोल्या तांचे मोदलो, मोगाच्या पवित्रात्म्या, संस्कार को खालतेपणा, मान्युया सासणा सासणा. तुवें तांकां सुर्गीचो उणो दिलोय, सगळ्या स्वादाचो उणो तो. मागुया देवा, एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुजे कश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तावडासणाचो सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. Cristacia otmia, maga povit kor, Cristace kudi, mocen taron kor, Cristacia rokta, maga dados kor, Nanoi maka utkan konvolacha, Ovit kostano maka kot korat, Tu borvia Jesu cintan makai, Tu jagayani, tu makalipoi, veglo ausorung, kodins diunakau. Tu jagayani, tu makalipoi, veglo ausorung, kodins diunakau.
Jesuci yung tu maka formai bokta sanati tu kawakarcha tu Jesuci yung tu maka formai bokta sangati tu kawakancha. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सुरकींचे बापा, जेजू तुझ्या पुता बरोबर आमी तुका वाखाणटाव, दिनवासताव, तुजी मोहिमा गायताव. जेजू, तुजी उतरां पाळूंक तुवें आमकां आपोवणी दिलाय आनी आमकां कुरपेन भरल्याय. वो सहकार करच्याक तुवें आमच्या काळजांनी ही भावना उत्सुकतेची घातले. आमी तुका आशेताव, आवडेताव, पूण खरेपणी प्रत्येक वेळ फकत तुज्या एकवटान पूर्णपणे जिवंतपणे 100% तुजे सवेन तो घालून हे भाशेन जिवंक आमकां कृपा, कोठाय, शक्ती आनी तूं सगळें बरेंपण फावो कर. हे परी आतां आमचो वेळ तुज्या एकवटान आमी सादतां. तुवें आमकां सांगलां म्हजे सवेर रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवेर रिगून रावतां. हो रिस्पॉन्स कसो दिलेलो आसा. पयले सुवातेर जो हांव बावतिस्तान म्हणलें हांव उणो जायत वचूंक जाय, तूं वाडत वचूंक जाय. सायबीण मायन हांव चाकोर जावं म्हजे सवेर तुजे उतरां प्रमाणे. पावलून क्रिस्ता सवें आसा तें सगळें नवें, आदलें तें गेलें, आतां फकत क्रिस्त तुजे सवें मरो, तुजे सवें पुनर्जिवन जावन तूंच म्हजे सवें आसाय. आनी तूं आसाय जाल्यार तूं बापायक तुजें सगळें काळीज दिताय. आब्बा, बापा म्हणून तुका एकवटून रावता. आनी तुजो पवित्र आत्मो तुजे सवें आसलेलो तो आमचे सवें आसा म्हणून आमी आत्व्या भासांनी उलोवन ते मागणें खोलायन करून तुजे सांगात सगळो वावर आमी आयच्या दिसा तूं कोत्तलोय, आमी तुका सहकार कोत्तले. हे परी आमचें जिवीत घडोवन येवं दी. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, ह्या थोड्याच वेळान आमी जेजूच्या एकवटान पूर्णपणे रावया. कोंत घेवया आनी प्रत्येक मणीचेर जो एक सुस्कार जावन आसा तो 100% जेजूच्या एकवटान आमी सारया. पुलमोनीस बरोवन येवनी वयरथान सकल वयर हे भाशेन आमी रिकामी करीत रावया. बाकीचें सगळें तो थाऱ्यार हाडटलो. आमकां सगळ्यांक सावध भलायकी जाय न्हय. जेजू जावन आसा आमची सावध भलायकी. ताका एकवटून रावलें, बाकीचें सगळें आमकां मेळ्ळें.
प्रत्येक सुस्कारांत आमी जेजूच्या एकवटान आसात. बापा सोबे जेजू सोबे पवित्र आत्म्या बरोबर आमी तेंची येता. प्रत्येक सुस्कारांत आमी आसाव ते पवित्र आत्म्यान आसाव. जेजूच्या एकवटान रावता आनी तो आमकां बापा सोबे एकवटून दवरता. जेजू तूं आमचे सोबे आनी आमी तुजे सोबे आसा. हांव वय एकूच धाकटलो कुडीचेर तुजे सांदो, पूण हांव तर तुका एकवटून रावलो जाल्यार आख्खे मनशाकूळ आख्खी आमची कूड जी तुजी आसा ती तुका एकवटून रावता. एक तर पूर्णपणे रावलो कृपेन बरोवन हे सगळें म्हजे सोबे घडोवन आयलें आनी हांव तुजे सोबे पूर्णपणे एकवटून जियेलो जाल्यार बाकीचीं जी येतात आनी तांकां सगळ्या जाणांक तुज्या एकवटान धरून आतां आमी तुजेंच मागणें तूंच आमचे सोबे म्हूण आनी हे परी आख्ख्या मनशा कुळाक तूं तुजे सोबे एकठावन सगळें बरेंपण फावो कर. सर्गीचें राज आमच्या काळजांनी येवं आनी आमच्या सगळ्या संबंदांनी. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां. आमेन. म्हजे जेजू आर्गां दिनवास महिमा वाखणी तुका आनी तुजे सोबे बापाक. भयणीनो आनी भावनो, थोडोच वेळ पूण खोलायेन आमी जेजूच्या एकवटान सारलेलो आसा. जेजू आमचें जिवीत जावन आसा. जेजूच्या जिविताचेर आमी नदर मारतना आमचें जिवीत कशे भाशेन ताणें जियेलेलो आसा आनी आमी ताच्या जिवितान तो आमच्या जिवितान आसा हो नियाळ आमी त्या सांतल्यान करया. पवित्र पुस्तकाचो आदार घेवन आमी जेजूच्या जिविताचेर नियाळ करता आनी ताचेर नियाळ केलो की आमचोय नियाळ तातूंत घडोवन येता. आमी कशे भाशेन ताचे कुडीचे सांदे आनी तो आमचे सोबे आसा आनी सायबीण मायन कशे भाशेन ताका आपणायलो, ताचे सोबे सहकार करून ती जियेली, तेच भाशेन आमी सगळ्यांनी करूंक जाय. तर हे तिच्या मदस्तीन आमकां मेळ्ळो. बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. सत मानता देवाक, सुरपोदीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गौरबी सांबाळलो. अंकवार मारीकचे कुडीन जल्मलो, पोंस पिलात खाल ताणें खोश सोंसले, ताका खुर्साद जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ले मध्ये देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरले सुरवेस पोवचे ठाय आसा उसऱ्या मध्ये सदैव सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माय आमा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशाळा. आमेन.
Noman Marie, Kupen Marie, Service Pocha Tayansa, Ostramadit Sudan Sudozu Put Jesu, Bagyonti Marie, Devachimai, Amma Papian Hativunatikor, Atanam Chamchola, Amen. Noman Marie, Kupen Marie, Service Pocha Tayansa, Ostramadit Sudan Sudozu Put Jesu, Bagyonti Marie, Devachimai, Amma Papian Hativunatikor, Atanam Chamchola, Amen. Moima Bapakani Putakani Poetrotmang, Adi, Ata, Ani Sudan Suroda, Amen. 5. Suntusaचे मिस्टर पहिलो संतोषाचो मिस्टर आंकवार मारे घाबरेल दुतावरून जेजू जल्मोचा आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचे सर्वेस्पोर तुजे सवय आसा. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरी कुपेन बरले सर्वेस्पोर चेठाय सावस्त्र्या मदत सुदेच पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या म्हणून छोडार आमेन. नोमान मरे कुपेन बरले सर्वेस्पोर चेठाय सावस्त्र्या मदत सुदेच पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या म्हणून छोडार आमेन. नोमान मरे कुपेन बरले सर्वेस्पोर चेठाय सावस्त्र्या मदत सुदेच पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या म्हणून छोडार आमेन. नोमान मरे मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली वोर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारी एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारयेचें नांव नोमान आयकोना फुडें तिचे कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, ओस्त्र्यां मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर चेठाय सावस्त्र्या मदेत सुदेच पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या म्हणून छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून सोडत आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बलपणान जेजू जल्मता. लूक 2:7 आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जोडून दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर चेठाय ओस्त्र्या मदेत सुदेच पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या म्हणून छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22 मोइजेसाची सुमर्ती पोरमणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोरपूंक बाळका जेजूक जेरुसल्याक व्हेलो. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर चेठाय ओस्त्र्या मदेत सुदेच पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या म्हणून छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 ओर्काचो मिस्तेर संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता.
लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रां मदीं बसून तो तांचे आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन मरेले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, उसऱ्या मध्ये सुदैवचो पूत जेजू, भगवंती मरे देवाची माय, आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनशाळा आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतले उजांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर, जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान. माथ्यो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सर्ग उगडलो, आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो दिवन येता तो ताणें देखलो, आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो. ओ म्हजे उपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, उसऱ्या मध्ये सुदैवचो पूत जेजू, भगवंती मरे देवाची माय, आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनशाळा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उजांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लग्न वस्त्रांत जेजूची आप परगोटणी. जुआंव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, वस्तुरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां, म्हजो वेळ अजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जिवदांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोना आसली. दरेकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, उसऱ्या मध्ये सुदैवचो पूत जेजू, भगवंती मरे देवाची माय, आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशाळा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राजाची परगोटणी. मार्कू 1:14-15. जुआवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ बोल्लो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, उसऱ्या मध्ये सुदैवचो पूत जेजू, भगवंती मरे देवाची माय, आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशाळा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर, जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामळचें रूप बदल्लें, आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशेंच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्रा मदत सदन सुदेवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कोर, आतां आनी आमच्या उणे छोडार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकांतल्या उजांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, बोकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर, मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. लूक 22:19-20. जेजून उणो घेतलो, देवाक दिन वासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा. म्हजो उगडास काडून तशेंच तुमी करात. तेच परीन जेवण जातच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशेंच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्रा मदत सदन सुदेवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कोर, आतां आमच्या उणे छोडार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकांतली उजांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, बोकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर, गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-45. आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो, आनी दोर्नीर गळटले रोगताचे दाळ थेंबे वरी जालो तोचो घाम. आनी मागणें कोत्तूच शिश्यास अशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशेंच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्रा मदत सदन सुदेवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कोर, आतां आनी आमच्या उणे छोडार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकांतल्या उजांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, बोकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूची मस्कोरी कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोंड मारूंक लायले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशेंच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्रा मदत सदन सुदेवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कोर, आतां आनी आमच्या उणे छोडार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकांतल्या उजांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, बोकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या माथ्यार कांटाचो मुकुट घालतात. मातयेव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताची भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें, आनी कांटाचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांच्या राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, वस्त्रा मदत सदन सुदेवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कोर, आतां आनी आमच्या उणे छोडार. आमेन.
मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय आसा. वस्त्रा मध्ये सदैव सुदैवचो पूज जेजू. भगियंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनुष्याळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओम म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय आसा. वस्त्या मध्ये सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनुष्याळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भियो नाकात. खुर्सार मारलेल्या नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनरुज्जीवन केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती स्वात पळयात. आमचे बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय आसा. वस्त्रा मध्ये सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आमच्या मनुष्याळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्यांक. 5 दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19. आनी ह्या जेजून ताचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय आसा. वस्त्रा मध्ये सुदैव सुदैवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनुष्याळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचेर देंवता. धर्मदूतांचो इतिहास 2:2. औचितूत जणजणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तें आसलें तें आख्खें घर भरलें
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, उस्त्र्यामध्ये सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनुशाळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकूळ चड गरज आसलेल्यांक. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरता. जुडीत 13:18. म्हजे दुये, संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मध्ये कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, उस्त्र्यामध्ये सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनुशाळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकूळ चड गरज आसलेल्यांक. 5 ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मरयेक देवान स्वर्गान संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तोळा आसलो चोंद्रीम, आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय आसा, उस्त्र्यामध्ये सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनुशाळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकूळ चड गरज आसलेल्या. नोमान राणये, काकुळची माये, तूंच की आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दोळ्याच्या रात्री तुजी काकुळची नदर घाल. तूं कोणवाळेन मोगाल दुलोवपाक व्हर मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माय, आमचे खातीर माग, जेजून बासायलें तें आमकां फाव जावच्या. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मोरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. ताणें तांतून आटापलेले आसा ताची देख घेवशी, आनी बसायलेले आसा ते आमकां मेळ अशें कर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मोरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सुर बलिश्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणगेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां येयली शेवटिता. इनवळख्यांकूच सुबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोदता. ग्रेस्तांक रिकामे हातांनी परत धाडटा. आब्रामांक आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो, आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. पाव माये, यो माये, गे आमकां
तुझ्या गोफान पाव माये यो माये घे आमकां तुझ्या गोफान. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, आतां आमी जेजूच्या एकवटान आसा. तो आमचे सोबे आसा आनी आमी ताचे सोबे आसा. तेच परी तो सगळ्या सोबे आसा आनी सगळीं ताचे सोबे आसा. ह्या संबंदान, ह्या एकवटान सगळें ताचे सोबे घडोवन आयिल्लें आसा. सुरवातेक शब्द आसलो आनी शब्द देवा सोबे आसलो आनी शब्द देव आसलो. ताचे सोबे शब्दा सोबे सगळें घडोवन आयिल्लें आसा आनी कांयच ना जे ताचे विरेध, ताचे उद्देशीन घडोवन येवंक ना पळय तें. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, सगळें जेजू सोबे घडोवन आयिल्लें आसा. सगळें ताचे सोबे आसा. ताच्या एकवटान आमी हो वेळ आतां आमचे दोळे ताचे थिरावन सारया. ताची किरणां कुरपेची, दोयेची, काकळुची, मोगाची, समजिकायची आमचे सोबे शिरोन तो आमकां हळू हळू सगळ्या वायटांतली निवारतलो. जीं पाळां पातकाची आमचे सोबे भितर आसा, रुजलेली आसा, ती उमटून काडून तो आमकां ती संदी दितलो ताच्या एकवटान आमचें जिवीत सारच्याक, ताच्या पवित्रपणांत आमी आमचें जिवीत जिवच्याक. तर म्हज्या भयणीनो भावनो, आतां हो वेळ आमी पवित्र भोजवणेंत सारया. म्हज्या देवा, म्हज्या देवन्या, म्हज्या सुरमुंडारा, म्हज्या तारोका, जेजू, म्हजें जिवीत तुजेंच जिवीत. तुजे कुडीचो हांव धाकटुलो सांतो. म्हजो सुस्कार तुजें जिवीत जावन आसा. म्हजी चिंतना, म्हजी भावना, म्हजी चाल तुज घडोवन येत आसा. सो खुशेन तुवें म्हाका चाखूंक दिलाय म्हणून
हांव तुका दिनवासता कितलो मोवाळ गोड ताचे सोबे आसरुसोस तो मनीस सुभागी जेजू प्रत्येकान तुजे सोबे आसरो सोदता आसरो मेळ्ळलो आसा ही पुरी हांव तुज्या एकवटान जियेता हारका महिमा वाखाणणी स्तुती तुका जेजू आनी आतां जी नम्रताय खालतीकाय सायबीण पोतकोरली जो हांव बावतिस्ता प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू तुका महिमा तुका अर्गावंदो निरंतरी तुका आमचें कीर्तन उपकार आठवून कोता आमी गाया प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू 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 सूर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां तुझ्या मोगान पेटतात आमची काळजां सासणां गाजू आमची आर्गां गितां प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू जेजू तुझ्या एकपणांत एकचारांत दोळे तुजेर लावन तुझे दोळे आमचेर लावन ही पुरी वो वेळ ओकेपणांत आमी सादता आनी जे आमचे भितर कितें उस्तवता तितलें प्रत्येक सुस्कारांतल्यान तुज्या ताब्यांत करून तुका ते समर्पिता जेजू
आशून आशून सुरवीरस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर व्हड ओंगालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. जो मनीस सुरवीरस्पराचेर विस्वास ठेवता आनी कुड्ड्या देवांक भोस्तोल्ल्या फितुर्यां बरोबर भोंवना, तो खरेंच भागी. योद्न आनी भेटोवण्यो तुका ना जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. ओम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, ओ पळय हांव येतां. तुजे खुशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथांचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. तेवा म्हज्या काळजान तुजे सुमूर्तीचो हांव मोग करतां. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सुबेद हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना, हें तूं बरें जाणय सुरवीरस्परा. जेजू म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो थाळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां, तीं म्हजो फाटलाव करतात.
जेजू सगल्यांक तुज्या एकवटान दवरून जी आपलो जल्माचो दीस समरमतात ताचे पासून आमी मागता तेच बरी जी काजाराचो दीस मनयतात ताचे पासत जी दुयेंत आसा ताका सगल्यांक तुज्या ताब्यांत करता तूं ताका पेकोवणी दी हेर सगल्यो आमच्यो गरजो विनंत्यो आसा तितल्योय मनांत धरून आतां आमी तुज्या एकवटान ताका सगल्या जाणांक दोत्ता आनी तुजें बरेंपण तूं ताका फावो करूंक आवडटाय तें फावो कर म्हणून आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन संस्काराक इतल्या व्हडत्या साश्टांगी नमान कोत्ता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोन नवो दोत्ता सैमाचे विशय आमचे घुस्पटात गुटा मुखार थिरवाडो आमचो बावळ सोय मोरते विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या चोयती बोध पुताक ताच्या मुरगोटून काळजान तोणान वंदुया वाकाणुया तुवें ताका सुर्गीचो उणो दिलोय सगळ्या स्वादाचो उणो तो मागुया देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या गोश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं म्हणा सण तुवें सोडण्याचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तूं जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोयमा तुका गावंदोन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठोवन कोता आमी गायोन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बोडव्यांचो तुका बोजोण कोत्ता आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रोचना तुजी प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू
आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्याचो रिमानी तारांचो मोग उजवाड फांकोन पोरकोन कोता तसो तूच मा सूर्या मी पोरजोड तुजो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्या गगन फुलतात बोंगे फुलां तुझ्या मोगान पेटतात आमची काळजां सासणां गाजू आमची आर्गां गितां प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्गीचे बापा, जेजू तुज्या पुता सोवे ताच्या एकवटान आमी तुका महिमा वाखाणणी दिनवास पोरणेपट करता आनी आमचें जिवीत सगळेंच तुज्या सोवे जेजू वरवीं भेटोवन दिता. जेजू तुवें आमकां तुज्या एकवटान दवरल्याय. तूं आमचे सोवे आनी आमी तुजे सोवे प्रत्येक सुस्कारांत आमी जियेत आयल्या आनी जियेता. तर आमकां तूं सदांच तुज्या एकवटान सांबाळ, राग आनी आदार दी. ह्या वेळार भयणीनो आनी भावनो, जेजूची उतरां आमी पाळया आनी ताच्या एकवटान हो वेळ सारया. प्रत्येक मणी जावन आसा एक सुस्कार घेता तेन्ना आमची पांयाची बोटां आसा थंयचो तान तकले मेरेन आमी बरोवन येता सुस्कारांत, कुडींत, मनांत, आत्म्यांत. सुस्कार भायर सोडटना सगळें भितर आहा तितलें भायर जेजूच्या नांवान काडया. जेजू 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 हे परी म्हणून सगळें भायर काडलें की आमी अदीक ताच्या एकवटान दुसऱ्या सुस्कारान जियोंक लागतले आनी हे परी आमी वाडत वेतले. कित्याक तो आमकां नितळ निर्मळ करता आनी आमचें जिवीत ताच्या एकवटान खोलायन जिवंक तो आमकां मदत करता. तर आतां आमी ताच्या एकवटान रावया. प्रत्येक सुस्कार जावन आमचें आख्खें जिवीत आनी ह्या आख्खें जिवीत आमी 100% ताचे एकवटान जियेता, सादता आनी तो आमचे बरोबर. हे परी आमी सगळे मनशा कुळाक जेजूच्या एकवटान दवरता. आमी हे भाशेन जियेता खरी, पूण सगळे मनशा कुळाक हाचो फायदो मेळटा. मागणें आमी हे भाशेन केलें म्हणटच सगळे जाणां पासत आमी मागता.
जेजूच्या एकवटान आमी हो वेळ सारलेलो आसा. तर आमी आतां आनीक पाठ 2 मनोभव बरोबर धरून जेजूक आमी सगळ्यांत समोर पळया. हांव उणो जायत वचोंक जाय, हांव चाकर तुजो, तूं वाडत वचोंक जाय, जावं म्हजे सगळें तुज्या उतरा प्रमाणे. हे दोनूय मनोभव ह्याच पयल्या भागांत आमी घेवया. जेजू सगळे आमी रिगून रावता, तो आमचे सगळे रिगून रावता. जेजू सगळे आमचो एकवट आसा, तो आमचे सगळे मागणे करता आनी आख्खे मनशा कुळाक आपल्या एकवटान दवरता. आनी तो आमकां एकवटान आसा, आमी ताका एकवटान आसा. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां. आमेन. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, जेजून आमकां सांगलां त्या प्रमाणे आमी ताचे कृपेन बरोवन तें पाळलेलें आसा. तो आमकां एकवटान आसा आनी आमी ताका एकवटान आसा. ह्या एकवटान ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारया. पवित्र पुस्तकान
ताचे विशय सांगलेले आसा. ताचेर आमी ध्यान मौन लावन जेजू आमचे सोबे आसा आनी आमी ताचे सोबे आसा. ताचें जिवीत ताणें आमचे सोबेन जियेलेलें आसा आनी आमी ताचे सोबेन जियेता, कित्याक सगल्या मनशा कुळाक ताणें आपणायलेली आसा. हो गूट आमी पवित्र पुस्तकानूच वाचलेलो आसा आनी तो आमी नियाळटा. तर आतां आमी सगल्या आमच्या जिविताचेर नदर जेजू सोबे मारया आनी जेजूच्या एकवटान आमचें जिवीत सारया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सत मानतां देवाक, सुरपोदिदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मरेंतावन जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सुरपोदिदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसूब करूंक येतलो. सत मानतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ, बोरवासो आनी प्रिती मोग खोलावन जेजूच्या एकवटान आमी जिवच्याक सायबंड कडेन आमी विनंती करया. त्याच प्रमाणे सगळे सांत भक्तां कडेन आनी हे परी आमचें जिवीत अदीक खोलायेन जेजूच्या एकवटान आमी जियोया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बदले सर्वेस पोचे ठाय सावस्र मदत सुदन सुदन चुपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये बापया ते विनंती कर आतां आमच्या मनाचे डारणे. नोमान मरे कृपेन बदले सर्वेस पोचे ठाय सावस्र मदत सुदन सुदन चुपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये बापया ते विनंती कर आतां आमच्या मनाचे डारणे. नोमान मरे कृपेन बदले सर्वेस पोचे ठाय सावस्र मदत सुदन सुदन चुपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया ते विनंती कर आतां आमच्या मनाचे महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आतां सदां काल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रियल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदुतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चोडो पुरबायचे, सर्वेस्पोर तुजें सवें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बदले सर्वेस्पोर ठाय सावस्र मदत सुदन सुदन चुपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये बापया विनंती कर आतां आमच्या मनाचे महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां. काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझबेथीन मारियेचें नोमान आयकुना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या थाळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरा मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बदले सर्वेस पोचे ठाय सावस्र मदत सुदन सुदन चुपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचे डार. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां
कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नोगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळीत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूं दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरिल्ले सर्वेस पोचे ठाय सावस्रामध्ये सुद्धा चुपूत जेजू. मागीन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळे आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22 मोइजसाची सुमूर्ती परमणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोर पोवंक बाळगा जेजूक जेरुसल्याक वेलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूं दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरिल्ले सर्वेस पोचे ठाय सावस्रामध्ये सुद्धा चुपूत जेजू. मागीन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्यांक आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूं दिव नाका पूण वायटांतले आमकां. नोमान मरे कृपेन बरिल्ले सर्वेस पोचे ठाय सावस्रामध्ये सुद्धा चुपूत जेजू. मागीन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्यांक आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 संतोसाचे 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. माथ्यू 3:16-17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो. ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूं दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरिल्ले सर्वेस पोचे ठाय सावस्रामध्ये सुद्धा चुपूत जेजू. मागीन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्यांक आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न वस्त्रांत जेजूची परगोटणी जुवां 2:4-6 जेजून तिका म्हणलें, अस्तरे तुका न्ही म्हाका हें कित्याक पडलां, म्हाजो वेळ अजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता
तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण्या पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां Naman Maria, Kupun Maria, Service Pocha Thai, South Sramad, Sudan, Put Jesu, भगेन मरे देवाचे माये बापया हातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार Moima Bapakani, Putakani, आदी Putrotnyang, आतां सदां काल आमेन O Mogache Jesu, Bugosam Kam Chipatkani, Varam Kam Kanatli, Ujantli, Warsagat Sugliatmang, Bukun Sodgurza, Slolyang. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची पोरगोटणी मार्कू 1:14-15 जुवामांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें पोरगोटूंक लागलो नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार Naman Maria, Kupun Maria, Service Pocha Thai, South Sramad, Sudan, Put Jesu, भगेन मरे देवाचे माये बापया हातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या Moima Bapakani, Putakani, आदी Putrotnyang, आतां सदां काल आमेन O Mogache Jesu, Bugosam Kam Chipatkani, Varam Kam Kanatli, Ujantli, Warsagat Sugliatmang, Bukurun Sodguruz Aslolyang. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर ल्यूक 9:29 आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामळचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार Naman Maria, Kupun Maria, Service Pocha Thai, South Sramad, Sudan, Put Jesu, भगेन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार मेन Moima Bapakani, Putakani, Putrotnyang, आदी आतां सदां काल आमेन O Mogache Jesu, Bugosam Kam Chipatkani, Varam Kam Kanatli, Ujantli, Warsagat Sugliatmang, Bukun Sodguruz Aslolyang. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी लूक 22:19-20 आनी सुम्या जेजून उणो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो तो ताका दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार Naman Maria, Kupun Maria, Service Pocha Thai, South Sramad, Sudan, Put Jesu, भगवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार मेन Moima Bapakani, Putakani, Putrotnyang, आदी आतां सदां काल आमेन O Mogache Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Kanatli, Ujantli, Warsagat Sugliatmang, Bukurun Sodguruz Aslolyang. 5 दुखीचें मिस्तेर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4-40-5 आनी सगळोच खळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटले रक्ताचे दाळ थ्यामे वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तो शिश्या सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार Naman Maria, Kupun Maria, Service Pocha Thai, South Sramad, Sudan, Put Jesu, भगवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार मेन Moima Bapakani, Putakani, Putrotnyang, आदी आतां सदां काल O आमेन Mogache Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Kanatli, Ujantli, Warsagat Sugliatmang, Bukurun Sodguruz Aslolyang. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कऱ्यो कोत्तात
जुआंव 19:1 तेदना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोण मारूंक लायले. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोरच्या ठाय सावस्र मदत सुदोन पूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया आदी नतिको रतन आमच्या मनाच्या आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुकोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चडगूर आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. माथ्यो 27:28-29 तेदना राजपाल्याच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पलतून एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडे लाल आवरण घाले आनी खांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून ताका केंडूम ते म्हणटाले, जुदेवांच्या राजा न मान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोरच्या ठाय सावस्र मदत सुदोन पूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुकोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चडकून आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोरच्या ठाय अस्त्र मदत सुदोन पूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल ओ आमेन. म्हजे मोगाचे जेजू, बुकोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चडगूर आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोरच्या ठाय सावस्र मदत सुदोन पूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्यांक आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुकोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चडगूर आसलेल्यांक. 5 ओर्काचे मिस्तेर. पयलो ओर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कूस 16:6 ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती स्वात पळयात. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस,
आनी आमकां तायणेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली निवड. Naman Maria, Kupun Maria, Silver Sport, Chai, South Seventh, Support Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माये पापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या आमेन. Moima Bapak and Putak and Putrotmang. आदी आतां सदां काल आमेन. Omacha Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Konatli Ujantli, Warsogasugliotmang, Bukurun Surgur Zasrolyang. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा सुर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवड. Naman Maria, Kupun Maria, Silver Sport, Chai, South Seventh, Support Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माये पापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर आमेन. Moima Bapak and Putak and आदी Putrotmang. आतां सदां काल आमेन. Omacha Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Konatli Ujantli, Warsogasugliotmang, Bukurun Surgur Zasrolyang. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदूतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमचे बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवड. Naman Maria, Kupun Maria, Silver Sport, Chai, South Seventh, Support Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माये पापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर आमेन. Moima Bapak and Putak and Putrotmang. आदी आतां सदां काल आमेन. Omacha Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Konatli Ujantli, Warsogasugliotmang, Bukurun Surgur Zasrolyang. चौथो ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे दुये संवसारांतल्या सगल्या वस्तुरां भितर बोवडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kupun Maria, Silver Sport, Chai, South Seventh, Support Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर आमेन. Moima Bapak and Putak and Putrotmang. आदी आतां सदां काल आमेन. Omacha Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Konatli Ujantli, Warsogasugliotmang, Bukurun Surgur Zasrolyang. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देव स्वर्ग आनी संवसाराची राणी करता. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजोडान न्हेसलेली एक बायल. तिच्या पांयां तोड आसलो चोंदरीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड. Naman Maria, Kupun Maria, Silver Sport, Chai, South Seventh, Support Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर आमेन. Moima Bapak and Putak and Putrotmang. आदी आतां सदां काल आमेन. Omacha Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Konatli Ujantli, Warsogasugliotmang, Bukurun Surgur Zasrolyang. Naman Raniye, Kakluचे माये, तुझके आमचे जिवीत अमृत आणि बोरवासो. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माय तुका प्रार्थना.
आमचेर दयाळच्या रातनी तुजी काकूळची नदर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बासायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरण आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवन ते आंकवार मोरीचे भोव पवित्र रिजाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशी कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सुरेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दिश्ट घाली. ओय आतांच्यान सगळी पिणको म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दत्तल्यांक दुस्पणां येता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळक्यांक खूंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहामान ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. म्हज्या भयणीन आनी भावनो, हे दोन बाग मागणेच्या आतां आमी संपयलेले आसात. पयलो बाग जेजून आमकां सांगला ते प्रमाणे आमी ताच्या एकवटान रावल्या. तो आमचे सवे आनी आमी ताचे सवे. पूण आमचो मनोभव आमी उणी जायत वचूंक जाय, तो आमचे सवे वाडत वचूंक जाय. जो हांव बावतिस्तान हे भाशेन आपलें जिवीत जेजूच्या एकवटान चाललें, ते भायर सायबीण मायन आमी आतां ताच्या एकवटान आसा जाल्यार ती म्हणूंक लागली, हांव सर्वेस्पराची चाकर, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. ते भाशेन आमी मागणें करून मागीर जेजूच्या जिविताचेर आमी नियाळ केल्लो आसा. आमी तेरसांतल्यान नियाळ करता, पूण पवित्र पुस्तकाचेर आदारून हो नियाळ केल्लो आसा. आनी जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत जावन आसा. आमी ताचें जिवीत जियेता. वो एकवट तो घडोवन हाडटा आनी दर दिसा आमी ताका सहकार करीत आसा. आनी आतां तो आमचे सवे, आमी ताचे सवे. पूण हे भाशेन आख्खी सृश्टी जेजू सवे आसा आनी जेजू तांचे सृश्टी सवे आसा. तर आमी ताका सगळ्याक अणभवंक शकता. पूण हो भावार्थ आमचे सवे आसूंक जाय आनी ताचो पवित्र आत्मा ताणें आमकां दिल्लो आसा. तर स्वतान आनी पवित्र आत्म्यान हे सगळें आमकां अणभवूंक मेळटा आनी त्या अणभवा प्रमाणे स्वर्गांत तशें संवसारांत सगळें घडोवंक लागता. आमी ह्या संवसारा पासून मागतना आतां आमी हो वेळ जेजूच्या सवे सारया. सांतिस्मो साक्रामेंत आमच्या दोळ्यार थिरावया आनी ताची किरणां जीं कुरपेचीं, दोयेचीं, काकूळीचीं आसा ती आमचे सवे शिरोन आमकां भितरल्यान तो नितळ निर्मळ करून तीं पाळां आजून जीं आसात पातकाचीं तो ती उमटीन काडटलो आनी आमकां अदीक ताच्या पवित्रपणान भाग दितलो. तर हो वेळ आतां आमी पवित्र भोजवणेंत सारया.
मोगळा जेजू, तुजे कृपेन आमकां भरून आमी तुजे एकवटान आतां आमचें जिवीत सारता आनी ही परी सारतना अदीक आनी अदीक तुज्या एकवटान तुजो मोग आमी अणभवूंक लागल्या. तुज्या मोगान आमच्यान तुजो मोग करूंक जाता. तुज्या मोगाचे घोटायेन सगल्या आमच्या जिवितान, सगल्या आमच्या जिविताच्या बळान, सगल्या आमच्या शक्तीन आनी सगल्या आमच्या मनान तुजो आमच्यान मोग करूंक जाता. आनी तुका एकवटान आसा म्हणटच तूं आमचें सगळें दुसऱ्यांचो मोग, कित्याक तूं तांचेच सगळें आसाय. जशे भशेन तूं तुजे कुडीचो मोग कोत्ताय तेच भशेन सगळ्यांचो आमचो तूं मोग कोत्ताय आनी आमी ह्या तुज्या मोगान भाग घेता. तो जेजू, हो वेळ आतां आमी तुजे बरोबर सारतना आमचें जिवीत आख्खेंच तुका समर्पिता. साश्टांगी पडून तुका आमी आतां नमस्कार करता. जेजू, सगळें आमचें जिवीत तुका आतां समर्पून आमचे दोळे तुजे थिरायता. तूं तिस्मो साक्रामेंत आसाय आनी आमी तुका आमचें हें गायन घेवन तुका एकवटोन आमी हो वेळ आतां भितरल्यान सारता. तूं आमचें सगळें आसाय आनी आमी तुजें सगळें आसा आनी हे परी सगळी सृश्टींत तूं आसाय आनी सगळी सृश्टी तुजें सगळें आसा. तो हो एकवट जो तुवें आमचें सगळें घडोवन हाडलेलो आसाय तो सदांच आसा, पूण आतां आमी तो अणभवूंक लागल्या आनी ताका लागून हें गायन आतां आमी घेता. Sacramentant रावलोल्या मोगाच्या जेजू, Sacramentant रावलोल्या मोगाच्या जेजू, उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां.
मनशा सोयमान आयलोल्या देवाच्या पुथा मनशा सोयमान आयलोल्या देवाच्या पुथा बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्या कामी खोरी देवाची भुरगीं बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्या कामी खोरी देवाची भुरगीं रितुमीचेर देवलोल्या सोर्गीच्या उंड्या रितुमीचेर देवलोल्या सोर्गीच्या उंड्या ओसोक बुकेलोले ओत्मे आमचे वेगी उबार सांबाळ गोटायेन तुजे ओसोक बुकेलोले ओत्मे आमचे वेगी उबार सांबाळ गोटायेन तुजे मुंड्या रुपान लिपलोल्या सोर्गीच्या राया मुंड्या रुपान लिपलोल्या सोर्गीच्या राया आमच्या बोडव्यांक मेळनासलोल्या खाणांक ओळखू आमी तुज्या मोगाची खुणां आमच्या बोडव्यांक मेळनासलोल्या खाणांक ओळखू आमी तुज्या मोगाची खुणां वै जेजू तूं आमचे बरोबर हांगसर राज्यर आसाय तुज्या नांवांत आमी तुका एकवटोन हो वेळ सादता आनी तूं आमकां अदीक आनी अदीक नितोळ आनी निर्मळ करीत आसाय प्रत्येक सुस्कारांत सगलें आमचे भितर आसा तितलें आमी तुका समर्पिता आनी तूं सगलें आमचें स्विकारून आमचे भितरलें तें काडून तूं आमकां तुज्या जिवितान अदीक खोलायेन एकवटोन आमचें जिवीत घडोवन हाडटाय तर जेजू तुजीं उतरां आमचें सगळें अदीक आनी अदीक शिरोन तुका आमी वाखाणणी दिवं बापा हांव येता तुजी खुशी करूंक येता आशून आशून सर्वेस्पराची वाट पळयतालो ताणें म्हजेर व्हडो घालो म्हज्या उल्याक कान दिलो एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घातलें आमच्या देवाचें किर्तन योद्न आनी बेठवण्यो तुका नाका तुजे खुशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा देवा म्हज्या
सगळे म्हजे काळजान तुजे समृद्धीचो हांव मोग करता. सदांच तुजे प्रमाणीकपण व्हडले सुबेद हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय सर्वेस्परा. देवाची आग पेड दवरलेली त्या सर्वेस्पराच्या पवित्र स्थानांत सामुएल न्हिदून आसलो आनी सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल, सामुएल. ताणें जाप दी, हांव पळय आसां. आनी रोखडोच एलिशी धांवून वचून ताणें म्हणलें, हांव पळय आसां. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? एलीन म्हणलें, हांवें तुका आपोवंक ना. वचून न्हीद. तो वचून न्हिदलो. आनी एक पावट सर्वेस्परान म्हणलें, सामुएल, सामुएल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें विचारलें, हांव पळय आसां. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? पूण एलीन प्रतिपाट केलो, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना. चल, न्हीद वच. सामुएल सर्वेस्पराक अजून वळखो नासलो, कित्याक सर्वेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कळीत करूंक नासलें. तिसरे फावटी सर्वेस्परान सामुएलाक उलो मारलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें, हांव पळय आसां. कित्याक म्हूण म्हाका आपयताय? सर्वेस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळोन आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हणलें, चल, न्हिदूंक वच. आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हूण, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटूच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो. सर्वेस्पर येवन ताचे सुरशी उबो रावलो आनी आदलेच भाशेन ताणें उलो मारलो, सामुएल, सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. सामुएल वचून वाडोवन वेताना सर्वेस्पर ताचे सोबें आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो तितलीं उतरां तो सोकला पडूंक दिनासलो. सामुएल वाडोवन वेताना सर्वेस्पर ताचे सोबें आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो तितलीं उतरां तो सोकला पडूंक दिनासलो. भाव भयणीनो, मनशाची कूड पोजोडपणाक न्हय पूण सुम्याक, आनी सुमी कुडीक देवान सुम्याक पुनर्जिवंत केलो, तोच तो आपले पदवेन आमकांय पुनर्जिवंत करतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी देवा कडचो तुमी घेतिल्ल्या आनी तुमचे सवें ठिकाण करून जियेतल्या पवित्र आत्म्याचे मंदीर म्हूण तुमी नकळोत. तुमी तुमचीच न्हय, व्हड किंमत दिवन ताणें तुमकां विकती घेतल्यांत. म्हणटूच तुमचे कुडींत देवाक महिमा दियात.
दुसरे दिसा जुआंव आपल्या दोगां शिश्यां सांगाती नव्यान थंय आसलो आनी जेजू चलून वेतालो आनी ताणें देखलो आनी म्हणलें, ओ पळय देवाचो मेंढरो. ही ताची उतरां आयकून ते दोग शीस जेजू फाटल्यान गेले. तेन्ना वळोन आनी आपणा फाटल्यान येताले ते पळोवन जेजून ताका म्हणलें, तुमकां कितें जाय? ताणें ताका जबाब दिलो, राबी म्हणजे गुरुजी, तूं खंय रावताय? ताणें ताका म्हणलें, येयात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावतालो ती सुवात ताणें देखली आनी तो दीस ते ताचेशी रावले. सांजची सुमार 4 वाजलोली. जुआंवाची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले ते दोगां भितरलो एक आंद्रे नांवाचो शिमांव पेद्रूचो भाव आसलो. दुसरे सकाळीं आंद्रे आपल्या भावा शिमांवाक मेळ्ळो. ताणें ताका म्हणलें, आमकां मेसियास म्हणजे देवाचो माकलोलो मेळ्ळा. आनी ताणें शिमांवाक जेजूशी व्हेलो. ताचेर बारीक नदर घालून जेजून म्हणलें, तूं शिमांव, जुआंवाचो पूत. ताका नांव घालचें आसा केफास म्हणजे खडप. जेजू, दर दिसा तुज्या एकवटान रावन तूं आमकां तयार कोत्ताय तुजें उतर आयकोच्याक. सायबीण मायचो मनोबू आमी पत्करला. हांव सर्वेस्पराची चाकर. हांव सर्वेस्पराचो चाकर. जावं म्हजें सगळें तुजें उतरां. तुजें उतर निर्फळ जावंक फावना आनी जायना म्हणून तुवें आमकां कळीत केलाय. पूण आमी कसली जमीन सुपिकाळ जाल्यार आमी तुजीं उतरां आमच्या काळजांत पत्करून ताचो परिणाम आमचेर जातलोच. तें आमचें सगळें वाडटलेंच आनी आमचें जिवीत त्या प्रमाणे घडोवन येतलेंच.
तर मुगाळा जेजू ह्या तुज्या एकवटान आमी तुजें जिवीत अणभवता आनी तूं आमचें सगळें वावताय. आमी सगळीं जीं आमकां एकवटून आसात, आमचो तांचे सगळें परिचय आसा, त्या सगळ्यांक तुज्या ताब्यांत आमी कोत्ता. कित्याक ते तुजेच सांदे आनी आमी तांचे भाशेन तुजे कुडीचे सांदे. तर आयज जीं आपल्या जल्माचो दीस संभ्रमतात, तांची आमी आठवण करून तांकां तुज्या ताब्यांत तुका भेटयता हांव. तांचें जिवीत अदीक आनी अदीक तुजे येवजणे प्रमाणे घडोवन येवं, तुज्या उतरां प्रमाणे तीं घडोवन येवं आनी हे भाशेन तुका पूर्णपणे ती सहकार करूं. तुवें वेगवेगळी आपोवणी दिल्ली आसाय. आमी आयज पळयलां कशे भाशेन तुवें तांकां आकर्शीत केले. जो हांव बरोबर आसलेले ते, पूण तूं देवाचो मेंढरो म्हणून तुजे फाटल्यान ते आयले, तुका अणभवलो आनी तुवें तांकां परतून धाडले. आंतरेन आपल्या भावाक सिमावाक आपयलो. हे परी आमी सगळ्या आपोवण्यांक जी तुवें आपोवणी दिल्ली आसाय, जावं काजराचें जिवीत समारंभूंक वा जिवंक, वो मोटवाशी जिवीत वा पाद्रीपणाचें जिवीत, ही सगळी आपोवणी तुवें दिल्ली आसाय, त्या सगळ्यांक आमी तुज्या ताब्यांत कोत्ता. चड करून काजार जालेली ती दोगांय जाणां, प्रत्येक जाण तुका एकवटान जितली रावतात, तितल्यो तूं तांचे सगळें तुजो मोग एकामेकाक दाखयतलो. आनी हो भुरग्यांक तांच्या मोग अणभवंक मेळटलो. कित्याक संवसारी मोग न्हय तो, पूण तुजो दैवीक मोग. मागता सगळ्या मोटवाशां पासत जीं भक्तीन आपलें जिवीत कृपेच्या आदारान भेटयतात आनी ते तुजे सोबें जियेतात, तांकां बाळगून दवर. संवसारी वंदावणेक ताणें पाठ करून सगळें तुका भेटोवन तुज्या एकवटान ताका जिवीत सारोवंक मदत कर. जीं दुयेंत आसात, तांकां कुडींत मनांत आत्म्यान पेखोवणी दी. तांकां वायटा विघ्नांतली निवार. तांकां जेन्ना तें चड जाता तेन्ना तें सगळें तुका समर्पून जिवंक ताका मदत कर. भुरग्यां पासत आमी मागता, कितलींच भुरगीं जल्माकूच येताना दुयेंत आसतात. ह्या सगळ्यांक तुका एकवटून दवरता आनी तुजी भलायकी तांकां फावो कर. त्याच प्रमाणे ताच्या बापायक आवयक तरणाट्या पासत मागता. खूब फाटी तांचे मदें मानसीक प्रॉब्लेम आसतात आनी ताका लागून ते बरे भशेन वाडोना. हें तांचे सुरशिलें काडून उडय, तांकां पेखोवणी दी आनी तुज्या एकवटान अदीक जिवीत सारोवन हे परी तांचें जिवीत तुजे सगळें घडोवन येवं दी.
तीच बरी मागता सगल्या वाडलेल्या भासात तांचे मदें खूब धास्ती खोती आसात. हे सगळे तुजे सवय धरून तूं तांकां घडून हाड. जशे भशेन ती तुजे सवय तो खेरीत सांदो जावन जिवंक जाय त्या प्रमाणे तांकां घडून हाडत जेजू. हेर सगल्यो आमच्यो गरजो विनंत्यो आसा तितल्यो मनांत धरून आतां आमी तुजे मागणे म्हणून तुवें आमकां सगळ्या जाणांक संतोशान दादोसकायेन भरून आमचें जिवीत तुज्या एकवटान सारूंक आमकां मदत कर. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. संस्काराक इतल्या व्हडत्या साश्टांगी नोमान कोता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोर नवो दोत्ता. सैमाचे विशय आमचे घुस्पटात गुटा मुखार थिरवाडो आमचो बावार्थ सैमोरते विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या जैती बोन पोताक ताच्या मुरगोटून काळजांक तोंडां वंदुया वाखाणुया उपसल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्रात्म्याक संस्कार को खालतेपणान मान दिवया सासणा सासणांक. आमेन. तुवें तांकां सुर्गीचो उणो दिलोय सगल्या स्वादाचो उणो तो मागुया. देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तांबड आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन.
रोगता म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कोण वळाच्या ओबीत कोश्टानो म्हाका कोट कोरा तूं बोरव्या जेजू चिंतान म्हाकाय तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवनाका तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवनाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मोरनाच्या वेळार तूं म्हाका पळय तुजे सोरची येवंक तूं म्हाका फॉर्माय भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्या तुजे सोरची येवंक तूं म्हाका फॉर्माय भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्या सुर्गींच्या बापा आर्गां महिमा वाखाणणी पोरणी पाट तुका जेजू तुजे वरवीं आमकां बापाक मेळोंक तूं ही संदी दिताय कित्याक तूं जावन आसाय जिवीत वाट आनी सोत कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं हे भाशेन तुवें आमकां सांगलाय आनी खरेपुडी तूंच ही आमचें सगळें घडोवन हाडटाय जेजू तुज्या एकवटान रावन न्हयच आमी तुका पूण तुजे वरवीं बापाक आनी पवित्र आत्म्याक आमी एकवटून आसा पवित्र त्रित्वे बरोबर आमचें जिवीत आमी सादता तर ह्या वेळार तुवें आमकां सांगलां त्या प्रमाणे तुजे सवे आमी रिगून रावता आनी तुंय आमचे सवे रिगून रावता म्हणून तुवें आमकां कळीत केलाय आनी आमी अणभवलेलें आसा तर जसो एक फांटो दाखविलीन रिगून रावले शिवाय ताच्यान आपणाचेच वस्तूंनी फळां दिवंक जायना तशेंच तुमी म्हजे सवे रिगून रावले शिवाय तुमच्यांनी फळां दिवंक जायना अशें तुवें आमकां कळीत केलेलें आसाय तर जेजू आमी तुका चिटकोन रावता तुज्या एकवटान आमी आमचें जिवीत सादता हो एकवट जो आसा तो आमी जियेता तर ह्या वेळार म्हजे भयणीनो आनी भावनो प्रत्येक मणी जावन आसा एक सुस्कार तो सुस्कार घेतना पांयांची बोट आसा ती जोतान तकली मेरेन कुडींत मनांत ओतम्यांत आमी सुस्कारान भरून येता म्हणजे सुस्काराक लागून आमी जिवी आसा आनी हें जिवीत जें आमकां ह्या सुस्कारान मेळटा तें जावन आसा जेजू जेजू आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत आसा ताका आमी आजीर जावन सगळें ताचें आसा तितलेंय ताका पोत्तून दिता आनी आमचें आसा तितलें ताका आमी भेटयता आनी हे परी तो आमकां बरें तें अदीक बरें करून दिता वायट हांदे काडटा आनी आमचें जिवीत ताचें सवें घडोवन हाडटा जेजू आमचें सगळें जिवीत आतां तुका आमी भेटयता सकाळीं थान रातीक सान तुवें आमकां ही मदत केलेली आसाय आनी आतां अदीक खोलायेन
तूं आमकां वत्ताय त्या प्रमाणे आमी तुजे सवे एकवटान रावता. तर प्रत्येक मणी घेवया आनी जेजूच्या एकवटान आमी आमचें जिवीत सारया. सुस्कार भायर सोडटना जेजूच्या नांवान सगळें भायर काडया आनी सुस्कार घेतना जेजूक आमी पूर्णपणे पत्करया. आमची कुडींत मनांत आत्म्यांत तूं आसाय जेजू, थंयसर तूं अदीक आनी अदीक घडोवन यो. दुसरो मनोभव आतां आमी पत्करया, जो जावन आसा जो हांव बावतिस्ताचो. सुस्कार भायर सोडटना आमी ताचे सवेर रिगून रावता गोरी, पूण आमचें सगलें आपलेपण पळय आसा तितलें ताचे सवें दवरया. हांव उणो जायत वचूंक जाय, सुस्कार भितर तो म्हजे सवेर रिगून रावता, पूण ताचें जिवीत म्हजे सवें वाडत वचूंक जाय. हे परी आतां आमी जेजूच्या एकवटान हो वेळ सारया.
आमी नपयत जाल्याव जेजू आमचे सोवे आसा, ताच्या एकवटान आमचे जिवीत आमी सारता. तो जावन आसा आमचे मस्तक, आमी जावन आसा ताचे कुडीचे सांदे, तर आमी त्या प्रमाणे आमचे जिवीत जेजूच्या एकवटान सारया. तो मस्तक हांव सांदो आनी तो म्हाका घडून हाडटा, ताका आमी म्हजें सगळें दिवया. तो सायबीण मायन ये परी आपलें जिवीत सारलें. हांव सर्वेस्पराची चाकर जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे ये परी तिचें जिवीत आसलेलें, त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आतां जेजूच्या एकवटान आमी सारया.
आता तिसरो मनोभव आमी पत्करुया. चवथो, हांव मोत्तां आनी जेजू सोबे पुनर्जीवन जाता, तर हांव न्हय, जेजू म्हजे सोबेंची येता. हे परी आनिकूय जो मनोभव पावलून आपल्या जिवितान जिवन सारलो, त्याच प्रमाणे हे सगळे मनोभव आमी आतां पत्करुया. स्कार बाय सुट्टणा हांव मोत्तां जेजू सोबे आनी जेजू सोबे हांव पुनर्जीवन जाता. तर हांव न्हय, जेजू म्हजे सोबे अदीक आनी अदीक जियेत आसा. जेजू, तूं म्हजे सोबे जिवंत आनी जागृत आसाय. हांव तुजे सोबे आसा. तुजे येवजणे प्रमाणे म्हजे सोबे घडोनी. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेजू आमकां सदांच एकवटून आसा आनी तो आमकां विस्वाशी. तो आमकां केन्ना सोडिना. आमी
आतां ताच्या कृपेन बरोवन ताका एकवटून आसा आनी आमी ताका अदीक आनी अदीक आजीर जावन ताचे सांगात आमचें जिवीत सादता आनीकूय ताची चिंतना भावना आमचे सगळे अदीक घडोवन येवनी आनी ही घडोवन येवच्याक ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारया. कशे भाशेन बापान ताका ह्या संवसारांत धाडलो, कसो तो बापाच्या एकवटान आपलें जिवीत सारून जियेलो आनी कशे भाशेन सगळे बापाची येवजणे प्रमाणे आपणाचेर घेवन तो आमचे पासत बली जावन आमकां पातकांतली सुटका ताणें दिलेली आसा. हे सगळे सायबीण माय सगळें घडोवन आयलेलें आसा आनी तेंच आमचें सगळें घडोवन येतलें म्हणून आतां आमी ताच्या जिविताचेर तेरसांतल्यान नियाळ करून आमच्या जिविताच्या एकवटांत दवरया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता आनी मागीर आमची मागणी म्हणटा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. सुस्कार घेतना जेजून बरोवन येवया. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां त्राणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुस्कार घेतना जेजून बरोवन येवया. Noman Maria Kupenbele Surveys Poj Jatay Saustra Madet Sudon Sudots Puj Jesu, Suskar Getan Jesun Baron Yoya Bagion Tiwachmai Ame Papian Hativunatikor Athanem Chamni Chodar Amen. Suskar Bay Sotana Ami Jesun Amche Soklen Jesu Munta Pun Ata Ami I Magni Munta and Yepuri I Magni Jesu Chakotane Munta and Akalagun Antun Kolai Asta. तर ये परी आमचो आतां त्योस आमी करया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेत हांव जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सुसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सुरपोदीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांव जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सतमांता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग अदीक खोलायन जिवच्याक सायबीण माय कडेन आमी मागया. त्याच बरोबर सगळे सांत भक्तां कडेन. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां त्राणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोज ठाय सावस्र मदत सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या छोडार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोज ठाय सावस्र मदत सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या छोडार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोज ठाय सावस्र मदत सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या छोडार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सुरोदा. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता. ल्यूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदुतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचे सर्वेस पोर तुजें सवें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोज ठाय सावस्र मदत सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या छोडार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले वजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता.
लूक 1:41-42. एलिझबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताड्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुऱ्यामध्ये सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मेरे कृपेन मेरेले सर्वेस्पोरचे ठाय साव श्रे मदत सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओम म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली वजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नोगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. लूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मेरेले सर्वेस्पोरचे ठाय साव श्रे मदत सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. आनी मोइजेसाची सुमूर्ती प्रमाणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समर्पूंक बाळकान जेजूक जेरुसल्याक व्हेलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मेरेले सर्वेस्पोरचे ठाय साव श्रे मदत सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मेरेले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा उस्त्रे मदत सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर. जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. मात्यो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो. ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. No man mere kupen mere surveys poche ठाय सावश्रमदत सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मना छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न वस्त्रांत जेजूची आपोरगोटणी जुवांव 2:4-6 जेजून तिका म्हणलें अस्तोरी तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदयांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रोमान मेरे कृपेन मेरे सर्वेस पोचे ठाय सा उससे मदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मना छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परगोटणी. मार्कू 1:14-15 जुवांवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मेरे कृपेन मेरे सर्वेस पोचे ठाय सा उसऱ्या मदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मना छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29 आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामळचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लकलकीत धवी फूल जाली. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रोमान मेरे कृपेन मेरे सर्वेस पोचे ठाय सा उसऱ्या मदत सुदैव सुदैव पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मना छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. लूक 22:44-45 19-20 आनी सुम्या जेजून उणो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रगतान नवो करार. हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें तें वारोवचें आसा.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोवचे ठाय साव श्रमदत सुदन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशाळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उज्यांतली वर सुरगा सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. पांच दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो, आनी दोनीर गळटल्या रोगत्याचे दाट थेंबवरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्या सोशी उठून जाल्या ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कोरी कोत्तात. जुवांव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोण मारूंक लायले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोवचे ठाय आसा अस्त्र मदत सुदन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशाळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार खांड्याचो मुकुट घालतात. मात्यो 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालच्या सैनिकान जेजूक राजनिवासांत व्हेलो, आनी ताचे भोंवती सगळी पलतण एकठांय केली, आनी ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें, आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून केंडूंक ते ताका म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोवचे ठाय साव श्रमदत सुदन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशाळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुवांव 19:17. आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्र मदत सुदन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशाळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक.
पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पो जठाय सा उस्त्रे मध्ये सुदैन सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनशोळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. म्हणलें, भियो नाकात. खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जीवन केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती स्वाद पळयात. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पो जठाय सावस्त्रे मध्ये सुदैन सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनशोळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकून चड करून आसलेल्यांक. दुसरो ओर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कूस 16:19 आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पो जठाय सावस्त्रे मध्ये सुदैन सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनशोळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बगून चड करून आसलेल्यांक. तिसरो ओर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. 2 दुतांचो इतिहास 2:2 अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. त्या आवाजान ती आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पो जठाय सावस्त्रे मध्ये सुदैन सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनशोळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो ओर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडीत 13:18 म्हजे दुये संवसारांतल्या सगळ्या अस्त्र्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पो जठाय सा उस्त्रे मध्ये सुदैन सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनशोळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणये काकुळची माये
पांचवो ऑर्खाचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्ग आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजळार न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तोड आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोज ठाय सावस्त्यामध्ये सुदोच पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा बापयांक खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनशाळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सगळ्या आत्म्यांक मोखून चड गरज आसलेल्यांक. नोमान राणये काकुळीचे माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माय तुका प्रार्थनाव. आमचे दोळ्याळ शेरांतनी तुजी काकुळीची नदर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाची माय आमचे खातीर माग, जेजून बासायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मरीचे भोव पवित्र उजाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकुरींचे ताणें दिश्ट घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका मुठयली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलीस तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तिल्यांक पावता, पिणकेचे पिणकेंत ताची दोळ्या. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजांत गर्भ दत्तिल्यांक दुस्पडायता. पदवेदरांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांकूच झुपारता. मुखेल्ल्यांक तो बरे बरे दाणेंनी बोदता. ग्रेस्तांक रिकामे आतामी परत धाडटा. अब्राहामान ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. हांव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोफार. हांव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोफार. म्हज्या भयणीन भावनो, सायबीण मायन आमकां आपल्या गोफान घेतलेली आसा. आनी जशे भाशेन ती जेजूचो परमोस करताली, ते भाशेन जेजू जो आमच्या सोवा आसा ताचो ती परमोस करता आनी आमकां जेजूच्या जिवितान अदीक खोलायेन भाग मेळटा. जेजू आमचे सोबे आसा आनी आमी जेजू सोबे आसा. त्याच प्रमाणे सगळे सृश्टीत तो आसा आनी सगळी सृश्टी ताचे सोबे आसा. वो मिस्तेर, वो गूट देवाचो ताणें आमकां उगडापो केल्लो आसा. त्या प्रमाणे जेवच्याक आतां आमी पवित्र भोजवणेंत वेळ सारया. आमचे दोळे जेजूचे थी रावया आनी जेजू आमकां केन्ना सोडिना. तो आमचेरूच दोळे लावन आसा प्रत्येकाचेर. ही देवाची कोरणी आमच्यान ती समजूंक जायना, पूण देव हे भाशेन आमचे सोबे प्रत्येका सोबे आसा. किरकोळ पर्यंत किटोक आसो ताचे बरोबर तो आसा. तर वो नियाळ आमी जियोया आतां हे पवित्र भोजवणेंत.
मोगाळा जेजू केदें व्हडलें भाग्य आमकां आयचे दिसा आमचें जिवीत तुज्या एकवटान जियोंक आनी तूं आमचें सगळें तुजो कार्य फुडें व्हरूंक हे परी ह्या एकवटान ह्या संबंदान तूं आमकां बाळगून दवरताय. आर्गां दिनवास महिमा वाखाणणी तुका जेजू, कित्याक म्हजें जिवीत आतां म्हजें न्हय तें तुजेंच जिवीत, तूंच म्हजी सगळ्यांची येताय आनी हांव तुजे कुडीचो सांदो. हातून म्हाका परिपूर्ण जिवीत मेळटा, दादोसकाय आसा, शांतीन हांव म्हजें जिवीत सारतां आनी संतोशान हांव सगळो वावर तुज्या एकवटान तूं करताय, तुका हांव सहकार दितां. तर ह्या वेळार जेजू तुका पळयोवन हांव तुका आशेतां. म्हजें जिवीत तुज्या सगळ्यांच ताब्यान करून तुजें जिवीत म्हजें सगळें अदीक उगडापें कर. पातकां सगळीं म्हजे भितर आसा तितलीं उमटून काड आनी म्हाका भितरल्यान नितळकाय, निर्मळकाय आनी तुजे पवित्रपणांत जिवंक इतलेंच म्हाका पुरो. साश्टांगी पडून जेजूक आमी नमस्कार करया. Sacramentant रावलोल्या मोगाच्या जेजू, Sacramentant रावलोल्या मोगाच्या जेजू, उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान बोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणा. उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान बोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणा. म्हज्या सैमान आयलोल्या देवाच्या पुता, म्हज्या सैमान आयलोल्या देवाच्या पुता. बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्या आमी खोरी देवाची भुरगीं. बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्या आमी खोरी देवाची भुरगीं. देवलोल्या चोरगीच्या उड्या, देवलोल्या चोरगीच्या उड्या. बसूक मुखेलोले ओतमे आमचे वेगी उबार सांबाळ गोठायेन तुजे. बसूक मुखेलोले ओतमे आमचे
वेगी उबार सांबाळ गोठायेन तुझे उंड्या रुपान लिपलोल्या सोर्गीच्या राया उंड्या रुपान लिपलोल्या सोर्गीच्या राया आज्या बोडव्यांक मेळनासलोल्या खाणा ओळखू आमी तुज्या मोगाची खुणा आज्या बोडव्यांक मेळनासलोल्या खाणा ओळखू आमी तुज्या मोगाची खुणा म्हज्या सुम्यांक सर्वेस्पराचें उतर हें म्हज्या उजव्या हाताक बोस तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तोळ घालता सियोनांतावन सर्वेस्पर राज पदवेची बेटकाठी तुज्या हातांत दिता तुज्या शत्रू वयर रास ओडचलोय जल्मा थावन तूं राजा पवित्रतायेन पडसळीत फांत्या आदी दोवा बरी तुका हांवें जल्म दितलो सर्वेस्परान सोपूत दिला दिल्लें उतर तो बदलचो ना मेल्किसेदेका परी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाक
सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणटां तो म्हजे आत झुजाक तयार कोत्ता म्हजीं बोटां लोडायेक आयतीं कोरता तो म्हजो मोग म्हजें कोट्ट म्हजो किल्लो म्हजो तारोक दाळ म्हजो शेरोण म्हजें राष्ट्रांक तो म्हजे आदीन कोत्ता तुज्या मनाक देवा नवे रीत रचून गायता धा तारांचे किन्नरीचेर गाजयता तूंच राजाक जैत दिताय तूंच तुजे सेवका दाविदाक इवारलाय दाविदाक सावलशी आडटोच ताणें सावलूक म्हणलें ह्या फिलिस्तिकाराक लागून कोणेंच आंग काडचें न्हय तुजो सेवक ह्या फिलिस्तिकारा कडेन लढाय करूंक वेतलो पूण सावलून दाविदाक जबाब दिलो त्या फिलिस्तिकारा कडेन लढाय करूंक तुज्यान झुजचें ना जावचें ना तूं अजून एक भुरगो आनी तो भुरगेपणार थावन एक झुजारी पूण दाविदान म्हणलें शिवाच्या आनी वाशेलाच्या चोपक्यांतलो जाणेन म्हाका वाटायला तोच सर्वेस्पोर ह्या फिलिस्तिकाराच्या हातांतलो म्हाका वाटायतलो तेन्ना सावलून दाविदाक म्हणलें वच आनी सर्वेस्पोर तुजे सवें आसूं ताणेन आपल्या हातांत एक दांडो घेतलो आनी नदीचे देगेले बोरे सुळसुळीत 5 फातर घेवन ते आपल्या कवळ्याचे पोतीन घाले आनी आपल्या हातांत गोफीन धरून तो त्या फिलिस्तिकारा कडेन लढाय करूंक गेलो तेच परी फिलिस्तिकार दाविदाशी येत रावलो ताचे फुडें एक धाळ धरपी चलतालो दाविदाक देखतूच फिलिस्तिकारान ताची बेपर्वा केली कित्याक तो एक तरणाटो आसलो मजूर कुडीचो आनी सोबीत रुपाचो फिलिस्तिकारान दाविदाक म्हणलें एक दांडो घेवन म्हजेशी येवंक हांव एक सुणेकशें दिसलें कितें तुका आनी आपल्या देवाक उलो मारून फिलिस्तिकारान दाविदाचेर शिराप घालो आनी मागीर दाविदाक म्हणलें ये म्हजेशी आनी तुजें मांस करून तें हांव वारे वेल्या सुकण्यांक आनी मैदाना वेल्या जनावरांक खावंक दितलो तेन्ना
다윗은 제 필리스가 दाविदान म्हणले ये मोजिशी आणि तुझे मांस करून ते हांव वाऱ्यावेल्या सुकण्यांक आनी मैदानावेल्या जनावरांक खावंक दितलो तेन्ना दाविदान
तेन्ना दाविदान त्या फिलिस्तिकाराक म्हणलें, तूं म्हजीशी तलवार भालो आनी बाण घेवन आयलाय, पूण हांव तुजेशी दलबराच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयलां, इस्रायलाच्या फौजांचो देव तो, ताका तुवें अपमान केलाय. आज सर्वेस्पर तुका म्हज्या हातान करतलो आनी हांव तुजो जीव काडटलो आनी तुजी घुमटी कातरून आजूच तुजें मोडें आनी सगळ्या फिलिस्तिकारांची मोडीं वाऱ्यावेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या जनावरांक दितलो. आनी हे भाशेन इस्रायलांत एक देव आसा म्हूण सगळे पृथ्वीक घुमून येतले. आनी सर्वेस्पर तलवारीन ना म्हूण भाल्यान जैत दिना म्हूण हांगा एकवटलोल्या सगळ्या लोकांक गोमतले, कित्याक सर्वेस्पर झुजाचो धनी आनी तो तुमकां आमच्या हातान घालतलो. तेन्ना तो फिलिस्तिकार दाविदाचेर लढाय करूंक मातसो फुडें सरलो. तेन्ना दाविदान फिलिस्तिकाराची फौज आसली थंय त्या फिलिस्तिकाराक फुडो केलो. मागीर पोतयेंत हात घालून एक फातर काडलो आनी तो आपले गोफणींत घालून मारलो. तो सारको फिलिस्तिकाराच्या तकलेर बसलो आनी ताच्या कपळार रोंबलो. फिलिस्तिकार जमनीर आपटलो. हे परी गोफीन
आनी फातर घेवन दाविदान फिलिस्तिकाराच्या चेर जोयत व्हेले आनी ताका जमनीर शेवटून मारलो. दाविदाच्या हातांत एक तलवार पुर्यान नासली. तेन्ना दावीद धांवन गेलो आनी फिलिस्तिकाराच्या चेर उबो रावलो आनी ताचेच पोतयेंतली तलवार भायर काडून ताणें ताचो जीव काडलो आनी ताची तकली कातरून उडयली. आपलो फुडारी मेलोलो पळोवन सगळे फिलिस्तिकार पळून गेले. एक दीस जेजू नव्यान एका देवस्थानान भितर सरलो. आताकार जाल्लो एक मनीस थंय आसलो. जेजूचेर गुन्यांव घालचे पासत सोनवारा दिसा तो त्या मनशाक बरो करीत गाय म्हूण ते ताका पळोवन आसले. आताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हणलें, मदेकूच येवन उबो राव. मागीर ताणें विचारलें, सोनवारा दीस बरें करूं येता की वायट, जीव वाटूं येता वो काडूं येता? पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना रागान तांचेर नदर भोंवडावन तांच्या काळजाच्या कुड्डेपणा विशीं खोंती बरीत जावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. ताणें तो सोडलो आनी ताचो हात आदले भाशेन सारको जालो. तरी फारिझेव भायर गेले आनी कशे भशेन ताका ना करचो ते विशयी हेरोदियेच्या पक्षाच्या मनशां बरोबर रोखडोच ताचेर आड गूड मेळ करूंक लागले. जेजू, तुजे सोवें आमी रावन तुजी उतरां आमी आयकल्या. तूं दोनी सगळ्यांचो आनी कशे भाशेन तूं विजय जोडटाय तें तूंच जाणाय. आमी फकत तुजेर विस्वास आनी बोरवासो दवरून आमचें जिवीत तुज्या एकवटान सारीत तर जो पवित्र आत्मा आमकां दाखयतलो कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय पळय तें. आनी ह्या खात्रेंत आतां आमी तुका दिनवासतां, नमस्कार करता आनी सगळ्यां पासत आमी मागता, चड करून जीं आपल्या जल्माचो दीस संभ्रमतात तांचे पासत, आनी जीं कोण आपल्या काजाराचो दीस मनयतात तांचेय पासत, जीं कोण दुयेंत आसात तांकां सगळ्यांक तुज्या ताब्यांत करून तूं ताका स्पर्श कर आनी कुडीची मनाची आत्म्याची पेकोवणी ताका फावो जावं. जीं कोण वेगवेगळ्या आडकोळींक सांपडलेलीं आसा तांची आमी आठवण करून तांकां तांचें जिवीत तुज्या ताब्यांत करता. तूं ताका स्पर्श करून सुटका दी आनी तांचें जिवीत तुजे येवजणे प्रमाणे घडून हाड. बाकीची सगळी मागणी आमच्या मनांत काळजांत धरून आतां आमी जेजूच्या मागण्यांत आमचें जिवीत सारया आनी तो आमकां बरें पळय तें सगळें फावो करतलो ह्या मागण्यांतल्यान. म्हणून आतां आमी म्हणया, आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां त्राणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. संस्कारांतल्या व्हडत्या साश्टांगी मान कोत्ता, सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोर नवो दोत्ता.
सैमाचे विशय आमचे घुसपट्टात गुटा मुखार थिरवाडो आमचो बावा सैमोरते विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या जैतिवंत पुताक ताच्या मुरगोटून काळजान तोडा वंदुया वाखाणुया उमसल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्रात्म्या संस्कार खालते पोणा मान दिवया सासना सासना आमेन. तुवें तांकां सर्गीचो उणो दिलोय सगळ्या स्वादाचो उणो तो मागुया देवा एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उडास घडोवन दवरला तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तामण आसण तुजे सोडून फळ आमकां बगून फावो कर तूं जो जियेता राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोहिमा तुका आर्गावंदन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवून कोता आमी गायोन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बोडव्यांचोर तुका बोजोण कोत्ता आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रोचना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्याक चंद्री मानी तारांचो मोग उजवाड फांकोन पोरकोण कोत्ता तसो तूच मा सूर्या मी पोरजोळ तुजो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां तुज्या मोगान पेटतात आमची काळजां
सासणांगाजू आमची आर्गां गिता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्गीचे बापा, आर्गां दिनवास मोहिमा वाखाणणी तुका, कित्याक तुवें आमकां तुजे पुता जेजू सोबे वो नवो दीस दिलोलो आसाय आनी आमी तुका वाखाणटा. जेजू, तुजी उतरां आमी पाळटा, ती आमी स्विकारलेली आसा. त्या प्रमाणे आमचें जिवीत तुजेर आदारून जियेत आसा, कित्याक तुवें आमकां कृपा दिल्या तुजे बरोबर आमचें जिवीत सारच्याक. तर ह्या वेळार म्हजे भयणीन आनी भावनो, हो वेळ आमी जेजूच्या एकवटान सारया. काल राती आमी सारलेलो आसा, सकाळीं उठून सारून आयिल्लीं आसा आनी आतां अदीक खोलायन आमी जेजूच्या एकवटान सारया. प्रत्येक सुस्कार घेतना जेजून आमी बरोवन येता. पांयांची बोट आसा थंयचो तान तकली मेरेन. तर ह्या वेळार आमी ताच्या एकवटान रावया. जेजून आमी बरोवन येता. जेजू सोबे आमचें सगळें दवरीत रावया आनी प्रत्येक सुस्कार आमकां अदीक आनी अदीक खोलायेन ताच्या जिवितान भितर रोमोन अदीक खोलायेन ताचे सोबे आमचें जिवीत सारूंक लागतलें. हांव उणो जायत वचोंक जाय, तो म्हजे सवे वाडत वचोंक जाय. जेजूच्या कोटान आमचें जिवीत आतां जियेलेलें आसा. आमी सायबीण माय भाशेन आतां आमी प्रत्येक सुस्कार भायर सुट्टना आमी चाकरां
जावं म्हजे सोवे तुज्या उतरा पोरमणे. आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान आसा, तो आमकां एकवटान आसा आनी आमी ताका एकवटान आसा. ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारतना आमचेंय जिवीत जें ताचें सोबें आसा तें आमी अदीक खोलायेन समजून जिवंक लागता. कित्याक आयज जेजू आमचें सोबें ह्या काळार आसा आनी तो आमच्या सोबेंची येता. तर आमची जी कर्तुबां आसात ती पूर्णपणे ताचे सोबें केली की ती सगळ्या संवसाराच्या साल्वसां पासत आमच्यान ती ओपून दिवंक जाता आनी जेजू ती स्विकारता. कित्याक आमी ताचे कुडींतूच आसा, ताका आमकां सगळ्यांक तारण आनी सोडवण दिवंक जाय. तरी भाशेन आमी ताच्या एकवटान रावया तेर्सांतल्यान. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तेर्सान आतां आमी वांटो घेवया आनी जेजूच्या एकवटान आमी खोलायेन आमचें जिवीत सारया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सत मानतां देवाक, सरपोदिदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मारयेंत हांव जल्मयत. आमेन. आमचो भावार्थ बोरवासो आनी प्रितीमोग गोदीक खोलायेन आमी जेवच्याक, जेजूच्या एकवटान आमी जिवीत सारच्याक सायबण कडेन विनंती करुया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्ट्रामदत सुदन सुदन सुपूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापी हातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डाळ. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्ट्रामदत सुदन सुदन सुपूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापी हातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डाळ. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्ट्रामदत सुदन सुदन सुपूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापी हातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां काल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक घाबरायल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचे सर्वेस तुजें सोबें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस्ट्रामदत सुदन सुदन सुपूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापी हातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगळ्या आत्म्यांक पकडून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकूना फुडें तिचे कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्त्रां मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवं दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय आसा वस्त्रामदत सुदन सुदन सुपूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापी हातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगळ्या आत्म्यांक बकरून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नोगरांत दुर्बलपणांत जेजू जल्मता. लूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणींत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman Maria कृपण बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्र मदत सुदन सुदन चुपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनांच्या डार मुर्मा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. ती आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाची सुमूर्ती परोवणी ताचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समर्पूंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपण बरले सर्वेस बोचठाय सा उस्त्रा मदत सुदन सुदन चुपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनांच्या डार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपण बरले सर्वेस बोचठाय सा उस्त्रा मदत सुदन सुदन चुपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनांच्या डार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. मातेव 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो. ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपण बरले सर्वेस बोचठाय सा उस्त्रा मदत सुदन सुदन चुपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनांच्या डार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल ओ आमेन. म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न वस्त्रांत जेजूची आप परगोटणी. जुवांव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, वस्तुरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां, म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 जाणां आसलीं. दर एकाक 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. नोमान मरे कृपण बरले सर्वेस बोचठाय सा उस्त्रा मदत सुदन सुदन चुपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनांच्या डार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परगोटणी. मार्कू 1:14-15. जुवांवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो.
थंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें भरकुटूंक लागलो. निमणलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरिले सुरवेस पोवचे ठांय आसा. उस्त्रे मदत सुदैन सुदैचो पूत जेजू. वागयोन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या डार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आतां सदां काल ओ आमेन. म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सुकल्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर. ल्यूक 9:29 आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामळचें रूप बदललें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरिले सर्वेस पोवचे ठांय आसा. उस्त्रे मदत सुदैन सुदैचो पूत जेजू. वागयोन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या डार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. ल्यूक 22:19-20 आनी सोम्या जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रगतान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरिले सर्वेस पोवचे ठांय आसा. उस्त्रे मदत सुदैन सुदैचो पूत जेजू. वागयोन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या डार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें कोत्ता. ल्यूक 22:40-4-45 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर घोळटले रक्ताचे दाळ ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरिले सर्वेस पोवचे ठांय आसा. उस्त्रे मदत सुदैन सुदैचो पूत जेजू. वागयोन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या डार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आतां सदां काल ओ आमेन. म्हजे मोगाचे जेजू, बुगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या सगल्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूचे मस्कोरे कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोण मारूंक लायले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरिले सर्वेस पोवचे ठांय आसा. उस्त्रे मदत सुदैन सुदैचो पूत जेजू. वागयोन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या डार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या सगल्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर
जेजू जावं तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवड. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्रामध्ये सुदन सुदन चुपूत जेजू. भगेन मरे देवाचे माया बापया खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मनाच्या डार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर्सोकार सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवड. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्रामध्ये सुदन सुदन चुपूत जेजू. भगेन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर. आतां आमच्या मनाच्या डार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली व स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. 5वो दुखीचो मिस्तेर. जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवड. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्रामध्ये सुदन सुदन चुपूत जेजू. भगेन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर. आतां आमच्या मनाच्या डार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल ओ आमेन. म्हजे मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर्सोकार सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भियो नाकात. खुर्सार मारलेली नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जीवन केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती सुवात पळयात. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवड. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्रामध्ये सुदन सुदन चुपूत जेजू. भगेन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर. आतां आमच्या मनाच्या डार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर्सोकार सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवड. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्रामध्ये सुदन सुदन चुपूत जेजू. भगेन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर. आतां आमच्या मनाच्या डार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर्सोकार सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदुत्यांचो इतिहास 2:2. औचितूच झणझणीत वारे सारको सर्गावेलो एक ताळो असो घातलो. ह्या आवाजान तें आसलें तें आख्खी घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या
तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वीस बोचे ठाय जावं, श्रमदत सुदोन सुदोचो पूज जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकूल चोड करूं आसलेल्यांक. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत सरकार व्हरता. जुडीत 13:18. म्हजे दुये संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडल्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वीस बोचे ठाय जावं, श्रमदत सुदोन सुदोचो पूज जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल ओ आमेन. म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकूल चोड करत आसलेल्यांक. 5वो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारीक देवान स्वर्ग आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेदना सरकार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजोडान न्हेसलेली एक बायल. तिच्या पांय तोड आसलो चोंदरीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वीस बोचे ठाय जावं, श्रमदत सुदोन सुदोचो पूज जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकून चोड करूं आसलेल्यांक. नोमान राणये, काकलुतचे माये, तूच के आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवांचो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थांव. आमचेर दोळ्याच्या रातनी तुजी काकलुची नदर घाल. तू कोणवाळी आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भगवन देवाची माये, आमचे खातीर माग. जेजून बासायलां तें आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरण आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भगवंती आंकवार मरेची बो पवित्र रुजारचे मिस्तर आमी नियाळटाव. तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायलेली आसा ती आमकां मेळोची कर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दिश्ट घाली. वया ताच्यान सगळे पिणको म्हाका उठली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता. पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटा येता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळक्यांकूच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोदता. क्रेस्तांक रिकामे हातांनी परत धाडटा. अब्रामांक ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्यांक. आतां सदां काल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, वेळ आतां आमी जेजू सवें खोलायन सारलेलो आसा. ताच्या एकवटान आमी जेलीं
आनी ताच्या जिविताचेर आमी नियाळ केलो आनी जेजू सोबे आमचें जिवीत कितलें खोलायेन एकवटून आसा तें आमी अणभवलेलें आसा. आतां आमी तो आमचे सोबे आनी आमी ताचे सोबे हे पुरी आख्खी सृश्टी ताचेंच रूप, तो ताचे मदें आसा आनी सगळ्यो वस्तू ताचे सोबे आसा. हे पुरी देवान आमकां ह्या संवसारान घडोवन हाडलेलें आसा. ताणें आमकां आपलें जिवीत दिल्लेलें आसा आनी ताणें आमकां सुटका सोडवून दिल्ली आसा. सगळें तो आमचें बसत कोत्ता आनी आमी कितें करूंक जाय? ताचें हें बरेंपण, ताचो मोग अणभवून ताचे सोबे आमचें जिवीत सारया. पूण कशे भाशेन? जशे भाशेन तो सगळ्यांक मदत कोत्ता, सगळ्यांचो परामर्श कोत्ता, तेच भाशेन आमी करया. आनी आतां हो वेळ आमी पवित्र भजनींत सारया. मोगळा जेजू, तुज्या आसण्यांत आमी भाग घेतला, कित्याक तुजी कृपा तुवें आमकां दिली आनी कृपेन आनी कृपेच्या आदारान आमी तुका सगळो गोत एकवटून हो वेळ सारलो. तूं आमकां सदांच एकवटून आसाय आनी आतां सान आमी ह्या एकवटान सगळो वावर तुज्या एकवटान वय, पूण तूं आमचे सोबे बापाक महिमा दिवंक हे परी वावुरतलोय. आनी हो वावर आमी सादारणपणी संपीपणी तुज्या एकवटान सादतल्या ही आमकां खात्री आसा, कित्याक तुवें ही कृपा आमकां दिल्याय. आनी आमी थोडी जाणां पर्यंत तुका एकवटून आसत तर आमी जाणो की आख्खे मनशाकूळ तुका एकवटून आसतले आनी ही परी सगळ्या जाणांक सुटका सोडवून मेळटलीच. हाका लागून आमी एकामेका पासत सदांच मागणें करूंक जाय आनी तूं सदांच तसली मागणी स्विकारताय आनी पेकोवणी बरेपण सगळें तूं आमकां फाव कोत्ताय. हाका लागून आमी तुका दिनवासता. तुका आतां आमी नमस्कार कोत्ता. आमी सगळीं जाणां आतां सरपटून आमची तकली ताच्या पांयाचेर दवरया आनी ताची ऊब कृपेची, दयेची, काकलुची आमचे सगळें चिरोन आमकां तो अदीक भितरल्यान सगळें ताका समर्पूंक तयार करतलो. आनी हे परी आमचो वेळ ताचे बरोबर आतां आमी भितरले भितर सारया आनी नमस्कार करया.
Gesù, sacramentant raulolia, mogacha Gesù, ulpai amchi karza, tuja mogan, bogu kami tuka, sasraja sasra, ulpai amchi karza, tuja mogan, bogu kami tuka, sasraja sasra, uncha soiman, ailolia, devacha puta, uncha soiman, ailolia, devacha puta, bosoyam kan tuja, jeuna mezar, zaucha kami kori, devachi burgi, bosoyam kan tuja, jeuna mezar, zaucha kami kori, devachi burgi, ritu micher, deulolia, surgi chaunia, ritu micher, deulolia, surgi chaunia, osok bukelole, otme amche, vegi ubar samar, godain tuje, vesok bukelole, otme amche, vegi ubar samar, godain tuje, unyarupan, liplola, surgi charaya, unyarupan, liplola, surgi charaya, anjam borvyang mernas lolia kana, urku ami tuja, mogachi kuna, anjam borvyang mernas lolia kana, urku ami tuja, mogachi kuna. तुझे वाटू म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुझे मार्ग म्हाका कळय, दाखय. तुझ्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळांचो मोग मनांत दवर. तुजे बळेपणा खातीर सर्वेस्परा माय मोगान म्हजो उगडास कर. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलेल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून वता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. सर्वेस्पर
दुसरे पावटी जोनासा लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, उठ, त्या नावोस्त्या निनिवे शारांत वच, आनी जें कितें हांव तुका सांगतलो तें त्या लोकांक परगट कर. जोनास उठलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेक गेलो. निनिवे म्हणल्यार एक सोर नाशिल्लें व्हडलें शार आसलें. भितर सरून भायर वचपाक 3 दीस लागताले. जोनास शारान भितर सरलो आनी थंय 1 दीसभर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साद घातलो. 40 दीस उरल्यात आनी निनिवेचो भस्म जातलो. निनिवेच्या लोकांन देवाचेर भावार धरलो. ताणें एक उपास केलो आनी गिरेस्तांनी तशेंच दुर्बलांनी गोनान आंग पांगुरलें. हो लोक कितले जतनायेन आपली वाट जिवीत सोडून दिवंक लागलो हें देवान पळयलें आनी तांकां खास लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिल्ली ती देवान तांची दया करून पयस केली. हांव सांगूंक सोदतां तें हें, वेळ संपूंक पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोलीं तीं नासलोले परी जेवचें. रडटात ताणीं रडो नासलोले परी. सुखांत आसात ताणीं सुखांत नासलोले परी. विकतें घेतात ताणीं आपणा कडेन कांयच नासलोले परी. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात ताणीं त्यो खरेंच वापरलोले परी जिवचें. खास ह्या संवसाराचें रूप नपयत जावन वेता. जुवांवाक धरून कैद केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ भरलो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. एकदां तो गालिल्याच्या दर्याचे देगेयल्यान चलून वेतालो. त्या दर्यांत सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे जाळां मारताले. कित्याक हे खातीर आसलें
एकदां तो गलिलियाच्या दोर्याचे देगेच्यान चलून वेतालो. त्या दोर्यांत सिमावंताचो भाव आंद्रे झाडां मारताले, कित्याक ते खारवी आसले. तांकां ताणेन देखले आनी जेजून ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान यात, आनी तुमकां हांव मनशांक दोत्तात तसले खारवी कोत्तलो. आनी रोखडेच ते झाडां थंयच सांडून ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय थावन मातसो फुडें वचून जेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार आपल्यो रांपणी सारक्यो कोत्ताले ते ताणेन देखले. आनी रोखडेच तांकां आपयले आनी जेबेदाव आपल्या भावाक लायलोल्या बरोबर आनी रोखडेच तांकां आपयले आनी जेबेदेवाक आपल्या बापाक भाड्याक लायलोल्या मानाय बरोबर ओड्यार सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू, प्रत्येक सुस्कार जावन आसा कापोवणे तूं आमकां आपयताय तुजे फाटल्यान येवच्याक आनी तुजे बरोबर जिवीत आमचें सादच्याक. सगळें तुका समर्पून सुस्कार भायर सुट्टना तुजे सवें तें सारच्याक उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान ह्या तुज्या गुटांत आमकां उदीकेन उदीक बाळगून दवर. आनी आतां आमी जे कोण आपल्या जल्माचो दीस समरमतात तांचे पासत मागता. जे कोण आपल्या काजाराचो दीस मनयतात आनी काजार जातात आयज तांचेय पासत आमी मागता. जे कोण बाकीचे साक्रमेंत घेतात कोमयाव ओ कुमसार त्याय पासत आमी मागता. जेजू, जी कोण दुयेंत आसात तांचे पासत मागता. ताका तूं स्पर्श कर, कुडीची मनाची आत्म्याची पेकोवणी ताका दी आनी ताका बरी सावद भलायकी फाव कर. सगल्यांक जेजू येरांनी जांनी आमकां मागण्याची विनंती केल्ली आसा तितल्यांकूय आमी ह्या वेळार तुज्या एकवटान दवरता आनी आमी सगळीं तुजें सवें हें मागणें म्हणून तुजे येवजणे प्रमाणे आमी प्रत्येकान घडोवन येवची. त्या प्रमाणे आमचो वावर तुजें सवें करचो आनी हे परी तुका परगटचो आनी देवाचें राज ह्या संवसारांत आमच्या काळजांनी आनी आमच्या शेजाऱ्या सामाऱ्या मदें तें स्थापन करून तें जिवंक तूं आमकां सगळ्या जाणांक तुजे कृपेन भर आनी मदत कर. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन.
संस्कारांतल्या व्हडत्या साश्टांगी नमन कोता सोडून दिवं आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता सैमाचे विशय आमचे Господа गुटा मुखार Tirwano आमचो बावार सैमोर्ते विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या चोय दिवून पुताकाच्या मुरगोटून काळजांतोणा वंदुया वाखाणुया उंचोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्रात्म्या संस्कार कोर खातेपणा मान दिवया सासना सासना तुवें ताका सुर्गीचो उणो दिलोय सगळ्या स्वादाचो उणो तो मागुया देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उडास करून दवरला तो तुझ्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थांबण आसा तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तुमचो जियेताय राजवळ चलयता सासणाच्या सासणा आमेन. Cristaच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कणवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका कोट कोराक तूं बरव्या जेजू चिंतान म्हाकाय तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवनाका तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवनाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मोरनाच्या वेळार तूं म्हाका पळय तुजे सोडचियूंक तूं म्हाका फॉर्माय भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्या तुजे सोडचियूंक तूं म्हाका फॉर्माय
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सुर्गींचे बापा, आर्गां दिनवास मोहिमा वाखाणणी तुका, कित्याक तुवें आमकां हो नवो दीस दिलाय आनी तुज्या पुता जेजू वरवीं हो आमी जियेत हांव. तो जेजू तुज्या एकवटान तुवें आमकां रातीक सकाळीं आख्खी रातभर आनी आतां तूं आमकां तुज्या एकवटान कृपा दिवन एकवटान दवरताय. तर आमी ह्या एकचारा पासत तुका आर्गां दिता, मोहिमा दिता आनी आतां तकली मेरेन जेजून आमी बरोवन येता, सुस्कारान बरोवन येता. सुस्कात जावन आसा जिवीत, जेजू जावन आसा तें जिवीत. जेजून आमी बरोवन आयल्या, सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमचे भितर आहा तितलें भायर काडया. आमची चिंतना, भावना, चाल सगळें भायर काडलें, ताचें दवरलें की आमी अदीक आनी अदीक भितरल्यान स्वतंत्र जायत वेतले हांव. तर प्रत्येक सुस्कारान आतां आमी ताच्या एकवटान रावया. जेजूच्या एकवटान हो वेळ आमी आख्ख वेळ चाललेलो आसा. तर आतां आमी जेजूच्या एकवटान जियेता. आमी पयलो वयलो स्थान घेना, ताका पयलो वयलो स्थान दिलेलो आसा. ताची चाकरां कशी आमी जियेता, तोच आमचा जावन आसा आमचें जिवीत. ताच्या एकवटान आमचें हें जिवीत सारतना आतां आमी आख्खे मनशा कुळा पासून मागया आनी ताका जेजूच्या एकवटान धरून जेजू आमचें सगळें हें मागणें म्हणून ताचें राज आमचें सगळें आमच्या काळजांनी आनी आमचे वरवीं ह्या आमच्या सगळ्या संबंदांनी तो घडून हाडटलो म्हणून हे खात्रीन ह्या बोरवाशान ह्या मोगान आतां आमी हें मागणें जेजूचें म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थंडेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. म्हजे भयणीनो आनी भावनो,
जेजूक आमी चिटकोन आसा. तो म्हाका आतां तो आमकां आयकोटन आसा. आमी ताचे कुडीचे सांदे, आमी सांदे ताका कुडीचे ताका एकवटून रावया. आनी ताणें जशे भाशेन आपलें जिवीत आयिल्लो तेन्ना हे भाशेन सारलें, तो आयज पर्यंत तें सारीत आसा. कित्याक तेन्ना ताणें आख्ख्या मनशाकुळाचें आपणाचेर घेवन ताणें देव म्हणटोच सगळें आमचे पासत सोंसलेलें भोगलेलें आसा. आनी आमकां पातकांतली निवारूंक ताणें आपलें जिवीत ओरपिल्लें आसा बापाक, आनी आमकां सुटका दिल्ली आसा, आनी आमकां तारण मेळ्ळेलें आसा. आनी आमी ताच्या आनंदान, शांतीन, गोठायेन, सादेपणांत आमच्या ह्या संवसारांत जिवीत सारूंक लागता. तशें स्वर्गांत तशें संवसारांत. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हें सगळें घडोवन येवच्याक आमी ताच्या जिविताचें नियाळ कोत्ता. तेर्सांतल्यान हो नियाळ आमी आतां कोत्ताना पवित्र पुस्तकाचेर आदारून आमी नियाळ करुया. आनी हे परी ताच्या एकवटान आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक घडोवन हाडया. तो हाडटलो, आमी ताका सहकार करुया. सायबीण मायन जशे भशेन म्हणलें, हांव सर्वेस्पराची चाकोर जावं म्हजे सवय तुज्या उतरा पोरमणे, तेच भशेन आतां आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान आमी हे परी सारया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगी पिलो. तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सत्वांतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बोरवासो आनी प्रिती मोग जो आमी जियेता, तो अदीक खोलायेन जिवच्याक आतां एक आमच्या बापातीन रोमानवरी म्हणुया. सायबीण मायनचे विनोतीन आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान सारूंक आमी तिजे कडेन मागया. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां त्रायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस्पोरची ठाय आसा, वस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंत मरी देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस्पोरची ठाय आसा, वस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंत मरी देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस्पोरची ठाय आसा, वस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंत मरी देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. हो म्हजे मोगा 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर गाब्रिएल दुता वरवीं, मारियेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड पुरवायचे, सर्वेस्पोर तुजे सवय आसा. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशींच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां त्रायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस्पोरची ठाय आसा, वस्त्रा मदें सुदैव सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंत मरी देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. हो म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली, वर सगळ्या चुकल्या आत्म्यांक, बुकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. लूक 1
40:1 ते 40:2. एलिझबेथीन मारियेचें नोमान आयकोना फुडें तिचे कुस्व्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताड्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा वस्त्रे मदें सुदैन सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच वरदां. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेले नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा वस्त्रे मदें सुदैन सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकरून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाची सुमूर्ती पोरमणे तांची शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोर पोवंक जेजूक बाळका जेजूक जेरुजल्याक व्हेलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा वस्त्रे मदें सुदैन सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा वस्त्रे मदें सुदैन सुदैवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. उजवाडाचें मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर. जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. मातेव 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सोदून येना फुडें अवचितूच चड गळ्ळो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो. ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलें बोशिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रोमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्र मदत सुदैव सुदैव चुपूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लग्न वस्त्र्यान जेजूची आप परगोटणी. जुआंव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, वस्तुरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां, म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांची शुद्धी करपाची रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4-6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्रा मदत सुदैव सुदैव चुपूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर. देवाच्या राजाची परगोटणी. मार्कू 1:14-15. जुआवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. थंय तो देवाचे शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्र मदत सुदैव सुदैव चुपूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर. जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामळचें रूप बदल्लें, आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्र मदत सुदैव सुदैव चुपूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर. मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. लूक 22:19-20. आनी सोम्यान जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा.
आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्रे मदत सुदैव देवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनीस वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. हो म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक, बो करून चड गरज आसलेल्यांक. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यान जेचू मागणें करता. ल्यूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच खळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो, आनी दोनीर गळटले रक्ताचे दाट थेंबे वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें करतोच शिरसाशिरशी उठून येजल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्रे मदत सुदैव पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनीस वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक, बकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूची मस्करी करतात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताची जेरबोंड मारूंक लायले. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तुमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्र्या मदत सुदैव पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनीस वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतले उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक, बकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालीच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पलतून एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घाले, आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घातलो. ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून ताका खेंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा, नमान तुका. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, वस्त्र्या मदत सुदैव पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनीस वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक, बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवन गोठ्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
Noman Marie Kupen Marie Service Project Haisa Ustraमध्ये सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माय आम्हा बाप्यां खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनीसवळा आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकरून चड गरज आसलेल्यांक पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता ल्यूक 23:40 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सारका जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातखां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये सुदैन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा बाप्यां खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनीसवळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगळ्या आत्म्यांक बोखून चड गरज आसलेल्यांक पांच ऑर्काचे मिस्तेर पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपले मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जाता मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें भियो नाकात खुर्सार मारलेल्या नाजरेतकात जेजूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जीवन केलो तो हांगा ना ताका दवरलेली ती स्वाद पळयात आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातखां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये सुदैन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनीसवळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन हो म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगळ्या आत्म्यांक बकरून चड गरज आसलेल्यांक दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा मार्कू 16:19 आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातखां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माय आम्हा बाप्यां खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनीसवळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गा सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सोबीचेर देंवता धर्मदूतांचो इतिहास 2:2 उचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावयलो एक आवाज आयकूंक आयलो ह्या आवाजान तें आसलें तें आख्खें घर भरलें आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातखां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार मान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये सुदैन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनीसवळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक चवथो उजवाडाचो मिस्तेर
मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हणजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्त्रांमध्ये सुद्दां पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या वजांतलीं वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. 5वो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकोरमारेक देव स्वर्ग आनी संवसाराची राणी कोत्ता. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खुणां दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तोडा आसलो चंद्रीक आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशेंच आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा वस्त्रां मदें सुदोवचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतलीं वर्सोगात सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्यांक. नोमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदावन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोळ्या शरांतनी तुजी काकुळीची नदर घाल. कोणवाड्यान मोगाल दुलो बांकर मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाची माय आमचे खातीर माग जेजून बासायल्या ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मोरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेची बो पवित्र रुजारची मिस्तेर आमी नियाळटाव. ताणें तांदूळ आटापलेले आसा ताची देख घेवची आनी बासायलेले आसा ते आमकां मेळोवचे कर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपली ल्हानवीक चाकुरणीचे ताणें दिश्ट घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्त केली ताणें. सर्व बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पडायता. पदवेदरांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळक्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहमाक तांचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो जेजूच्या एकवटान आतां आमी आसा. ताचें जिवीत आमचें जिवीत जावन आसा. आमचेर कसलें कितेंय कोसळोनी पडत तर आमकां भिरांत ना. आमी एकटी ना. तो आमचे सोबे आसा आनी तो आमकां तातूंतली निवारता उबारता आनी तातूंतल्यान आमकां सुटका सोडवून न्हयच आमकां पूण दुसऱ्यांकूय दिता. तर ताचे सोबे आमचें आतां जिवीत खोलायेन सादतना आमची वीस्त सदांच जेजूचेरूच दवरया. वो ही प्रॅक्टीस आतां करया. सांतिस्मूस साक्रामेंतांत आमी आतां बसता ताका बसता तर आमचे दोळे ताचेरूच स्थिर रावया. आनी हे पुरी आयज थान सगळे वस्तूंनी तो आसा आनी सगळी वस्तू ताचे सोबे आसा हे आमी नियाळून ताच्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमचें जिवीत ताका मानता ते भाशेन आमी सारया.
मोगळा जेजू, तुज्या एकवटान तुवें आमकां बाळगून दवरिल्लें आसाय. तुज्या मोगान तूं आमकां नेटवयताय. हांव एक धाकटलो किरकोळ कुडीचो तुजे सांदो, पूण तूं म्हजो परामर्श कोत्ताय. आनी म्हाका खात्री आसा की तूं आमकां केन्नाच सोडिनाय. कितेंय तर आमचे कुडीक जालें, मनाक आत्म्यांक जालें जाल्यार तें तुकाच जाता, पूण तूं तें रोखडेंच सारकें करून काडटाय, पेकोवणी हाडटाय. तुका मात आमचो सहकार जाय आनी हो सहकार आमी तुका पूर्णपणे आतां दिवंक तयार जाल्लीं आसा. आपल्या बोडांतली आमी भायर सरोन तुका पयलो वयलो स्थान दिवन आमचें जिवीत आतां सारूंक लागल्या. तर ह्या वेळार जेजू तुका आमी नमस्कार करता. साश्टांगी पडून आमचें सगळें जिवीत तुज्या ताब्यांत करून तूं आमकां तुजेंच जिवीत दिताय. तातूंत आमचो वेळ सारूंक, आमचें जिवीत सारूंक तूं आमकां मदत कर. सगळीं आमी साश्टांगी पडून भितरल्या भितर ताका नमस्कार करया. थोडी गोडयो आमी ताचेरूच लावन प्रत्येक सुस्कारान ताच्या कोटान आमी जियेता. आमचे मदें आपलेपणान ना आनी जें आसाय तें आतां आमी सगळें ताका समर्पीत आसा. आनी परी तो आमकां सुटका सोडवण तारण फावो करतलोच. आनी ह्या स्वतंत्रपणान आमी शांतीन आमचो जिवीत सारूंक लागतल्या आनी सारूंक लागल्या.
प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोहिमा तुका अर्गावंदो निरंतरी तुका आमचें कीर्तन उपकार आठवण कोता आमी गायन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 सूर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां तुझ्या मोगान पेटतात आमची काळजां सासणां गाजू आमची आर्गां गितां प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू हांवेन वेचून काडला ताचे कडेन हांवेन करार केला दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवेन सोपूत दिला तुजी संसद सदांकाळ तोगायतलो हांवेन स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदां सांबाळटलो तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप म्हजो देव आनी म्हज्या तारणाचें खडप आनी हांव ताका म्हजो मालगड पूत करतलो संवसारांच्या रायां मदें भोव व्हडतो सदांकाळ ताका म्हजें बोलेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार गोट तोखतलो ताची संसद हांव नितीकाळी सांबाळटलो स्वर्ग आसोसर ताचें सिंहासन उरतलें त्या दिसांनी सुर्वेस्पोर नाताना कडेन असो उलयलो वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक अशें सांग सुर्वेस्पोर अशें म्हणटा म्हाका रावंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय इजिप्तांतलीं इस्रायलाक भायर काडलीं
ते घडयेक थावन आज पर्यंत हांव केन्नाच एका घरांत रावंक ना, पूण एक वाटसूर कसो तुमच्या तंबू मध्ये हांवूय एका तंबूंत रावलां. आख्खे इस्रायल पोरचे बरोबर सगळे कडेन हांव भोंवून आसलो तेन्ना म्हजे पोरचेक गवळण्या परी चोरूंक हांव नितीदार नेमलोले तांकां केन्ना तरी हांवें म्हणलां जायत, देवदार रुखाचें घर तुमी म्हाका कित्याक बांदूंक ना? आतां म्हज्या सेवका दाविदाक तुवें सांगचें आसा तें हें. दोलबारांचो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, शेळयां फाटल्यान वचून तूं ताका चोरयतलोय, थंयचो हांवें तुका इस्रायल म्हजे पोरजेचो फुडारी करूंक आपोवन हाडलो, आनी तूं वेताय थंयसर हांव वेतलों, आनी तुज्या दोळ्या मुखार तुज्या दुस्मानाक हांवें नपयत केले, आनी पृथ्वीच्या व्हडांतल्या व्हडांक फावो जाल्लो मान हांवें तुका दिलो. त्या भायर इस्रायल पोरचेक हांव एक गांव दितलो, आनी ती थंय वस्ती करतली, आनी कोणूच तिका त्रास दिवचो ना. इस्रायल म्हजे पोरचेक हांवें नितीदार नेमले, त्या दिसांनी खोटे मनीस तांकां त्रास दिताले तशें ते आनीक दिवचे नात. सगळ्या दुस्मानाक पयस करून हांव तिका विसव दितलो. सर्वेस्पोर तुका व्हडतो करतलो. सर्वेस्पोर तुका एक घराणें उत्पन्न करतलो. ते दीस बरोवन तुज्या पुर्वजान हांव तुज्या फाटल्यान तुजे संस्थेंतल्या तुज्याच रोगताच्या एकाक उत्पन्न करतलो, आनी तुजी राजवटकी थीर सांबाळटलो. तोच म्हज्या मानाक एक घर बांदतलो, आनी ताचें सिंहासन हांव सासणाक राखतलो. हांव ताचो बापूय जातलो, आनी तो जातलो म्हजो पूत. खोटेपण करीत जाल्यार मनशाचे चाली पोरमोणे ताचेर बडी मारून हांव ताका खास्त लायतलो. तुज्या आदल्या राजावयले हांवें म्हजें बोलेपण काडलें तशें ताचे वयले हांव केन्नाच काडचो ना. तुज्या घराणें आनी तुजी राजवट म्हज्या मुखार सदांच सुरक्षीत उरतली, आनी तुजें सिंहासन सासणाक तोखता तसलें करतलो. ही सगळीं उतरां आनी ही सर्व दर्शनां नातानान दाविदाक कळीत केलीं. जेजू दर्याचे वेळेर नव्यान शिकूंक लागलो, पूण लोकांचो येदो व्हडलो जमो ताचे सरशीं एकठवलो की तो ओड्यार चडून बसलो, आनी सगलो लोक धडेर
उदकाचे देगे पर्यंत रावलो. ताणें ताका सोबार शिकवण्यो वपाऱ्यांनी दिल्यो आनी शिकयता ताणें अशें म्हणलें, आयकात, एक वोंपी वोंपूंक गेलो आनी वोंपतना थोडे बी वाटेचे देगेर पडले आनी सुकण्यांनी येवन तें खेलें. दुसरे जबरशी माती नासली थंय तसले खडपी जमनीर पडले आनी मातयेची खोलाय ना जावन ते बेगीनच किर्लोले, पूण वत येतच आनी शिकयता ताणें अशें म्हणलें, आयकात, एक वोंपी वोंपूंक गेलो आनी वोंपतना थोडे बी पडले आनी मातयेची खोलाय ना जावन तें बेगीनच किर्लोलें, पूण वत येतच करपोलें आनी मुळां ना जावन सुकलें. दुसरे कांट्यां मदें पडले, कांटे वाडले आनी ताणें ते दामून दवरले आनी पीक जालें ना. आनी हेर बी बरी जमनीर पडले, तें किर्लोलें आनी वाडलें आनी ताका पीक जालें. एकाक 30, एकाक 60 आनी एकाक 100. आनी ताणें म्हणलें, आयकूंक कान आसलोल्यान आयकुचें. आनी तो आसलो तेन्ना 12 बरोबर तांच्या सांगाता आसलोल्यांनी त्या वपाऱ्यांची समजणी तांचे कडेन विचारली आनी ताणें अशें सांगलें, देवाच्या राजाचो गूट ओळखूंक तुमकां दिलोले आसा, पूण भायर आसात तांकां पळयता तांकां कांयच दिसना जावंक आनी आयकोता तांकां कांयच समजना जावंक ना जाल्यार ती आपलें जिवीत बदलतीत आनी तांकां बोगसणे मेळत. देखून सगळे वपारींनी सांगप. मागीर तांकां म्हणलें, ही वपार तुमी नकळोत, तर सगळ्यो हेर वपारी कश्यो जाणू जातल्यात. वोंपी वोंपतात तें उतर. जी कोण उतर वोंपलेले वाटेचेर आसात तीं तांणी तें आयकना फुडें सैतान रोखडोच येता आनी तांच्या काळजांत वोंपलेलें उतर काडटा. तेच परी खडपी जमनीर वोंपलेलें बी घेतात तीं उतर आयकतच रोखडींच खुशालकायेन ते मानतात, पूण तांकां आपणा भितर पाळनात आनी चड वगत तीं दोगनात. उपरांत उतराक लागून खास्त वो दुमाळो येतना फुडें
तांचो बावार्थ रोखडोच हालता आनी कांट्यां मध्ये ओंपलोले बी घेतात तुसली आनीक आसात ती उतर आयकोतात पूण संवसाराचे हुस्के गिरेस्कायची भूल आनी हेरां वस्तूंची आशा येतात आनी उतर दामून दवरतात आनी ताका पीक जायना आनी बरे जमनीर ओंपलोले बी घेतात ती उतर आयकोतात ते मानून घेतात आनी पीक दितात एकाक 30 एकाक 60 एकाक 100 जेजू आमचे दोळे तुजे थिरावन तुवें आमकां तुजें उतर दिलेलें आसाय म्हणटच जांतून आमी भरलेलीं आसा तें आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय तें रिकामें करूंक जाय ते वेव्हारांत घालूंक जाय तेन्ना की परतून आमी बरोन येता उतराची आमकां आनी खोलाय तूं आमकां दिवंक लागताय आनी त्या प्रमाणे आमी तें दिलें म्हणटच अदीक खोलायेन आमचें जिवीत तुज्या एकवटान आमी सादता अशें इश्ट कोण तूं म्हाका आयज दिताय तर मागता सगल्या तुज्या कुडीच्या सांद्या पासत जी कोण आयज आपल्या जल्माचो दीस समोरुमतात तांचे पासत आमी मागता तूं तांकां तुज्या बेसावान दवर आयज कोण काजार जातात हो काजाराचो दीस ती मनयतात ताका सगळ्या जाणांक तुजेर आपलें जिवीत थिरावन तुज्या मोगान एकामेकाचो मोग करूंक तांकां कृपा घोटाय मदत कर काम नासलेल्यांक काम दी अभ्यास करूंक जाय तांकां अभ्यास करूंक मदत कर व्हडलें शिक्षण वो कोर्सांनी प्रवेश घेवंक सोदता तांकां तें फावो जावं प्रवास करतल्यांक तूं राख आनी सांबाळ ही सगळीं बेसांवां आनी आनीकूय आमच्या काळजांत मनांत आसात ती मनांत धरून काळजांत धरून आतां जेजूच्या एकवटान तांचेर आशीर्वाद पाठोवया आनी पाठोवन आमी तुज्या एकवटान जियेता म्हणटच आमचें सगळ्यांच्या काळजांनी तुजें राज स्थापन जावं आनी तुज्या राज्यांत भितरल्यान जिवन भायल्यान ताचो परिणाम आमच्या उतरांनी कन्यांनी चालींतल्यान घडोवन येवं आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन संस्कारां इतल्या व्हडत्या साश्टांगी नमान कोता सोडून दिवंक नासल्यो रिती सेवा दोर नवो दोत्ता सैमाचे विशय आमचे घुस्पट्टान गुठा मुखार थिरवाडो आमचो बावाळ सैमोरते विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या
जैती बोध पुताक ताच्या मुरगोटून काळजान तोडा वंदुया वाकाणुया उपसोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवितात्म्या संस्कार को खालतेपणा मंदिया सासना सास प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोयमा तुका आर्गावंदोन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवून कोता आमी गायोन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 बोडव्यांचोर तुका बोजोण कोत्ता आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रोचना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 सूर्याचो रिमानी तारांचो मोग उजवाड फांकोन पोरकोण कोत्ता तसो तूच मा सूर्या मी पोरजोळ तुजो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 सूर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां तुझ्या मोगान पेटतात आमची काळजां सासणां गाजू आमची आर्गां गितां प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. बापा सर्गींच्या आर्गां दिनवास मोहिमा वाखाणली तुका, कित्याक तुवें आमकां हो 9 दीस तुजे पुता सगळें सारूंक दिलेलो आसाय आनी जेजू तुवें आमकां तुज्या कोटान धरलेलें आसाय. तर आमी तुज्या कोटान रावन बापाक महिमा दिता आनी तुज्या कोटान आमी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आनी कृपेन बरोवन तुका एकवटून रावता. म्हज्या भयणीन भावनो, सगळीं आमी आतां आमचें कोंत घेवया आनी प्रत्येक मणीचेर आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान आमी सारया.
सुस्कारगात येतना आमी जेजून बरोवन येता पांयाची बोट आसा ती जोतान तकली मेरेन कुडींत मनांत ओतम्यांत आनी सगळे आमचे भितर आहा तितलें आमी जेजू सगळें भायर काडया ताच्या नांवांत भायर काडलें म्हणटूच तो ते रोखडेंच पुसून काडटा आनी तो आमकां तातूंतली निवारता सुटका दिता आनी आमी ताच्या तारोणांत आमचें जिवीत सारूंक लागता ताचे सोबे ताच्या एकवटान रावता तो हे भशेन आमकां आपल्या एकवटान अदीकान अदीक बाळगून दवरता तर आमी प्रत्येक सुस्कारांत ताच्या एकवटांत रावया. आनी हे भशेन रावतना आमी जाणू जावया की जो बावतिस्ताचो मनोभव आमी पत्करुया तो कितें म्हणटालो हांव उणो जायत वचोंक जाय तो अदीक वाडत वचोंक जाय. तो आमचे सगळे वाडलो जाल्यार आमी आतां हिचोर आसा तर आमी ताचे किरकोळ सांदे आनी सायबीणमयन आमकां आपल्या मनोभवान कशे भाशेन ती बापा सगळें एकवटान जियेताली तें आमकां तिणेन दाखयलेलें आसा. हांव चाकोर जावं म्हजें सगळें तुजें उतरां पोरमोणें ताचें उतर आमचें सगळें घडोवन येता. जेजू आमचें सगळें घडोवन येता ताका लागून आमी जेजूक एकवटान रावता तो जेजू आमचें सगळें उदीक घडोवन आयलो की ना मागीर तो आमचें सगळें बापाक आनी ह्या संवसाराक बापाची येवजण पळोवन कितें करूंक जाय तें आमचें सगळें करूंक लागता. तर तिचो मनोभव पत्करून आमी चाकरां जावया. प्रत्येक सुस्कार भायर सुट्टना हांव चाकोर आनी सुस्कार भितर घेतना जावं म्हजें सगळें तुजें उतरां पोरमोणें पूण म्हणी नासतना हो मनोभव आमच्या मनांत धरून जेजूच्या एकवटान आमी रावया प्रत्येक सुस्कारांत. जेजू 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 म्हणून सगळें भायर काडटना हो जावन आसा आमचो म्हणून आमी चाकरां आनी भितर घेतना जावं म्हजें सगळें तुजें उतरां पोरमोणें जसो एक कुमार माती घेवन ताका आकार दिता आनी तो एक आयदन तयार करता ते भाशेन आमी जे खेरीत सांदे जेजूचे कुडींतले आसा त्या प्रमाणे तो आमकां घडोवन हाडूं. आनी जितले आमी जेजूच्या एकवटान हे परी सायबीणमाच्या मनोभवान एकवटान जियेता तितली आमी सावन पावलो भाशेन प्रत्येक सुस्कार सोडटना भायर आमी मरता पूण जेजू सगळें मरता आनी जेजू सगळें पुनर्जीवन जाता ताका लागून हांव न्हय तो म्हजें सगळें जियेता. जेजू क्रिस्त म्हजें सगळें आसा. हे परी आमचें जिवीत आतां ताच्या एकवटान आमी सारया.
तर जेजूच्या एकवटान आतां आमी आसा. जेजू बापायक आपले मागणे म्हणटा आमचे सोवे, आनी हे परी आमचे वरवीं सगळे मनशा कुळाक तारण साल्वासांव फाव करता. तर आमी ताच्या एकवटान ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन ताका आमचे सोवे म्हणूनी आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. म्हज्या भयणीन भावनो, ह्या थोड्या वेळान आमी सगळो गो जेजूच्या एकवटान आसा म्हणटत आमकां सोंपेपणी ताच्या एकवटान रावंक जाता. आनी आतां तो आमचें जिवीत जियेलो, आमी ताचें जिवीत आतां जियेता, तर तो हांगसर आमचें सगळें आजीर जाता आनी सगळ्यांचें जिवीत ताचेंच जिवीत जावन आसा. आनी तो जेन्ना ताच्या काळार तो जियेतालो तो आतां आमच्या काळांत आमचें सगळें जियेता आनी ताका तेंच फाव जाल्लेलें आसा. ताका लागून जो दुमाळो आमी सोंसता तो आमी न्हय, तो तोच सोंसता, पूण कशे भाशेन बापाक एकवटोन ताका तो पूर्णपणे सहकार करता. तर आमी ताच्या जिविताचेर नियाळ करया. ताच्या जिवितांतली घोडितां आमच्याच जिविताचें आसा, तर आमी आतां पवित्र पुस्तकाच्या आदारान ताच्या जिविताचेर नदर मारया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. सोत मानता देवाक, सर्पोदिदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंच पिलाता खाल तांणी कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्पोदिदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बोरवासो आनी प्रिती मोग हे 3 गूण देवान आमकां आत्म्याच्या पावण्यात दिलेले आसा. तातूंत आमचें जिवीत अदीक खोलावन जेजूच्या सांगाता जिवच्याक आमी सायबीण कडेन मागया आनी सगळ्या सांत भक्तां कडेन. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मरे सर्वेस पोचे ठाय सावश्रमदत सुदोन सुपूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनां चेडार. नोमान मरे कृपेन मरे सर्वेस पोचे ठाय सावश्रमदत सुदोन सुपूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनां चेडार. नोमान मरे कृपेन मरे सर्वेस पोचे ठाय सावश्रमदत सुदोन सुपूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनां चेडार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल. आमेन. 5 संतोसाचें मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदुतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चडो फुडवायचे, सर्वेस्पो तुजें सोफें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां. नोमान मरे कृपन मरे सर्वेस्पोचे ठाय सावश्रमदत सुदोन सुपूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनां चेडार. नोमान मरे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमी कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सुकल्या आत्म्यांक बोकून चड करून आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकोना फुडें तिचे कुसव्यांत आसलेले बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणेन म्हणलें,
वस्तुऱ्या मदें सुभागी तूं आनी सुभाग्य तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठाय आसा. वस्त्रमध्ये सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड करत आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेले नोगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. लूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळीत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणीत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठाय सावस्रमध्ये सुदैवचो पूत जेजू. मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाची समृद्धी प्रमाणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोर पोंग बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठाय आसा. वस्त्रमध्ये सुदैवचो पूत जेजू. मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठाय आसा. वस्त्रमध्ये सुदैवचो पूत जेजू. मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर. जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. मातेव 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओवचेतूच सर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो. ओ म्हजे अपूर बायचो पूत ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठाय आसा. वस्त्रमध्ये सुदैवचो पूत जेजू. मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लग्न अवस्थ्यांत जेजूची आपूर घोटणी जुवांव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें वस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडना. म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले.
आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावसऱ्या मदेत सुदैन सुदोवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सोका सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परकुटणी. मार्कू 1:14-15. जुआवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. निमलोलो काल भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावसऱ्या मदेत सुदैन सुदोवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर हार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सोका सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29. आनी मागणें कोत्तासतना ताचें कमळाचें रूप बदललें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावसऱ्या मदेत सुदैन सुदोवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर हार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सोका सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापणी. लूक 22:19-20. जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंजी आसा. म्हजो गडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार. हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावसऱ्या मदेत सुदैन सुदोवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर हार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सोका सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4-5. आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी धरणीर गळटल्या रोगताचे दाट थेंबे वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तो शिश्या सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंती न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोवचे ठाय सावसऱ्या मदेत सुदैन सुदोवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर हार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सोका सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूची मस्करी कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना
पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोण मारूंक लायले. आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठाय आसा अवसरामध्ये सुदेवन सुदेवचो पूज जेजू. वाग्योन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनान चडार मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल ओ म्हजे मोगाचे जेजू. बोगस आमकां आमची पातकां आनी वार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड करून जासरल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. माथ्यू 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पलतूण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो मुकुट एक विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका खेळूंक ते म्हणटाले, जुदेवांच्या राजा नमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठाय आसा अवसरामध्ये सुदेवन सुदेवचो पूज जेजू. वाग्योन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनान चडार मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आनी आत्म्यांक आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू. बोगस आमकां आमची पातकां आनी वार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड करून जासरल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठाय आसा अवसरामध्ये सुदेवन सुदेवचो पूज जेजू. वाग्योन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनान चडार मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आदी आतां आतां. सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू. बोगस आमकां आमची पातकां आनी वार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड करून जासरल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठाय आसा अवसरामध्ये सुदेवन सुदेवचो पूज जेजू. वाग्योन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनान चडार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल ओ आमेन. म्हजे मोगाचे जेजू. बोगस आमकां आमची पातकां आनी वार आमकां कोणांतली वज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड करून जासरल्यांक. 5 ओर्काचे मिस्तेर. पयलो ओर्काचो मिस्तर आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भियो नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरेंतकार जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जीवन केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती सुवात पळयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायने पडोवन नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठाय आसा अवसरामध्ये सुदेवन सुदेवचो पूज जेजू. वाग्योन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनान चडार मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल ओ आमेन. म्हजे मोगाचे जेजू. बोगस आमकां आमची पातकां आनी वार आमकां कोणांतली वज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड करून जासरल्यांक. दुसरो ओर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत सोडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला.
आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां. नोमान मरे कृपेन मरले सुर्वेस पोवचे ठांय जावं, श्रमदेत सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाची माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनान छेडार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आनी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतले उजांतली, वर सुखां सगळ्या आत्म्यांक, बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदितांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां. नोमान मरे कृपेन मरले सुर्वेस पोवचे ठांय आसा, अस्त्रमध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनान छेडार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सुखां सगळ्या आत्म्यांक, बो करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडीत 13:18. म्हजे दुये संवसारांतल्या सगळ्या अस्तुऱ्यां भितर बो व्हडल्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां. नोमान मरे कृपेन मरले सुर्वेस पोवचे ठांय आसा, अस्त्रमध्ये सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनान छेडार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सुखां सगळ्या आत्म्यांक, बूकून चड गरज आसलेल्यांक. 5वो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्ग आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांया तळो आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां. नोमान मरे कृपेन मरले सुर्वेस पोवचे ठांय आसा, अस्त्रमध्ये सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनान छेडार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सुखां सगळ्या आत्म्यांक, बूकून चड गरज आसलेल्यांक. नोमान राणये काकूचे माये, तूंच के आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुखार सोडून हृदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दोळ्याचे रातनी तुजे काकूचे नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो आंकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांतचो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बासायलां तें आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवन त्या आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र उर्जाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत नाटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्लें आसा तें आमकां मेळोशी कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणेचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलीस तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोळ्या. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पडा येता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक कुंच उबारता. मुखेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा.
अब्रामाक आनी तांचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणेन उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदांकाल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्यांक. आतां सदांकाल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदांकाल आमेन. पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. म्हजे भयणीन आनी भावनो, हे दोन मागण्याचे भाग आमी आतां स्विकारलेले आसा, तातूंत आमचें जिवीत सारलेलें आसा आनी जेजूच्या एकवटान आतां आमी जियेता. तो जेजू आमचे सोबे आसा आनी आमी जेजू सोबे आसा. तेच परी जेजू सगळे सृश्टी मदें आसा आनी सगळी सृश्टी ताचे सोबे आसा. हें आतां आमकां भावार्थान दिश्टी पडटा. पूण अशें सगळ्या जाणांक तें अणभवूंक जायना, कित्याक चडशीं आपलेपणांतूच जियेतात. हाका लागून आमी तांचे पासत मागया आनी जितली आमी जेजूक एकवटोन आतां ह्या वेळार आमचे दोळे जेजूचेर आमी थिरावया. सांतिस्मू साक्रामेंतान तो आसा, तो भावार्थान हो संबंद ताचे सोबत जोडलो की आमचे उद्देशी सगळ्या मनशा कुळाकूय तें फावो जातलें. तर आमी हे भाशेन न्हयच आमचे पासत पूण आमच्या घरच्यां पासत येरां पासत मागया आनी हे परी तांकांय हे बसवणींत आमी वांटूक दिवया. मोगळा जेजू, तुवें आमकां कृपा दिल्याय आनी हे कृपेक लागून आमकां सोंपेपणी तुका रिस्पॉन्स दिवपाक आमचे कडेन घडलेलें आसा. राती आमी तुज्या एकवटांत सगळें तुजेर सोंपोवन आमी न्हिदोंक गेल्ल्या तेन्ना तुजें सगळें आमचें जिवीत सारकें स्वतंत्रपणी आमी सारूंक लागल्या आनी रातभर तुवें आमकां तुज्या एकवटांत धरून जो पवित्र आत्मो आमचे सगळें वावुरतालो आनी आमकां स्वतंत्र करून आमची भितरली संरचना आनी प्रोग्राम जे आसा ते तुवें बदलून काडले. पूण तुका सदांच आमचो सहकार जाय. ताका लागून सकाळीं उठल्या बरोबर आमी तुका अर्गां दिलीं, तुज्या एकवटान रावल्या आनी तुज्या जिविताचेर आमी नियाळ केलो आनी हे परी तुज्या जिवितान अदीक खोलायेन आमचें जिवीत सारूंक लागल्या. आख्खी रात तुवें आमची मागण्याची केली, कित्याक तुज्याच संबंदांत आमचें जिवीत आमी सारलें. आनी आतां हांगसर येवन परतून जी कृपा तुवें आमकां दिलेली आसाय ते कृपेन दुसऱ्यांकूय बाळगून दवरच्याक हे मागणे आमी केले. तुज्या एकवटान आमी आनिकूय खोलायेन आमचें जिवीत सारलें आनी हे परी दुसऱ्यांकूय ही कृपा गोठाय मेळिल्ली आसा. ताका लागून आमी तुका बोसता आनी तुजें सगळें आमचें जिवीत सोगलेंच समर्पून तुका तें आमी दिता.
जेजू, सरपटून पडून आमी तुका आमचे सगळेंच ओपून दिलेले आसा. तुका भेटयलेले आसा आमचें जिवीत, आमची कूड, मन, आत्मो आनी तातूंत सगळें घडटा तितलेंय जें तुज्या आसण्यांत आनी प्रेरणान घडटा आनी पवित्र आत्म्याच्या आसण्यांत तें आनी आमी जे आपल्यापणांत रावन गोळा केलेले आसा तितलेंय हो सगळो गूड मेळ भितरलो तुका आमी दिलेलो आसा. तुज्या सवें तें सगळें दवरलेलें आसा आनी तुवें आमकां तातूंतली सुटका दिली म्हणून आमकां खात्री आसा आनी हाका लागून आमी तुका दिनवासता. आनी आतां तुजें जिवीत अदीक खोलायेन पत्करून तुज्या एकवटान आमी जियोंक आवडटा. ही कृपा तुवें आमकां दिल्याय, ते कृपेन आतां आमी जियेता आनी हाका लागून तुका आमी दिनवासता. Kristaच्या आत्म्या म्हाका पवित कर, क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारण कर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर. नाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर. नाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. पवित गोश्टानो म्हाका गोट करात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाकाय. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवनाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोरशीयोंक तूं म्हाका फॉर्माय. भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्या. तुजे सोरशीयोंक तूं म्हाका फॉर्माय. भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्या. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो थीर खोडप आमचें तारण ताका वाखाणुया. सरपोट पडुया ताचे मुखार. आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरजां चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो.
ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चिंतनायक काळजान दवरूंक सगळीं आयती रावया. मेरीबाग आनी ओरोण्यांत मासाक केल्लें तशें तुमच्या काळजां फातरावरी दारूण करूं नाकात. मोइजेसान आपले पोरचेक सांगलें, तुमचो सर्वेस्पोर देव तुमचेच मोदलो, तुमचे खाशा भावां भितरलो. म्हजे असलो एक प्रवादी उठयतलो, ताका तुमी आयकूंक जाय. हें तुमीच होरेब दोंगरार सुबेच्या दिसा तुमच्या सर्वेस्परा देवा कडेन मागलोलें. तुमी म्हणलें, आमच्या सर्वेस्परा देवाचें उतर आनीक आमकां आयकूंक दिवं नाका. न्हय म्हूण ह्या व्हडल्या आकट्याचेर आमचे दोळे आनीक पडूंक दिवं नाका, ना तर आमी मरतल्या. आनी सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, ताणें म्हणलां तें सगळें खरें. ताका तांच्याच भावांतलो तुजे सारको हांव एक प्रवादी उपजयतलो. ताच्या तोंडांत हांव म्हजीं उतरां घालतलों आनी सगळ्यो म्हज्यो आज्ञा तो तांकां सांगतलो. म्हज्या नांवान तो तांकां सांगता तें कोण आयकना जायत जाल्यार हांचे पासत तो म्हाका जबाबदार जातलो. पूण हांवें सांगूंक लावंक ना तें म्हज्या नांवान सांगूंक फुडें सरत वो दुसरे देवांच्या नांवान उलयत तो प्रवादी मरतलो. उस्क्या मेकळीं तुमी जियेतलोलीं म्हाका जाय. लग्न जावंक नासलोल्या दादल्यांक सुमयांच्या वस्तूंचो हुस्को आसा. पूण सुमयांक कसो मानवतलो हाचे विशयी ताका हुस्को. पूण लग्न जाल्ल्या दादल्याक संवसाराच्या वस्तूंचो हुस्को आसा. आपले बायलेक कसो आवडटलो हाचे विशीं ताका हुस्को, आनी असो तो आपणाचेच भितर दोशी ओडटा. तशेंच एके लग्न जावंक नासलेले बायलेक वो एका आंकवारीक सुमयांचेंच पडलां, कित्याक ती कुडीन आनी मनांत पवित्र जावंक वावुरल्या. पूण लग्न जाल्ल्या बायलेक ह्या संवसाराचें पडलां, कित्याक आपूण आपले पतीक कशी मानवतली हाची तिका हुस्को. फकत तुमच्या आदावाक सगट फावो ते परी जावचे खातीर आनी तुमी सगळ्या काळजान सुमयाची भक्ती करचे पासत
ह्यो वस्तू हांव तुमकां सांगतां. काळोखांत आसलेल्या लोकांन एक व्हड उजवाड देखलो. मरणाच्या सावळींत जियेतल्यांक एक उजवाड उदेलो. जेजू आनी ताचे शिश्य कफरनावा पर्यंत गेले आनी सोनवार पावतच जुदेवाच्या देवस्थानांत भितर सरून तो तांकां शिकोवंक लागलो आनी ताची शिकवणी विशीं लोक अजाप जाणो देवाचो भोग म्हूण जेजून ताका धमकावन म्हणून हो घर राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी मेळो आत्मो ताका फडफडावन आनी मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. सगळो लोक अजाप जालो आनी एकामेकाक विचारतालो, हें आनी कितें? नवी शिकवणी आनी अधिकारान दिलोली. मेळ्या आत्म्याक लेगून तो हुकूम घालता आनी ते ताचें आयकतात.
जेजू, जितले पाटी आमी प्रत्येक सुस्कारान सगळी आमची चिंतना भावना बरी वायट पोचली आसा तितली तुजे सवय दवरली म्हणटच तूं आमचे वेलो हे सगळे देंवचार काडून उडयताय आनी आमकां तूं शांतीन तुजे बोधताय. वय जेजू. देव पासत मागता चड करून जे कोण आयज आपल्या जल्माचो दीस संभ्रमतात तांकां तूं तुजे कृपेन बोर, तांकां बेसांव दी, तांकां बरी सावध भलायकी फाव कर. आयज जी कोण काजार जातली तांचे पासत आमी मागता आनी काजाराचो दीस मनयतात तांचेय पासत आमी मागणें कोत्ता. तांकां तूं सगळ्या जाणांक तुज्या एकवटान दवर, तुका पयलो वयलो स्थान दिवन तांचें जिवीत जिवंक तांकां मदत कर आनी हें तांचे मदें स्पश्टपणे घडोवन येवं दी आनी तुका हे परी एकवटोन तांचो कुटुंब वदीक आनी वदीक तुज्या मोगान तूं नेटवय. मागता सगळीं दुयेंत आसा तितल्याय पासत जेजू, तूं तांचे सवय आसाय. दुयेंत गुडेक कुडींत मनांत आसा पूण हें सगळें तुजेय सवय आसा. तुजे सवयेंत तें सगळें ओपून तांकां भितरल्यान स्वतंत्रपण दी आनी तुजी सावध भलायकी आसा ती तांकां उगडापी कर आनी त्या प्रमाणे तांचें जिवीत सारूंक तांकां मदत कर. जावं भुरगीं, तरणाटीं, वाडलेलीं आनी जाणटेलीं तांकां सगळ्यांक जेजू तुजी सुरशीं हाडटा. तूं तांकां स्पर्श कर, ताका पेकुणी तुजी दी. तर जेजू, कितल्याशा जाणांनी आमकां मागण्यांची विनंती केलेली आसा, तरेच्यो गरजो तांच्यो आसात. त्या सगळ्यांक तुजे सुरशीं एकवटोन दवरता ह्या वेळार. कित्याक आमी तुका एकवटोन आसा म्हणटच तीं तुजे कुडीचे सांदे आनी आमी तांकांय तुजे एकवटोन आसात तीं पळयता. तीं गुडेक त्या प्रमाणे जियेना जायत पूण आमी जाणो की तुवें कोणाकूच आजून सोडूंक नाय. तूं विस्वाशीपणांत सगळ्या जाणांक तुज्या एकवटान दवरताय. वो तुजो मोग ताणें अणभवच्याक आनी तुका त्या प्रमाणे मोगान तुज्या प्रतिसाद दिवच्याक तांकां बरेपण फाव कर. तांकां ही कृपा दी, तांकां ही आपोवणें दी आनी जशे भशेन तुवें आमकां आपयलीं तेच भशेन ताणें तुका प्रतिसाद दिवच्याक आमी तांचे पासत मागता. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. संस्कारांक इतल्या व्हडत्या साश्टांगी नमन कोत्ता. सोडून दिवन आमल्यो रिती सेवा दोग नवो दोत्ता. सैमाचे विशय आमचे घुस्पटा तुका मुखार. तिरवाडो आमचो बावा सैमोरते विशय दिना. प्रितीच्या बापाक आमच्या चैती पुताक ताच्या. मुर्गो
गोटून काळजांत तोडा वंदुया वाखाणुया उपजोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्रात्म्यान संस्कार को खावतेपणान मान दिवया सासना सासना तुवें ताका सर्गीचो उणो दिलोय सगळ्या स्वादाचो उणो तो मागुया देवा एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं तामण आसण तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा आमेन. Cristaच्या आत्म्यान म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारण कर क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कणवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट कोरात तूं बरव्या जेजू चिंतान म्हाका तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवनाका तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवनाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मोरणाच्या वेळार तूं म्हाका पळय तुजे सोडचियूंक तूं म्हाका फॉर्माय भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्या तुजे सोडचियूंक तूं म्हाका फॉर्माय भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्या बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. बापा सुटकेंच्या आर्गान दिन वाच मोहिमा वाकडणे
जेजू तुवें आमकां कृपा दिवन तुज्या एकवटान आमकां दवरलें. आमी तुका दिनवासता आनी आमचें जिवीत आतां तुज्या एकवटान दवरता. सगळीं आमी आमचें गोंद घेवया आनी जेजूच्या एकवटान आमचें जिवीत आतां खोलायेन सारया. प्रत्येक मणी घेवन जेजून आमी बरोवन येता. सुस्कार घेतना सुस्कार भायर सोडटाना जेजूच्या नांवान सगळें भायर काडया आनी हे परी देवाचे बरेपणांत आमी बरोवन येवया. स्टार्ट करया आमी. जेजूच्या एकवटान आमी आमचें जिवीत खोलायेन सादता. कित्याक जेजू आमचे भितर आसा. तो आमचो मूळ जावन आसा आनी ताचेर आदारून आमचें जिवीत आमी जियेता. तो जावन आसा आमचें खोडप. थंयसर पर्यंत आतां आमी पावलेलीं आसा. तर आतां आमी अदीक खोलायेन ताका एकवटान रावच्या जो बावतिस्ताचो मनोभव आमी पत्करुया. हांव उणो जायत वचोंक जाय, तो म्हजी सवय वाडत वचोंक जाय. पूण सगळें आमी जेजूच्या एकवटान ताच्या नांवान आमचें जिवीत सादता. पूण ताका हो मनोभव थापलेलो आसा आनी ते परी आमी जेजूचे सवय आमचें जिवीत सारया. आनी आतां जितली आमी खोलायेन आमचें आपलेपण जेजूचे सवय दवरून ताचें देवपण आमी पत्करता, आमी ताची चाकरां जाता. साबिणबाईन तशें म्हणलें आनी जियेली, हांव चाकर जावं म्हजे सवय तुज्या उतरा प्रमाणे तूं म्हाका घडोवन हाड. तशे भशेन हांव प्रत्येक वेळार घडोवन येवंक जाय. त्या प्रमाणे म्हाजें जिवीत तूं घडोवन हाड. प्रत्येक सुस्कारांत हांव जिवो ओ मेलो, हांव क्रिस्ताचो. कित्याक क्रिस्त म्हजे सवय आसा आनी हांव ताचे सवय आसा. तूं सुस्कार भायर सोडटना मोत्ता, सुस्कार भितर घेतना ताचे सवय एकवटोन पुनर्जीवन जाता आनी ताच्या जिवितांत आमी बरोवन आयलीं की हांव न्हय, क्रिस्त म्हजे सवयेन जियेता.
तो जेजू आमी जियेता जाल्यार तो बापाक एकवटून आसलो. अब्बा बापा भितर सुस्कार घेतना बापाक घेवया, सुस्कार आसतना अब्बा बापा. जेजू तुज्या एकवटान तुवें आमकां बाळगून दवरल्याय, तर आतां तुज्या एकवटान तुज्या पवित्र आत्म्याच्या आसण्यांत म्हजे सवय तूं मागणें कोत्ताय ते सगळे मनशाकुल्या सवयेक घडोवन येता म्हणून ह्या हेतूंत, ह्या विस्वासान, ह्या बोरमाशान आतां हांव तुजे सवय एकवटून तूं म्हजे सवय तुजें मागणें म्हणटाय आनी सगळ्या मनशाकुळक तूं सोडून हाडटाय, तातूंत हांव भाग घेता. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदा. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी हो पयलो भाग जेजूच्या एकवटान सारलेलो आसा. आतां जेजूक आमी एकवटान आसा म्हणून ताच्या जिविताच्या घडितांचेर आमी नियाळ करया पवित्र पुस्तकाच्या आदारान. आनी हे परी जेजू आमचें जिवीत आनी आमी जेजूचें जिवीत, हे परी तो आतां आमचे सवय तें जियेता. तर सगळीं जीं घडितां आमच्या जिवितान घडटा ती जेजूच्या संबंदान आमी जियोया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. सोत मानता देवाक, सुरपोदिदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीचेर रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगी पिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सुरपोदिदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बावार्द बोरवासो आनी प्रतिमोग आमच्या जिवितान खोलावंक आमी सायबीण माय कडेन मागया, त्याच बरोबर सगळ्या सांता भक्तांक बरोबर कडेन. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman Maria Kurpan Merle, Service Pocha Time South, Ramadat Sudan Sudo Support Jesu, Bagyonti Maria de Wachmai, Ama Papian Hatunatikor, Athanam Chamna Chodar, Amen. Noman Maria Kurpan Merle, Service Pocha Time South, Ramadat Sudan Sudo Support Jesu, Bagyonti Maria de Wachmai, Papian Hatunatikor, Athanam Chamna Chodar, Amen. Noman Maria Kurpan Merle, Service Pocha Time South, Ramadat Sudan Sudo Support Jesu, Bagyonti Maria देवाची माये बाप्यांक खातीर विनंती कर, आतां आमच्या छोडा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकोर मारी गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाची चड उपुरबायेचे सुर्वेस पोवचे सवय आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता, तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मरी कुटुंबले सर्वेस पोवचे ठाय जावं, श्रमदत सुदन सुदोचो पूज जेजू, बागयोंती मरी देवाची माये पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या छोडा. आमेन.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:40-42. एलिझाबेथीन मारियेच्या नोमान आयकोना फुड्यान चेकुसव्यान आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्त्रेमध्ये सुभागी तूं आनी सुभागीत चुकशें फळ. आमच्या बापा सुरकींच्या नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवं. चुकशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां धार्णीक पळोवन दिनाका पूण वाटांतले आमकां भार. नोमान मरे कृपन बरेले सर्वेस पोवचे ठायेंचा उसरेमध्ये सुदोन सुदोचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माया बापें खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या म्हणजे छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. हो म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेले नगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. लूक 2:7. आनी तिणें आपले मालगडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणींत दवरलो. आमचे बापा सुरकींच्या नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवचें. कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां थाणीक पळोवंक दिवं नाका पूण वाठांतले आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरेले सर्वेस पोवचे ठायेंचा उसरेमध्ये सुदोचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माया बापें खातीर विनंती कोर आतां आमच्या छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. हो म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या बुकून गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती परोवन तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना यज्ञ समर्पूंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमचे बापा सुरकींच्या नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवचें. कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमच्या सगळ्या भशेन तशें आमच्या पातकां बुगोस आनी आमकां ताणें पळोवन आमकां पूण वाटांतले आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरेले सर्वेस पोवचे ठायेंचा उसरेमध्ये जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माया बापें खातीर आमच्या छोडार आमेन. 5. संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर. गेत्सेमनी मळ्यांत जेजू मागणें करता. आमकां येवचें. कशी सगळें जाता तशी संवसारांत जावं. सगळ्या भशेन तशें आनी आमकां ताणीक पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरेले सर्वेस पोवचे ठायेंचा उसरेमध्ये सुदोचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माया बापें खातीर विनंती कोर आतां आमच्या छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. हो म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. 5वो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रां मदीं बसून तो तांचें आयकताले आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा सुरकींच्या तुजें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरेले सर्वेस पोवचे ठायेंचा उसरेमध्ये जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माया बापें खातीर आमच्या छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो 5. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर. जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान. मात्यो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच सुर्ग उगडलो
आनी देवाचो आत्मा आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो, ओ म्हजे ओपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवचें कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमचे चुकलेले आमकां शिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणीक पडोवंक दिवं नाका, पूण वाटणांतली आमकां वार. Numan Maria Kupingurile Service Bocha Time South Stram that's the word Jesu. Begin to Maria Dachmaya Bapan with Koratam Jimjar Men. Wumba Pakari Putakari Putrat Mank. Adiatan is an answer of the Amen. Omojamoka Jizu, Bugosam Kamchi Vatkani, Varam Congress Legend was a good man book through the Sunia. Tisro Dusro or Katsum Mister. जेजूचे काना गांवांत लग्न वस्त्रांत जेजूचे आपर घोटणी जो हांव 2:4-6 जेजून तिका म्हणलें, वस्तुरे तुका आनी म्हाका कित्याक पडला, म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळचे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मध्ये कृपेन बरयल्ले सर्वीस पोवचे ठांय सावस्रामध्ये सुदोन पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनशाळा आमेन. मोयमो बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सुरदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकाणांतल्या उज्यांतली, वर्सर्गा सगळ्या आत्म्यांक बगून सोडगो आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राजाची परगोटणी. लूक मार्कू 1:14-15. जुआमांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. थंय तो देवाचे शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमणारो काळ बोल्लो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान घेयात. आमच्या बापात सगळ्या हसायचें नांव जावं, चेर तुमकां कशी सगळ्या जावं. आमचो दिसपडो गिरायज तशेंच आमची पथकां भोगोस आमकां धाडे पडून नाका, पूण वाटांतल्या आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन सर्वीस पोवचे जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माये पाप्यां कर, आतां आमेन. मोयमो बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सुरदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां निवार आमकां आमकाणांतल्या उज्यांतली, वर्सर्गा सगळ्या बगून चडगो आसलेल्या. 5 चवथो उजवाडाचो मिस्तेर, जेजूचे रुपांतर. लूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिसां तशीच आमची पातकां भोगोस आमकां ताणें पडून नाका, पूण वाडयतलें आमकां. नमान मध्ये कृपेन बरयल्ले सर्वीस पोवचे ठांय सावस्रामध्ये जेजू भाग्यवंती मरी देवाची आमेन. मोयमो बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सुरदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकाणांतल्या उज्यांतली, वर्सर्गा चडगो आसलेल्या. 5वो उजवाडाचो मिस्तेर, मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. लूक 22:40-4-40-5. आनी सगळो सुम्यान जेजून उणो घेतलो, ताणें देवाक दिन वाचलो, तो मोडलो आनी तांकां दिलो आनी म्हणलें,
ही म्हजी कूड हांवें तुमचे पासत ती वारोवची आसा. तेच परी जेवण जातस थोडं आनी सुम्या जेजून उणो घेतलो, देवाक देन वासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा. म्हजो उगडास करून तशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार. हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमचे चुकलेल्या गोश्टी तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान बरे रेस्पोर्टचे ठाय सावस्ते जेजू भाग्यवंत मेरी दाश में करत चढार बायन. उम्मतच्या बघायचे जेजू बघा सांगू आमची पातकां निवार. पांच दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें करता. लूक 22:40-45. आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो, आनी दोनीर गळटले रोगताचे दार थेमावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें करतो तो शिश्याचे उठून जाल्या ते खोतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आरामायीक भाशेन ते कोलकाता म्हणटात. आमचे बापा सुर्गेच्या नांव जावं, आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आमचे चुकलेले मोक्षितां तशेंच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडोवन नाका, पूण वायटांत तें आमकां निवार. भाग्यवंत मेरी देवाची माये, पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या चोडार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सोगा सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्यो मस्कोरी करतात. जुवांव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोड मारूंक लायले. आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या गोश्टी तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. दुसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्यो मस्कोऱ्यो करतात. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. माथेव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पलतून एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचे एक धाकटे तांबडे लाल आवरण काडले, आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताचे मुखार दिमे म्हणून केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवाच्या राजा नमान तुका. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक.
चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खोरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी ताणें आपलो खोरीस व्हांवन कोट्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय साव श्रमदेत सुदेवन सुदेवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये बाप्यांक हाती विनंती कोर आतां आमच्या मनशाळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पुत्रात्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुकोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बुकून चोड आसलेल्यांक. 5वो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा सुर्गेंच्या नांवार जावं चेर जावं आमचो दिसपडो तशेंच आमची बदकां नमन बरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्या मदत सुदेवन सुदेवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये बाप्यांक हाती विनंती कोर आतां आमच्या मनशाळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत 3ऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें, भियो नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरकार जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जीवन केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती स्वात पळयात. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमच्या चुकलेल्या गोश्टींत तशीच आमकां ताणें पडोवन पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्या जेजू भगवंती मरे देवाची माये बाप्यांक हाती विनंती कोर आतां आमच्या मनशाळार आमेन. नमान मरे महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. हो म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत सोडटा. मार्कू 16:19 आनी सोम्यान जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतोच देवान ताका वयर उबारून गेलो तो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्या मदत सुदेवन सुदेवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये बाप्यांक हाती विनंती कोर आतां आमच्या मनशाळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुकोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. 3रो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बाचयल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचे देंवता. दोरमुतांचो इतिहास 2:2 अवचितूच जणजणीत वाऱ्या सारको स्वर्गा वयलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तें भरलेलें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्त्या मदत सुदेवन सुदेवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माये बाप्यांक हाती विनंती कोर आतां आमच्या मनशाळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुकोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलेल्यांक. 4थो ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. आमचे बाप्पा
जुडीत 13:18 म्हजे दुवे संवसारांतले सगळे वस्तूं भितर भोव व्हडते सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडो. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्या गोश्टीत हांव तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कृपन मेले सर्वेस्पर चिटाय सावस्रामध्ये सुदो चुपूट जेजू भगवंती मरी देवाची माया बाप्या खातीर विनंती कर आतां आमच्या छोडा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुकस आमकां आमची पातकां निवार आमकां म्हणून त्या विचारती वर सगळ्या सर्व बघू चड गरज आसलेल्यांक. मागीर 5वो अर्काचो मिस्तेर. अंकर मारयेक देवान कुडी स्वर्ग आनी संवसाराची राणी केली. आमचे बाप्पा सुर्गेंच्या नांव जावं चेरच आमकां गोश्टी सगळ्या जाता आमचो चुकल्या जेजू भगवंती मरी देवाची माया बाप्या खातीर आमच्या छळा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुकोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उजांती वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बुकून चड आसलेल्या नमान राणी एकाकलीचे माये तूच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून रुदण करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोयल शरातनी तुजी काकडी नजर घाल. तू कणवाळेन मोगाळ दुलो बांकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भगवंत देवाची माय आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरण आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भगवंती आंकवार मरीचे बो पवित्र रुजाचे मिस्तर आमी नियाळटाव. तांणी तांतून अटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोन्नीचे ताणें दिश्ट घाली वय आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिस्त पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणगेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गौर दोतल्यांक दुस्पडां येता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटी ता इनवळक्यांक उंच उबारता. मुखेल्ल्यांक ते बरे बरे दाणें निभोवता. ग्रेस्तांक रिकामे हातान बरो धाडटा. अब्राहमान ताचे सुस्ती खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकडीचो ताणें उगडास केलो. इस्रायलाक आपल्या चाकरांक शेणो घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. म्हज्या भयणीन भावनो हो दुसरो भाग आमच्या मागण्याचो आमी आतां संपयलेलो आसा. तातूंत आमी पूर्णपणे भाग घेवन जेजूच्या एकवटान आसा. तर जेजू आमचे सवे आनी आमी ताचे सवेन जियेतात. त्याच प्रमाणे तो सगळे सृश्टी मध्ये आसा. सगळे मनशाकुळा मध्ये आसा आनी सगळे मनशाकुळ ताजे सवे आसा. हो एकवट आमी आतां अणभवलेलो आसा. त्या एकवटान आतां आमी आमचें जिवीत थिरावया. तर सांतिस्म साक्रामेंताचेर आमचे दोळे लावन ही थिरावणी घडोवन येवं दी.
जेजू, तुज्या आसण्यांत आमचें जिवीत तुवें उदीक आनी उदीक घडोवन हाडलाय, कित्याक तूं आमचे भितरल्यान वावुरताय. तुजी कृपा आमकां मदत करता. आमचें जिवीत तुज्या ह्या आसण्यांत उदीक आनी उदीक खोलायन सारूंक आनी तुजो पवित्र आत्मो ज्या प्रमाणे आमचें जिवीत चलोवंक आवडटा, त्या प्रमाणे तुजे येवजणे प्रमाणे आनी बापाचे आमी सगळीं तुका एकवटान रावता. आनी तुज्या ह्या आसण्यांत तूं आमचें जिवीत चलय आनी सगळें कितें करूंक जाय तितलें तूं कर आनी हे पर्यंत तुजे येवजणे प्रमाणे म्हजें जिवीत घडोवन येवं दी. ह्या वेळार तुका हांव आतां बसतां आनी म्हजें जिवीत सगळेंच तुका समर्पीत हांव. कितेंच म्हजें सगळें दवरिनासतना तुका सगळें तें सोंपोवन दिता. तर ह्या वेळार म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी साश्टांगी पडया भितरल्या भितर आनी ताका आमचें जिवीत सगळेंच समर्पुया. कितेंच आमचें सगळें दवरिनासतना सगळें ताच्या ताब्यांत केलेलें आसा, त्या प्रमाणे आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक ताचें सगळें घडोवन येवं दी. आनी आतां आमची थोडी मागणी ताचें सगळें भितरल्या भितर ओपन दिवया. Sacramental रावलोल्या मोगाच्या जेजू, Sacramental रावलोल्या मोगाच्या जेजू, उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. आमच्या सैमान आयलोल्या देवाच्या पुतार, आमच्या सैमान आयलोल्या देवाच्या पुतार. बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार, जावच्याक आमी खोरी देवाची भुरगीं. बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार, जावच्याक आमी खोरी देवाची भुरगीं. प्रितुमीचेर देवलोल्या सुर्गीच्या उंड्यार, प्रितुमीचेर देवलोल्या सुर्गीच्या उंड्यार. उसोत बुकेलोले ओतमे आमचे वेगी उबार सांबाळ घोटायेन तुजे. उसोत बुकेलोले ओतमे आमचे वेगी उबार सांबाळ घोटायेन तुजे. उंड्या रुपान लिपलोल्या
सोर्गीच्या राया उड्या रूपान लिपलोल्या सोर्गीच्या राया जांबोडव्यात मेळनासलोल्या खाणांत ओळखू आमी तुझ्या मोगाची खुणां जांबोडव्यात मेळनासलोल्या खाणांत ओळखू आमी तुझ्या मोगाची खुणां गुन्यांवाचें बोगसणें जर मेळ्ळें पातकाचें खोत जर धुवन काडलें मनीस कितलो भागी सर्वेस्परा मुखार जर कोणाक गुन्यांव ना कोणाच्या मनांत जर आडकां नात तो मनीस कितलो भागी पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना हांवें म्हणलें सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिल्लें राखून दवरताय सरभोवती राखून दवरताय सरभोवती सुखाचे तूं म्हाका आयकूंक येताय जेजू म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो थाळो आयकतात आनी हांव तुमकां वळखतां आनी तीं म्हजो फाटलाव करतात
जेजू सगळ्या पासत हांव मागता, जी कोण आपल्या जल्माचो दीस संभ्रमतात, जी कोण आपल्या काजराचो दीस मनयतात, जी कोण आयज काजर जातात, जी कोण आयज प्रवास करतात, बुजवण जाय तांकां बुजवण दी, कामान तांचें जिवीत थिराय, सगळ्यो गरजो जेजू तुज्या हातांत घालून आमचे बापा सगळ्यांच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. संस्कारांतल्या वर्त्या साश्टांगी नोमान कोत्ता, सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दोत्ता. सैमाचे विशय आमचे घुस्पटांत गुटा मुखार, थिरवाडो आमचो बावार, सैमोरते विशय दिना, रितीच्या बापाक आमच्या, चैतिमोन पुताक ताच्या, मुरगोटून काळजांत तोणा, बंदुया वाखाणुया, उपसल्या तांचे मोदलो, मोगाच्या पवित्रात्म्यान, संस्कार को खालतेपणा, मान्युया सासना सासना. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. बापा सर्गींच्या, जेजू तुज्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासतांव, तुका वंदितांव, तुका आर्गां दितांव. जेजू तूं आमकां सदांच राखताय, सांबाळटाय, आनी तूं आमच्या जिवितान बरोवन आसाय, कित्याक तूं आमकां विस्वाशी. तूं तुजे कुडीक केन्नाच पयस करिनाय, पूण सगळ्या सांद्यांचो तूं परामोस करताय. तर आमी तुजे सोबे आसा आनी तूं आमचे सोबे आसाय. अशें तुवें आमकां सांगलें तें आतां आमी पाळटाव. आमचें जिवीत तुज्या एकवटान आमी प्रत्येक सुस्कारान दवरून तुज्या सोबे आमचें जिवीत आतां आमी घडोवन तुका एकवटोन हो वेळ सादता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमचें कोंत घेवया आनी प्रत्येक सुस्कारांत आमी जेजूच्या एकवटान सारकीं भितरल्यान सगळें भितरलें आमचें आसा तितलें ताचें सगळें करून ताका एकवटोन रावया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता. सुस्कार भायर सुट्टना सगळें आमचे भितर आहा तितलें जेजूचेर धरून तातूंतलें आमी स्वतंत्रपणे जियेता. तर हे पुरी आतां आमचें जिवीत सारया. प्रत्येक सुस्कार घेवया. जेजू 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 म्हणत सगळें भितर आहा तितलें जेजूच्या नांवान भायर काडया. आमी जाणो ओ नखो, पूण ह्या भावार्थांत आमचे सगळें भितर आहा तितलें भायर काडया. जेजूचेर दवरया. तो तें नितळ निर्मळ करून आमकां आपल्या एकवटान दवरतलो. आतां आमकां ही प्रॅक्टीस जालेली आसा. दर दिसा
तर आमी जाणो की आमचे भितर आहा तितलें आमी जेजूचेर दवरून आमी ते तातूंतली स्वतंत्र जावन जियेता. तो आमकां स्वतंत्र करता आनी तो आमचें जिवीत आपणाक जाय पळय तशें चलयता. हे परी आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक भितरल्यान सारया, जेजूच्या एकवटान दवरया आनी ताच्या पवित्र आत्म्याच्या आसण्यांत आमी कितें करूंक जाय तें तो आमकां शिकयतलो आनी त्या प्रमाणे आमी प्रत्येक जाण खेरीत सांदो कसो आमी ताचे सगळें जियोया. तर म्हज्या भयणीनो भावनो, हो पयलो रावंड आमी जेजू सवे एकवटान रावल्या आनी ह्या एकवटान आतां ताचे सवे हे मागणे आमी करया, ज्या प्रमाणे सगळे मनशाकूळ बापाक आपलो बाप म्हणून ओळखून एकामेका बरोबर जेजूचे सांदे कशे भाव भयण कशी आमी जियोंक ही कृपा सगळ्यांक मेळच्याक आतां आमी बरोबर म्हणया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो, हो वेळ आमी जेजू सगळे सारलेलो आसा तो आतां आटापून दुसऱ्या पावंड्यार आतां आमी या. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. तर आमी जेजूच्या एकवटान आतां आमचें जिवीत सारया. प्रत्येक खोंड जो आसा तो जावन आसा जेजूच्या जिवितांतलो एक भाग. आमी ताच्या एकवटान हे परी रावया, ताका चिटकोन रावया आनी ताचें जिवीत आमचें जिवीत करून हे परी आमी अदीक जेजूच्या सांगाता आमचें जिवीत सारया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. सोत मानता देवाक, सोरपोदीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारीथान जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बोवार्थ बोरवासो आनी प्रितीमोग खोलावन जेजूच्या एकवटान सारच्याक सायबीण माय कडेन मागया आनी त्याच प्रमाणे सगळ्या सांत भक्तां कडेन आनी आमचें जिवीत अदीक खालतिकायेन जिवंक आनी हे परी ताका एकवटान रावंक आतां आमी मागया. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्रा मदत सुदरचो पूज जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या वंशवळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्रा मदत सुदरचो पूज जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या वंशवळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्रा मदत सुदरचो पूज जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या वंशवळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. ल्यूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदुतान म्हणलें, रोमान तुका देवाचे चड पुरबायेचे, सर्वेस्पोर तुजे सगळें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठाय सावस्रा मदत सुदरचो पूज जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या वंशवळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोकूल चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेच्या नोमान आयकना फुडें तिचे कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या तळ्यान उदगारून तिणेन म्हणलें, वस्त्र्यां मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
Naman Kupen Mele Service Poche Tainsa, Ostremade Sudan Sudozu Put Jesu, Bagyonti Maria de Vachimai, Amma Papian Hatimunatikor, Atanem Chavancholar, Amen. Moimamba Pak, Haniputa, Hanipuetrotmang, Adi Ata Ani Sudan Survada, Amen. Homo Jamogache Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Konat Leujantli, or Sorgat Sugliatmiang, Bokun Surguru Dasrolian. Tisro, Santosaco Mister, Beliano Grant, Durbol Ponan Jesu Jolmota. Luke 2:7 आणि तिणेन आपले मालगोडे पुताक जोडून दिलो आणि तांकां खाणावळीत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मान मेरे कुपेन मिल्ले सर्वेस पोच ठायसा ओस्त्र्यामध्ये सुदोन चुपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आमच्या छोडार मेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकाणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाची सुमूर्ती प्रमाणे ताची शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोर पुंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मेरे कुपेन मिल्ले सर्वेस पोच ठाय सावस्र्यामध्ये सुदो चुपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आमच्या छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकाणांतले उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रे मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मान मेरे कुपेन मिल्ले सर्वेस पोच ठायसा ओस्त्र्यामध्ये सुदो चुपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकाणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. 5. उजवाडाचे मिस्तेर, पयलो उजवाडाचो मिस्तेर, जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. मात्येव 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात सर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो. ओ म्हजे अपुर्बायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मान मेरे कुपेन मिल्ले सर्वेस पोच ठायसा ओस्त्र्यामध्ये सुदो चुपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या छोडार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकाणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक.
दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लग्न वसऱ्यांत जेजूची आप परगटणी. जुआंव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मान मध्ये कृपेन बरिल्ले सर्वेस पोच ठाय सावस्रामध्ये सुद्धा पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, बाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर. देवाच्या राज्याची परगटणी. मार्कू 1:14-15. जुआवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मान मध्ये कृपेन बरिल्ले सर्वेस पोच ठाय आसा, वस्त्यामध्ये सुद्धा पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर. जेजूचें रुपांतर. ल्यूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामळाचें रूप बदललें आनी ताची न्हेसण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मान मध्ये कृपेन बरिल्ले सर्वेस पोच ठाय आसा, वस्त्यामध्ये सुद्धा पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर. मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. ल्यूक 22. एकोणीस ते 20. आनी जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंजी आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार. हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सा वस्त्र मदत सुदोन सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आमच्या सोडा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या वजांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें करता. ल्यूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटले रक्ताचे दाट थेंबे वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें करतोच शिश्या सशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां त्रायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मध्ये कुपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र्या मदत सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या सोडा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या वजांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूची मस्करी करतात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोंड मारूंक लायले. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां त्रायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा वस्त्र्या मदत सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या सोडा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचे रुपांतर. ल्यूक 9:29. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. माथ्यू 27:28-29. आनी राजपालीच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो आनी ताची भोंवती सगळी पलतून एकठांय केली आनी ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटे तांबडे लाल आवरण घाले आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून केंडूंक ताका म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां त्रायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय आसा वस्त्र्या मदत सुदोच पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या सोडा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उजांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुळ्ळेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बुगोस
आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा वस्त्रा मदीं सुदेवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये पापयां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:40 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा वस्त्रा मदीं सुदेवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. 5 ओर्काचे मिस्तेर. पयलो ओर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें, भिवूं नाकात. खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. तो हांगा ना. ताका दवरलेली ती सुवात पळयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा वस्त्रा मदीं सुदेवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आमी पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो ओर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19 आनी सोम्यान झुजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा वस्त्रा मदीं सुदेवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो ओर्काचो मिस्तेर. जेजून बसायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचेर देंवता. धर्मदुतांचो इतिहास 2:2 ओचितूच झणझणीत वाऱ्यासारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ते आसले ते आख्खें गोर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोरचे ठाय आसा वस्त्रा मदीं सुदेवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक.
चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडीत 13:18. म्हजे दुये संवसारांतले सगळे वस्त्रे भितर भोव व्हडते सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान मरे कुपेंद्रले सर्वेस पोच ठाय सावस्रामध्ये सुदोच पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनशाळा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. हो म्हजे मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकणांतले उजांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. 5. ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मरेक देव कूड संवसाराची स्वर्गा आनी संवसाराची राणी कोत्ता. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजोडान न्हेसुल्ली एक बायल. तिच्या पांयां तोड आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठायसा वस्त्रे मध्ये सुदोच पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनशाळा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. हो म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकणांतले उजांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बगून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणी काकूची माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी हे विशीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून हृदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दोळ्याच्या रातनी तुजी काकूची नदर घाल. तू कोणवाळे मोगाळ जुलोब आंकवार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरण आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरयेची भोव पवित्र रुजाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. तेच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपली ल्हानवीक चाकुन्नीचे ताणें दिश्ट घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोतेल्यांक पावता. पिणकेची पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गर्व दोतल्यांक दिसपडायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळक्यांक उंच उबारता. मुखेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोदता. क्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामान ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीच्या ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणा घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपार. माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपार. म्हजे भयणीनो भावनो, आतां आमी तिसऱ्या पावंड्यार ह्या मागण्याच्या आमी प्रवेश करुया. ताचे सोबे आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. तो आमचे सोबे आनी आमी ताचे सोबे. आमी ताचे कुडीचे सांदे. आनी हे परी हांवच न्हय, आख्खी सृश्टी ताचे कुडीचेच सांदे आमी. तर हे परी देवा सोबे आमचें जिवीत आसा. आमी सगळे जाणांक एकवटून आसा.
पूण हो एकवट फकत जेजू वरवीं घडोवंक शकता, कित्याक तो जावन आसा शब्द, आनी शब्दा वरवीं सगळें घडोवन आयिल्लें आसा आनी सगळें ताचे पासून घडोवन आयिल्लें आसा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आतां आमचे दोळे ताचेरूच स्थिरावे आसा, सांतिस्मू साक्रामेंताचेर, आनी ताची किरणां कुबेची, धोयेची, काकळुची आमचे सगळें शिरोवन आमकां तो नितळकाय हाडटलो. जी पाळां पातकाची आजून आमचे सगळें भितर रुजून आसात, ती सगळीं तो उमटून काडून आमकां भितरल्यान स्वतंत्र करता आनी हे पर्यंत ताच्या जिवितान आमकां अदीक खोलायेन भाग दिता. जेजू हार खांतीन वास तुका, आनी आतां हे पर्यंताचे सगळें हो आमचो वेळ सारया. जेजू, तुज्या एकवटान तुवें आमकां बाळगून दवरल्याय. तुजो पवित्र आत्मो आमचे सोबे आसा, आनी तुवें आमकां सांगलां जीं कोण तुका एकवटून आसात तीं बापाकूय एकवटून आसात म्हणून, कित्याक तूं जावन आसाय वाट, ज्या वाटेंतल्यान तूं आमकां बापा सोबे वो एकवट घडोवन हाडटाय. तर म्हज्या मोगाळा जेजू, तुज्या एकवटांत आमी बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबे एकवटून हो वेळ आतां सारूंक लागल्या. अदीक खोलायेन आमी तो सारच्याक तुवें आमकां कृपा दिल्याय, आनी कृपेन बरोवन आमी तुका आतां बसता. सगळीं जाणां जेजूक आमी नमस्कार करया, काळजान थावन साश्टांगी पडून पर्यंत आमी ताका हो नमस्कार करया भितरल्या भितर. प्रत्येक सुस्कार सारको खोल जावं दी, सारकी भरोन आमी आमचे कुडींत सगळे आमचे सोबे आसा तितले जेजूच्या ताब्यान सुस्कार भायर सुट्टना आमी करया, आनी हे पर्यंताच्या एकवटांत तो आमचे भितरूच आसा, ताका चिटकोन रावया.
जेजू, तुझे सोबें आमचें सगळेंच जिवीत सारकें भायर काडून तुजेर धरलेलें आसा. पूण ही कृपा तुवेंच आमकां दिल्या
कित्याकूच चिटकोन रावना जावंक फकत तुकाच तुज्या नांवांत आमचें जिवीत सारचें तुकाच आमी आमचे कुडींत अणभवता आनी तूं आमचेच न्हय सवें पूण सगल्या सृश्टींत तूं आसाय आनी सगली सृश्टी तुजे सवें आसा जेजू ह्या एकवटांत आमच्या जिवितांत आमी सारता Jesu, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, तुका महिमा, तुका आर्गावंदो, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन, उपकारार्थं कोता आमी गायन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 बोडव्यांचोर तुका बोजोन करता आख्खे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रचना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 सूर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां तुझ्या मोगान पेटतात आमची काळजां सासणां गाजू आमची आर्गां गितां प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू
सुर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सुबीत ताणें केली ओचोरिया उजवा त्याच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवून दिली शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली आख्खे पृथ्वे गोंडगोणान सर्वेस्पराच्या मानाक खुशाल गितान घडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड किन्नऱ्यो हातान धरून वेगवेगळी वाजोनतरां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव तुरतुरे सिंगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची थोणथोणीत वांखणी कर देव प्रमाणीक म्हूण तुमी जाणत तर हें खरें म्हूण समजात की जांचें जिवीत प्रमाणीक ती सगळीं ताचे ठावन जल्मल्यांत पळयात बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फाव केलें कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आतांच थावन आमी देवाचीं भुरगीं पूण फुडाराक आमी कितें जातलें तें आजून पर्यंत उगडापें जालें ना पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातले कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले हाची आमकां खात्री आसा जसो जेजू निबेल शुद्ध तशी ताचेर वो वरवास धरून आसात ती सगळीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात जो कोण पातक करता तो सुमूर्तीक पाठ करता कित्याक पातक म्हणल्यार सुमूर्तीक पाठ करप तर आमची पातकां काडून उडोवंक तो आयलो आनी ताका कसलेंच पातक ना म्हूण तुमी जाणत ताचे सोबे रावता तो मनीस पातक करिना पूण पातक करता ताणें ताका पळोवंक ना आनी वळखूंकूय ना प्रत्येक सुस्कारांत आमी आमची चिंतना भावना चाल आठवणी सगळें ताचे सोबे दवरता आनी कसलेंय चिंतप आमचे सोबे उपरासलें जाल्यार रोखडेंच तें जेजूच्या ताब्यांत आमी करून तातूंतली आमकां सुटका देखलो आनी म्हणलें पळयात हो देवाचो मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हणलां म्हजे उपरांत कोण एकलो येता पूण म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हजे गुण व्हड हांवूच ताका वळखनासलो पूण ताची वळख इस्रायलाक दिवंक हांव उदकान स्नान दीत आयलां आनी जुवांत अशी कवायती दिली पारव्याच्या रुपान स्वर्गांत थावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर थारलो तो हांवें देखलो हांवूच ताका वळखनासलो पूण जाणेन म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी थारलोलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो हें हांवें देखलें आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गवाय दितां
मंगळा जेजू तो सदांच तुजे कुडीक तुज्या सांद्यांक विस्वाशी आनी जितली आमी तुज्या एकवटान तुजे कृपेन बरोन जियेता तितलो तूं आमकां शुद्ध निर्मळ करता आमकां प्रमाणीक करता कित्याक तुजें प्रमाणीकपण आमचें सगळें आमच्या जिवितांतल्यान आमच्या चिंतनांतल्यान आमच्या कर्तुबांतल्यान दिसून येता आर्गां महिमा वाखाणणी तुका जेजू सगळ्या तुज्या सांद्यांक आमच्या भाव भयणांक आमी तुजे सरशी दवरता जेजू जी कोण आपल्या जल्माचो दीस मनयता तांचे पासून मागता तांकां तुज्या एकवटान दवरता आनी पयलीं तूं तांकां पातकांतलो सुटका दितलो आनी तांचें जिवीत अदीक प्रमाणीकपणान सारूंक तूं तांकां मदत करतलो कित्याक तूं तांचें सगळें जियेताय म्हणून आमी तांकां सगळ्यांक तुजें सगळें तुजें स्वाधीन करता कृपेन बरोवन कितल्याच जाणांक तुवें आपोवणें दिलें काजाराचें तांचें आपलेपण तुका समर्पून तुज्या देवपणान ती एकवटान तुका रावन तुवें जसो मोग केलाय ते भशेन तूं तांचें सगळें करून राव आनी तांकां तुज्या एकवटान आमी दवरता जेजू जी कोण दुयेंत आसा तितलें पासून आमी मागता तरेतरेचीं दुयेंसां कुडीच्या पावंड्यार मनाच्या पावंड्यार आत्म्याच्या पावंड्यार आनी संबंदाच्या पावंड्यार ती सारकी ना तितल्याकूय आमी तुज्या ताब्यांत करता ताका तूं स्पर्श करून पेखोवणी दी गोठायन तुजें भर ह्या सगळ्यांक तरेतरेच्यो गरजो तांचे मदें आसात तितल्योय तुजें सगळें धरून जेजू तूं तांकां स्पर्श कर आनी भितरल्यान तांचे कुडीक मनाक वतल्यान सुटका आनी सोडवण फावो कर तुजो मोग तांचे सगळें आसा तो बुडापो कर आनी तांचें जिवीत तुज्या पवित्र आत्म्याच्या आसम्यान चलय आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमी
संस्काराक इतल्या व्हडत्या सासणागी नमन कोत्ता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोग नवो दोत्ता सैमाचे विशय आमचे घुसपट्टात गुटा मुखार तिरवाडो आमचो बाबा सैमोर्ते विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या जैतिवोत पुताक ताच्या मुरगोटून काळजांत तोंडां वंदुया वाखाणुया उंचोल्या तांचे मदलो मोगाच्या पवित्रात्म्याक संस्कार खालतेपणान मंदिया सासना सासना तुवें तांकां सर्गेचो उणो दिल्लोय सगळ्या स्वादाचो उणो तो मागुया देवा एका वचपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तामण आसतना तुजे सोडमोडण्याचें फळ आमकां भोगूंक फावो कर तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा आमेन. जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोहिमा तुका आर्गावंदोन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवून कोता आमी गायो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू गोडव्यांचोर तुका बोजोण कोत्ता आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रोचना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्याक चंद्रीम आनी तारांचो मोग उजवाड फांकोन पोरकोण कोत्ता तसो तूच मा सूर्या आमी पोरजोळ तुजो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू
जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां तुझ्या मोगान पेटतात आमची काळजां सासणां गाजू आमची आर्गां गितां प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सुरकेंचे बापा, आर्गां दिनवास मोहिमा वाखाणणी तुका कित्याक जेजू सोबें आमी तुजे सुरशी पावता. तुजे सुरशी आमी येता कित्याक जेजू जावन आसा आमची वाट. ताच्या स्वतांत आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक उगडापें जाता की आमी ताचे खेरीत सांदे आनी हे परी आमी ताच्या एकवटानांत आमी आमचें जिवीत सादता. जेजूच्या नांवांत आमी रावता आनी भुरग्यां भाशेन आमी आमची चिंतना भावना तुचेर धरून जेजू भितरल्यान सादी खालती जावन तुका एकवटोन आमचें हें जिवीत सादता. आनी प्रत्येक घडी प्रत्येक सुस्कार तुज्या एकवटान आमी सादता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो कोंत घेवन आतां आमी जेजूच्या एकवटान रावया. ताणें आमकां सांगलां, म्हजे सोबेन रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सोबेन रिगून रावता. तर सायबीण माय भाशेन आमी खालती जावया. जी कोण खालती जाता तो तांकां उबारतलो, तांकां तो आपल्या जिवितान भरून आमकां सुटका सुडवण समाधान दितलो. तर ह्या वेळार जेजूच्या एकवटान आमी प्रत्येक सुस्कारांत सारया. ह्यो एक मणी जावन आसा प्रत्येक सुस्कार आनी हे परी आमी ह्या कोंताचेर 59 वेळा जेजूच्या एकवटान आमी रावन अदीक आनी अदीक खोलायन प्रत्येक सुस्कारांत ताच्या जिवितान आमी आसाव ते आमी अणभवया. सुस्कार भायर सुट्टना जेजूच्या नांवान तूं भायर काडात. जेजू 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 जेजू. दुसरो सुस्कार मागीर जेजूच्या बरेपणान बरोवन येवया. जेजू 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 जेजू. सुस्कार भितर घेतना कांय म्हणपाचें ना, फकत ताका अणभवया आमी. आमच्या आत्म्याच्या आसण्यांत तो आमचे कुडींत आनी मनांत आत्म्यान बरोवन येता. हे परी ताच्या नांवांत ताच्या एकवटान आमी हो वेळ सादतना आमचे सोबे कसलेंच पातक आनी येवचें ना, कसलेंच भासकोळपण येवचें ना. सगळें तें ताचें दवरलें की तें नपयत जाता. ताच्या पवित्रपणांत आमी भाग घेवंक लागता कित्याक तो आमचे सोबे आसा. तो जावन आसा आमचे मूळ जिविताचो. तर ताका एकवटान आमी हो वेळ सारया. आनी आमी जितली ताका एकवटान रावता तितली आमी नपयत जाता आनी तो आमचे सोबे वाडत वेता. आमचें तें आपलेपण ना जाल्यार आमी ताचीच हातयारां ताचीच कुडीचे सांदे जाता आनी हो सांदो चाकराचो कसो जियेता सदांच खालतेकायेन आनी ल्हानपणांत आनी देवाक सगलो आपलो सहकार करीत रावता. जावं म्हजे सवय तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका जाय पळय तशें न्हय, तुका जाय पळय तशें तूं घडोवन हाड म्हाका.
जेजूच्या एकवटान आमी हो वेळ सारलेलो आसा. सुस्कार भायर सोडटना आमी मोत्ता जेजू सोबे आनी जेजू सोबे आमी पुनर्जीवन जाता तर आमी न्हय जेजू आमचे सोबेन जियेता. ह्या जेजूक आमी एकवटोन तिरसांतल्यान हाजीर जावया. पूण आतां ताच्या एकवटान आसा म्हणटोच हांव तो ताका एकवटोन आसा. म्हजे सोबे सगळी रचना सगळो मनशाकूळ ताका एकवटान आसा. पूण ते भाशेन आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान सारतना ताचे नांव पवित्र जावं, ताचे राज आमचे सोबे येवं म्हणून आतां आमी जेजू सोबे मागया. आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. तूं चो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. म्हणून भावनो, जेजू आमकां सदांच एकवटान आसा. तो आमचे सगळे संवसार सोंप पर्यंत आसा. तो आमकां केन्ना सोडेन. तो विस्वासी आमकां, कित्याक आमी ताचे कुडीचे सांदे. जशे भशेन आमचे कुडीचे सांद्यांक आमी राखता, सांबाळटा, ताचो परामर्श कोत्ता, तेच भशेन तो आमकां कोत्ता. तो आमकां ताचे सुरक्षेन पयस वचोंक दिना. पूण आमी वेता, आमी हिसकून आमी ताचे सुरक्षेन पयस वता. पूण तो आमकां सोडिना. ही चोरी गेली जाल्यार तो आमचे सोबेंच आसा, कित्याक ताच्यान आपणाक नाकारूंक जायना. तर ये परी ताच्या एकवटान आसा म्हणटोच आतां आमी ताच्या जिवितांची घोडितां आसा, तांचे न्याळ करून तो म्हजे सोबे आसा, आमी ताका चिटकोन रावया तेरसांतल्यान. आनी जशे भशेन सायबीण मायन आपले खालती खायन ताका ताची येवजण पळोवन सगळें घडोवन येवन दी म्हणून अशे अनुभवान तिणेन सहकार केलो, तेच भशेन आमी सहकार करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. सोत मानता देवाक, सोरपोदीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बोरवाचो आनी प्रिती मोग अदीक खोलायेन जेजूच्या एकवटान आमी सारच्याक सायबण कडेन एक आमचे बाप्पा ती नोमान मेरी म्हणून विनंती करया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मेरी कृपेन मेरेले सुरवेस पोवचे ठाय सावस्रामध्ये सुदंच पुत जेजू भगवान मरे देवाची माया बापया हाजीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. नोमान मेरी कृपेन मेरेले सुरवेस पोवचे ठाय सावस्रामध्ये सुदंच पुत जेजू भगवान मरे देवाची माया बापया हाजीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. नोमान मेरी कृपेन मेरेले सुरवेस पोवचे ठाय सावस्रामध्ये सुदंच पुत जेजू भगवान मरे देवाची माया बापया हाजीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या डार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपोर बायचे सुरवेस पोर तुजे सोबे आसा.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणीत पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्र मदत सुदोइन सुदोच पोच जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये बाबया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मन्ना चेडार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्याक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां कोणांतल्या उजांती वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड करत असलोल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुऱ्या मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्र मदत सुदोन सुदोच पोच जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये बाबया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मन्ना चेडार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नोकरांत दुर्बलपणांत जेजू जल्मता. लूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी ताका खाणावळीत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्र मदत सुदोन सुदोच पोच जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये बाबया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मन्ना चेडार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्याक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां कोणांतली उजांती वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाचे सुमर्ती परमणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोरपूंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्र मदत सुदोन सुदोच पोच जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मन्ना चेडार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्याक. आतां सदां काल ओ आमेन. म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां कोणांतल्या उजांती वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्र मदत सुदोन सुदोच पोच जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मन्ना चेडार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलोल्यांक. 5. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर. जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. माथ्यू 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सर्ग उगडलो
आनी देवाचो आत्मा आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो, ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठायन सावस्र्यामध्ये सुदन सुदरचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या दार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्याक. आतां सदां काल आमेन. ओम म्हज्या मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली वर स्वर्गांत सगळी आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न वस्त्र्यांत जेजूची परगोटणी जो हांव 2, 4 ते 6 जेजून तिका म्हणलें, अस्तुरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां, म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं, दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठायन सावस्र्यामध्ये सुदन सुदरचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या दार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओम म्हज्या मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली वर स्वर्गांत सगळी आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परगोटणी मार्कू 1:14 ते 15. जुवांवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठायन सावस्र्यामध्ये सुदन सुदरचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या दार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओम म्हज्या मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली वर स्वर्गांत सगळी आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचे रुपांतर लूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामोळीचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां ना. नमान मरे कृपेन मरेले सर्वेस्पोचे ठायन सावस्र्यामध्ये सुदन सुदरचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या दार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्यांक. आतां सदां काल आमेन. ओम म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां आमकोणांतली उजांतली वर स्वर्गांत सगळी आत्म्यांक बुकून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी लूक 22:19 ते 20. जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंजी आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार. हें म्हजें रगत हांवें तुमचे पासत वारोवचें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं,